necessary medical equipment and facilities, which results in hardship for the common man. Patients requiring intensive care or CT scans are referred to GMC. In the event of a major accident or some critical cases, shifting the patient from MAPSA to Bambolim becomes life-threatening. Subsequently, once the patient has been shifted to GMC, the distance from Bardes, Bicholi, Perne to GMC becomes very long and time-consuming. जे लोक पेशंट्सांक सांबाळता तेंचे सोयरे आसा, भुरगीं आसा, बायल आसता, घोव आसता, तेंकांय भरपूर प्रेशर जाता इतले पयस भोंवपाक, ट्रॅव्हल करपाक. Furthermore, MRI patients are referred to GMC where they are given appointments which run into weeks. केन्ना केन्ना म्हयने लागता appointment घेवपाक. Hence, to avoid inconvenience to the common man, I desire that the intensive care unit at district hospital be revived on a war footing, and it will also reduce pressure on GMC. Speaker Sir, Municipal Administration, demand 55. Out of 13 municipal councils, 11 councils have part-time chief officers. It is extremely difficult for a municipality to function smoothly in the interest of general public. The chief officer isn't available due to additional duty. दुसऱ्याकडे असता, थोड्याकडे 3 ड्युटी असता, 4 ड्युटी असता. केन्ना केन्ना कोर्ट मॅटर्स असता. सो लोकांक त्रास जाता आणि म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाक त्रास जाता. I strongly recommend that the Honorable Minister to consider full-time chief officers for at least major cities or A and B class municipalities. Speaker Sir, I also recommend that fresh recruitment through Goa Civil Service should have an LLB degree compulsory for this position of chief officer, as it involves the application of legal language and legal decisions. जायते fresh officerank ही experience ना. Legal mindset requires experience. And the state of Goa is also rich in the human resource of graduates and postgraduates in law. Speaker Sir, there is also a need for a revision of sanction strength, as many municipalities have increased the number of wards since the last review. For example, Mapsa Municipal Council has gone from 13 wards to 15, and आता 20 wards asa. There is an urgent need to revise the same. Speaker Sir, coming to Mapsa Municipal Council needs a full-time accountant come administrative officer. आता जायते वर्सां उपरांत आमकां एक full-time ATO गावला. The government cannot spare 2 people in a single municipality. And हे म्हाका दिसता की they should be given both ATO and ACAO charges, as the duties are similar in nature. Speaker Sir, the sanction strength of 4 market inspectors, out of which 1 is vacant, is the present situation in Mapsa, which now needs to be at least 5, considering the present population and growth of the city. आमचे Mapsa Municipal Council and resolution already घेतलेले आसा, and I hope that the Honorable Minister will consider the same. Similarly, as on today, MMC has only 3 municipal engineers, JEs, grade 3. Considering the growth in population and developments, it is needed to be at least 6 full-time JEs, out of which एकटो तरी एक ऑटोमोबाईल इंजिनियर जाय पडटलो, कारण म्युनिसिपालिटीचे जे इक्विपमेंट आसा, व्हेकल्स आसा, हेवी ट्रक्स आसा, तांकां ब्रेकडावन जाता तेन्ना अटेंड करपाक कोण आसना. There is a need for the amendments in the Municipalities Act. Workers who get promoted to LDCs are unable to do work in a highly computerized environment. Their promotional scope should be restricted to supervisor, senior supervisor, where computer skills are not required. In modern times, there is an urgent need to move towards a digital environment. We have already moved in multiple aspects digitally. I think digitization of old records, shifting a present physical noting system to a full-fledged e-office, where all notings will be through electronic mode, which will incorporate other support systems, enterprise resource planning,
for human resource management जे staff leave bin galta, if it is done digitally, I think it can be streamlined and the system will be able to generate who goes on leave when. The cost involved will be very huge and I think सरकाराचो प्रत्येक municipalityक आधार जाय पडटलो. All garbage related activities including maintenance of garbage related vehicles needs to be outsourced. Labor intensive tasks need a high level of specialization and supervision. Garbage dumping or boro moto issues जावन आसा गोंयान. This can be solved in one of three ways: improvement of enforcement through police or monitoring garbage dumping sites, use of CCTV, participation of public in fining process through something similar to the Sentinel scheme. And speaking of women and child, sir, last point, sir, please streamline the delay in public getting the benefits of the scheme. Zaite memberan o vishay kadlolo asa. There are massive delays. 3-4 म्हयने लोकांक रावचे पडटा ते पयशे टायमार येना. जायते जाणांचे घर ह्या पयशाचेर चलता आनी हांव विनंती करता ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक तेंच्यांनी लक्ष घालून हे स्ट्रीमलायन करचें. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार अलेक्सो लोरेंझो. Speaker sir, I rise to support the demands moved today. Talking on health, my primary health center has been pending, Kududori Primary Health Center has been pending for a very long time. I have requested the minister to expedite the matter and I would request him to see that it is kept pending with GSIDC for funds. So I would request the minister to just see where and how best he can help me, because we need to start it. The existing primary health center is completely in dilapidated condition and it needs to be done at the earliest. Speaker sir, this primary health center caters to lot of areas right up to Shandor and right up to Davalli. It's a very big area and doctors also and the nurses also, the staff has a problem. They are doing a good job. I'm not criticizing them for the job, but certainly I would want a new
पासून सेटलमेंट केला. म्हाका सद्दां आसा दोंगरा टॉप ऑफ द हिल पासून सेटलमेंट केला. कितें चलता दॅट तो पट दोंगर आहा तो दुसरी सायडीन सोंसड आहा, हे सायडीन हावजींग बोर्ड आहा. हावजींग बोर्डान जर तर तुवें बिल्डींग बांदिल्ली, नेक्स्ट सायड ऑल्सो वील आस्क यू बिल्डींग्स ऑन द अदर सायड. तो सेटलमेंट आहा तो कोण सेटलमेंट केला, कितू केला? द स्लोप इज सो स्टीप, यू कॅन्ट इवन फॉरगेट क्लायमींग. ते दोंगराचे आमी ल्हान आसतना चडटाले, आत म्हणटा जावपाना चडपाक. स्पीकर सर, आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू इंक्वायर अँड रिमूव दॅट सेटलमेंट वॉट इज देर. Why it is kept for so long? I have written to you on this. The letter must have reached our office by now. Speaker sir, talking about all these things, finally, posterity kam kit dotle. We are accountable for it. Somebody has to raise this issue. Somebody has to get this down. Why? The dongar pade ha to is a full sponge dongar. Udo pade ha te udo retain jata. Ani 5 सालां काय ना ऑल द संस्था त्या संस्था लागून ऑलरेडी हें उलयलां, तो संस्था लागून वॉटर टेबल पेडे जाला. बट वेजिटेशना शिरी पडटालें, ड्रिंकींग वॉटर शिरी पडना जाल्यार वेजिटेशना शिरी पडटा. लास्ट एकूच उरला म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन जालें ना. तो आज 5 मिनट देखून दिलें ना स्पीकर सर तें उलोवपा सारकें. 15 मिनटं उरयलें. आनी 2 मिनटां. स्पीकर सर, म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर थंय सोंसडो म्हणटा आनी उलोवपाक जाय, नाजाल्यार इट इज अ क्रायम एगेन्स्ट माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. तो आतां मुगे म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनान म्युनिसिपालिटी मारगांव म्युनिसिपालिटी आहा तो चीफ ऑफिसर काडटा. इवन आमगे 3 वॉर्डांत हें पासून दिना, लेबर पासून दिना. फायनली वी हॅव टू पूट लेबर अँड गेट वर्क डन. ऑल द टायम ही सेंग ताका मडगांव घालपा जाय, कोण म्हण फातर्डा घालपा जाय. सो लेट दे बी फिक्स्ड डेज फॉर वर्कर्स टू बी गिवन फॉर ईच वॉर्ड. सो आय वूड रिक्वेस्ट, नाल्यार खूंय फोन मारलो, ताका फोन मारलो, तो म्हण मडगांव आहा, तो म्हणटा आनी खूंय आहा. Tell the chief officer, give instruction to chief officer that staff to be given for everybody for cleaning everything, even the machinery. Tenko cutting machine ha kide ha. There is disparity only for 3 wards of housing board. Ani social म्हणतो आता कितू वर्स जाली. It is a very easy subject, politics use करपाक. The other side, my friend side, they are picking up on me. Social झाला ना. They were there for so many years in power. They could not do it. Now you have an opportunity. I have supported you. Do it. I supported previously also to do it. But sosro o issue solve जावपाक जायो. कित्याक आतां काकोरा प्लांट येता. Speaker sir, I got one important point. काकोरा प्लांट येता. काकोरा प्लांटांत आमगे गार्बेज घालो मेळटा जाल्यार आमकां बेनिफीट दिवपा मेळटा जाल्यार चोवपा जाता. I would request the minister look into the proposal to send garbage, because संस्कार पड आज सद्या garbage जाल्या, ती garbage पड accumulate जाता daily basis. That garbage is not being treated. So the existing building मोडो लागला, existing shed मोडो लागल्या. It is the job, it is not my constituency. My garbage you all are not taking. It is not my constituency, or rather it's not our constituency. I cannot say my constituency, मुगे बेस नहीं थे. We are not taking our garbage, we have to suffer the brunt. So I want an assurance from the minister exactly कित जाता तें संसदेचेर. गार्बेज आमगेली काकोरा धाडो मेळटा, नाल्यार आमकां आनी प्लांट घालपा मेळटा, कितें तें मातशें स्पेसिफाय कर. हें ऑर डिमांड करतलो तूं कोडे आन्सर. स्पीकर सर, आनी तुगे म्हाका 15 मिनट दिले, आनी 1-2 मिनट दिवपा जाताले, तूं दिना जाय म्हणून हांव बसयता. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव कट मोशनाक सपोर्ट आनी डिमांडाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विसेचेर उलयतां. स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान ओल्ड गोवा हेल्थ सेंटर आसा, एकदम बारीक रुमाचें आसा. थंय दुसरो पेशंट येयल्यार तांकां इतलो त्रास जाता, तांकां खंयच्याय परिस्थितीन सारकी तेंची कॅर घेवपाची सुविधा बरी जायना. म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा स्पीकर सर, ते खंयचेय तरी दुसरे एक मोठ्या जाग्यार मातशें शिफ्ट करून त्या लोकांचें कॅर घेवचें. कारण ते एक सामकेंच ल्हान आसा आनी थंय 2 मनीस येयले, तिसरे मनशाक उबो रावपाक मेळना, अशी सद्याची परिस्थिती आहा. जेणे करून लोकांचें मातशें बरें जातलें, लोकांचें कॅर घेवपाक मेळटलें, अशें म्हणून एक मोठ्या रुमान खंय तरी शिफ्ट करचें अशें म्हणून मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आमच्या कुमारगांव गांवांत हेल्थ सेंटर आहा. त्या हेल्थ सेंटरान अशें जालां, एक दीस डॉक्टर आसा जाल्यार एक दीस नर्स ना. ते आयाराम गयाराम, म्हाका कळना थंय कितें चलता तें. स्पीकर सर, मातशें थंय कॅर घेवपाची गरज आहा
आनी मातशें लक्ष घालपाची गरज आहा कारण मंडे टू फ्रायडे पर्यंत बाबा डॉक्टर सारके येता काय ना हेजी मातशी खंय तरी एक नोंद घेवपाची गरज आहा. हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागतां तेणी एक मातशें थंयसर लक्ष घालचें कारण आमच्या लोकांक खूब त्रास काडचो पडटा. कुमारजुवा आमचो हो मतदारसंघ खूब व्हडलोय आसा आनी कुमारजुवा गांवांत एक जवळ जवळ 5,000 म्हणजे जवळ जवळ 10,000 लोक रावता. तर मातशें हेजेर एक लक्ष घालचें. स्पीकर सर, तशेंच आमचें सांतिस्तेव एक मोठो गांव हो आयलंडान पडटा आमचें. थंय आमचें हेल्थ सेंटर आसा त्या हेल्थ सेंटरान अपग्रेड करपाची आमकां गरज आहा कारण थंय कांय सुविधा व्हडलीशी कांय ना. तरी सुद्दां आमी लास्ट टायम आमी स्वता जावन कॅर घेता. कोणाक कितें जाय जाल्यार कितें पावपाचें जाल्यार आमी स्वता पळयता. पण सरकारान हेजेर मातशी दखल घेवन स्पीकर सर मातशें जाता तितले बेगीन तेजेर मातशें कॅर घेवचें. स्पीकर सर, सगळ्याच्यान एक म्हाजो एक व्हडलो रिक्वेस्ट आसा. स्पीकर सर, आमचे दिवाडे बेटार हे 2 हेल्थ सेंटरां आसा. जेन्ना आमची सदांच वार थंय एकूच आमकां अडचण आसा कारण आमकां थंय ब्रीज ना. वाशे वयले लोक, नार्वेचे लोक जावं आमचे दिवाडेन 2 हेल्थ सेंटरां आसून सुद्दां आमचे 2 पंचायती आसा तरी सुद्दां आमकां सुविधा मेळना कारण ती वार फेरीबोट प्रॉब्लेम आसता. लोकांक भरपूर त्रास जाता. ती रातचे धांकूच बंद जाता. म्हणून आमकां म्हाज्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन सारकें एक काळजांतल्यान रिक्वेस्ट आहा आमकां एक 10-15 बेडीचें जें तुमकां कशें जाय तशें एक आमकां एक हॉस्पिटल थंय बांदून दिवचें जेणे करून कोणाक जर त्रास जालो जेणे करून बांबोळे आमकां GMCन येवपाक मेळ्ळें ना त्या टायमार थंय तेजे कॅर घेवन तो मनीस आमचो वाचचो. ह्या खातीर सामकें तुमकां एक मनांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता कारण खूब गरजेचें आसा. आनी आतां पावस झडलो जावं फ्लड येयलो त्या फ्लडाच्या टायमार काय फेरीबोटी लागोंकूय मेळना, त्रास जाता. ह्या सायडीन लोक पावना, हॉस्पिटलान वचोंक मेळना, सगळी सुविधा बंद जाता. म्हूण बेगीन जाता तितले बेगीन आमकां थंय एक ल्हानशें आमकां हॉस्पिटल आमकां दिवचें. 24/7 24 तास आमकां डॉक्टर दिवचो अशें म्हणून स्पीकर सर तुमच्या मार्फत हांव सांगूंक सोदतां. स्पीकर सर, आनी एक मायणा केप्यां एक सब हेल्थ सेंटर आसा. जी बिल्डींग जी आसा ही खरोखरच ती बिल्डींग जर पळयत जाल्यार तुमी भितर उमऱ्यार सुद्दां सरचे ना कारण ती बिल्डिंगेची जी परिस्थिती जाल्या ती आयज कोण पळोवंक शकना अशी परिस्थिती आहे. थंय एक गव्हर्मेंट हाय स्कूल आसा तें जर थंय जर शिफ्ट जर केलें जाल्यार खुबशे लोकांची बरी सेवा जातली. कारण हांव ह्या कावऱ्या गांवचो हांव थंयसरलो, म्हाजी जन्मभुमी ती. कावरे जे गांवान आसा त्या गांवान जवळ जवळ 100 डेंगूचे केसी सांपडलेले आसा, जवळ जवळ 100. कारण त्यो 100 केसी जेन्ना सांपडल्यो तेन्ना हेल्थान जेन्ना सांगलें, हेल्थान कांय कॅर घेवपाचें सोडलेलें आसा. वार तांकां रिक्वेस्ट सुद्दां करून त्या लोकांचे हाल जाल्ले आसा. जाता तितले बेगीन थंय काळजी घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. आनी हेजेर डेंगूचेर कंट्रोल हाडपाची आमकां जाता तितले बेगीन गरज आहा. अशें म्हणून हांव तुमकां एक सारकें काळजांतल्यान हेका सरकारान ताबडतोब तेजो जाता तितले बेगीन एक विशय हातीन घेवन आनी तेंच्यांनी करचो. स्पीकर सर, त्याच बरोबर डिमांड नंबर 58 हांव उलोवंक सोदतां. स्पीकर सर, ओल्ड गोवान आमची अंगणवाडी आसा. स्पीकर सर, ह्या अंगणवाडीची लास्ट टायम 84 अंगणवाडी 84 नंबर 84. स्पीकर सर, लास्ट टायम हांवें मे म्हयन्यान एक ते कंप्लेंट दिली की अंगणवाडीची जी स्ट्रक्चर आसा, जी अंगणवाडी आसा हेका मोठ्यो शिरो पडलेल्यो आसा. मिन्स व्हडले हे गेल्ले आसा. तर केन्नाय कितें अनर्थ जावंक शकता. स्पीकर सर, हे हांवें स्वताक पर्सनल वचोन लेटर दिल्लें आसा डिपार्टमेंटाक. आयज पर्यंत तेजी कोणी कॅर घेतले ना. हांव स्वताक वचोन स्कूल स्टार्ट जावच्या पयलीं वचोन थंय ताडपत्री घालून तांकां जशें जाय पळय तशें हांवें टेम्पररी केल्लें आसा. पण कितें अनर्थ जावच्या पयलीं हेजेर बारकायेन लक्ष दिवन जाता तितले बेगीन करपाय. कारण तुमी जाण आयज माणकुली आमची बरी शिकोवंक येता, थंय अंगणवाडीन येता, आमची फुडलो फ्युचर त्या बद्दल तुमी भरपूर जाता तितली आमकां कॅर घेवन ती जाता तितले बेगीन आमकां करून दिवची अशें म्हणून मागता सर. स्पीकर सर, थँक्यू. माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, हांव डिमांडांक सपोर्ट करपाक उबो रावला, तशेंच कट मोशनाक हांव ओपोज करता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 48 हेल्थ. खुबश्या कोवीड टायमार प्रायवेट हॉस्पिटल तशेंच हॉस्पिस येवन कोविडां खातीर खुबश्या लोकांक मरण पावलें. सरकारान एक स्कीम काडली की त्या लोकांक कितें तरी मदत करपाची. त्या कारणान तेंच्या फॅमिलीच्या लोकांनी
ह्या स्किमी अंडर एप्लाय केलें सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान ही केस हेल्थ सेंटराक धाडली, हेल्थ डिपार्टमेंटाक. आतां हेल्थ डिपार्टमेंट म्हणटा की त्यो केसीस आमच्या हितून रजिस्टर जावना. अश्यो कितल्योश्योच 200 सुमार केसी ह्यो पेंडींग आसा. हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की अशा लोकांच्यो ज्यो केसी आहात त्योय तांकां मदत करून दिवची म्हणून. स्पिकर सर, म्हज्या मतदारसंघान नावेलीन 5 पंचायती येता. 2 पंचायती खातीर नावेली हेल्थ सेंटर आसा आनी 3 पंचायतींक दोन पंचायतींक मायना कुर्तरी हेल्थ सेंटर. हें हेल्थ सेंटर जवळ जवळ 5 ते 6 किलोमिटर पयस आसा. जेन्ना ह्या लोकांक जेन्ना कसलें काम जाय तेन्ना तांकां खुबशे पयस वयचें पडटा. ह्या खातीर आमच्या रुमडामळ ह्या पंचायतीन हेल्थ सेंटराक सुद्दां जागो एवेलेबल करून दवरले कडेन आसा. हांव मागता आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरा कडेन की तेणीन हें आमच्या लोकां खातीर हेल्थ सेंटर करून दिवचें, कारण थंय जवळ जवळ 30,000 सुमार लोकांची लोकवस्ती आसा. तशेंच खुबश्या आमच्या हॉस्पिटलान जेन्ना एमर्जन्सी जेन्ना कितें जाता तेन्ना लोक खुबशे आबूज जाता आनी कोणा आतां मेळचें. पेशंट हो बरो जावपाच्या खातीर ते आमदाराक हेल्प मदत मागता. हेज्या पयलीं अशी कमिटी आसताली ती हॉस्पिटल कमिटी, आनी ते आमचे सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी लोक हे कमिटीचेर आसताले आनी लोकांक रोखडेच तांकां एवेलेबल जावपाक मेळटाले आनी तेंचे खुबशे अशे प्रश्न सुटावे जाताले. तेन्ना ती हॉस्पिटल कमिटी ही जाता तितली बेगीन जाल्यार खुबशे लोकांक तेजो बरो फायदो जातलो. त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 58 वुमन एंड चायल्ड. आमच्या सरकाराची एक स्कीम आहा, फर्स्ट गर्ल चायल्ड आनी सेकंड गर्ल चायल्ड. हांकां ममता स्किमी अंडर फायनान्शियली हेल्प 10,000 रुपया मेळटा आनी सरकारान आमच्या 5,592.50 लॅक्स रुपीज हाका एलोट केल्ले कडेन आसा. पूण 10,000 ही स्कीम खुबशी 10,000 जे पयशे मेळटा ते खुबशे कमी आसा. हे कितें तरी वाडोवन तांकां दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे खुबश्यो अश्यो म्हाज्या मतदारसंघात अंगणवाडी आहा. हेंचे हांवें जेन्ना विजीट केले ते खंयचे तरी भाड्याचे खोलीन आसता जावं खंय तरी एका बारीकशा रुमान जे खुबश्यो अशे बसपाक सुद्दां भुरग्यांक त्रास जाता अशा जाग्याचेर ह्यो अंगणवाडी चलता. सो ते अंगणवाडी खातीर सरकारान ज्यो स्कुलांनी ज्यो प्रायमरी स्कुलांनी ज्यो फॅसिलिटी मेळटा त्यो तांकां सुद्दां मेळपाची खुबशी गरज आसा. आमच्या सरकारान एक स्कीम बरी काडल्या, रिटायरमेंट बेनिफीट स्कीम फॉर द अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर. जेन्ना हे लोक खुबशे काम करता, टिचरी ज्यो महिला आसता आनी त्यो जेन्ना रिटायर जाता तांकां वर्कर्सांक 5 लाख आनी हेल्पराक 3 लाख मेळटा. इतली वर्सां सेवा करून सुद्दां तांकां कमी प्रमाणान तांकां फायनान्स मेळटा. तो जवळ जवळ वर्कर्सांक एटलीस्ट 10 लाख आनी हेल्परांक कमी कमी 5 लाख तरी मेळपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या सरकाराची आनी एक स्कीम आहा, ग्रांट्स इन एड्स टू प्रोवायड फायनान्शियल असिस्टंट टू महिला मंडळ वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप. जेन्ना हे सेल्फ हेल्प ग्रुप हे 10-20 बायलांचो ग्रुप जाता तेन्ना तांकां 20,000 रुपया मेळटा. सो हे 20,000 खूब कमी आसा. हे सुद्दां ह्या महिला खातीर वाडोवन दिवपाची गरज आसा. तशेंच आमच्या प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना म्हणून आसा. ही जेन्ना महिला, एक गरीब महिला जेन्ना प्रेग्नंट जाता ताका एक आदार म्हणून सरकार 5,000 दिता. ही सुद्दां स्कीम बरी आसा, पूण ती कमी 5,000 आसल्या कारणान हे सुद्दां कितें तरी मानधन तेंचें कितें तरी वाडोवपाची गरज आसा. सरकाराच्यो खुबश्यो स्किमी ह्यो महिला खातीर आसात, जावं ती लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, ज्या खातीर सदांच महिला ह्यो BJPच्या सरकाराक सदांच धन्यवाद दिता. आनी तेंचे ज्यो स्किमी आसा ती म्हारगायेच्या निमतान तांकां गृह आधाराक जे 1,500 मेळटा वो खंय तरी वाडोवन एटलिस्ट 2,000 तरी जावपा जाय, कित्याक म्हारगाय वाडले कडेन आसा. म्हाजा ह्या खातीर सरकारा कडेन विनंती आसा आमच्या मिनिस्टरा कडेन की जाता तितके बेगीन ह्या महिलांक ह्यो 2,000 रुपया तरी वाडोवन दिवपाची गरज आसा. तशीच जी लाडली लक्ष्मी स्कीम ही जी मेळटा ती केन्ना केन्ना खूब लग्न जावन मेळटा. तेन्ना एक सामान्य लोकांक एक अपेक्षा आसता की आपल्या चेडवाच्या लग्नाक ह्यो एक कितें लाख रुपया मेळटा तो टायमार मेळपा जाय. हो टायमार मेळपा खातीर खूब प्रयत्न जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या सालसिटीन वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट ऑफिस आसा, जे ओल्ड कलेक्टर बिल्डिंगेन आसा. तेन्ना लोक ही लाडली लक्ष्मीची फॉर्मां जावं गृह आधाराची फॉर्मां हाडपाक वयता तेन्ना तांकां सांगता ही फॉर्मां ही पणजे मेळटा म्हणून. त्याच प्रमाणे तेंची ती फॉर्मां भरतकूच सुद्दां ही जर थंय दिवपाक गेले जाल्यार ती फॉर्मां पणजे दिवची पडटा. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन की ही फॉर्मां सालसिटीन एवेलेबल आसची आनी सालसिटीन घेवपा खातीर त्यो तांकां दिवपाक
तांकां दिवपाची गरज आसा, कारण लोकांक पणजे येवचें पडटा. त्याच प्रमाणे TCP डिमांड नंबर 58 उलोवपाक सोदता की मडगांव आनी हें नावेली सामकें तेंकोन आसा, आनी मडगांव जर एक जाग्याचो रेट आसा तोच तो आमच्या तेंकोन नावेली सुद्दां त्या जाग्याचो रेट सेम आसा. जाता कितें की मडगांवन जेन्ना तर कोण तरी एक डेव्हलपमेंट करपाक सोदता तेन्ना ताका 200% जावं 300% त्याचो FIR आसता, आनी तेचे तेंकोन जो आसता पंचायतीच्यान तो पंचायती असल्या कारणान ताका 60% FIR मेळटा. कॉस्ट ऑफ द कंस्ट्रक्शन जावं जाग्याचो रेट हो सेम आसता, पूण तेजेर खंय तरी अन्याय जाता. सो अशे नियर बाय ज्यो पंचायती आसता सारके तेंकोन म्युन्सिपालिटीक हेका सुद्दां खंय तरी FIR चड दिवपाची गरज आसा. हांव अशें आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता आनी हे म्हाज्यो ज्यो मागण्यो आसा पूर्ण जातल्यो अशी अपेक्षा धरता. माननीय आमदार बेंजी विएगस. Speaker sir, I hereby stand to oppose the demands and support the cut motions. Speaker sir, पयले सुवातेर 1970.20 crores budget हे पाटी हेल्थाचो आहा. 12.86% increment केल्लो आसा, which is a very good appreciable thing. हेल्थाची कामां आनी बरे भाशेन जातली. So I would like to appreciate the department for an increase in this budget. On demand 47, GMC ची हांव चड उलोवपा ना because everyone has cleared most of the things. But GMC has got one of the finest cardiac center, and I think this department owes a very good job what they have done along with the minister and the entire team. I think it is very much appreciated. पहिले आमकां दुसरे स्टेटीनी वचपा पडटालें, so we have saved a lot of revenue by doing this. So this is one of the capital outlay which has actually gained profits in terms of budget. My only request is, हांव जेन्ना थंय गेल्लो, what I have seen is a few staff, एक 15 staff आहा जे कार्डियक सेंटरान आहा. They have been working with you and with the department. Would like to make sure that if these guys can be made permanent, तेमगेलो job permanent करपाक, because they are the backbone of our cardiac center, and because of them Goa is proud today. So the request is to get them permanent. Demand number 49, psychiatric and human behavior. Speaker sir, GMC has got pediatric neuro rehab center. बाणाले तशें सावथाचे सगळे लोकांक GMCन वयचें पडटा. I would like a specific demand if we can start the similar pediatric neuro rehab center in South Goa District Hospital. आमकडे जागो आसा, तितून डावन सिंड्रोम भुरगीं जीं आसा, खुबशे डावन सिंड्रोम भुरग्यां आतां वाडटा. पेरेंट्स आर हॅविंग, दॅट इज हॅपनिंग बिकॉज ऑफ फूड. आमगेलो जो फूड कल्चर आहा ताका लागून हॉर्मोनियल चेंज जावन ही डावन सिंड्रोम भुरगीं आजकाल वाडटा. So I think ये pediatric neuro rehab center in South Goa District Hospital is actually going to be a blessing for everyone who are suffering, with this. I would not use the word suffering, but parents have to take care of this kind of children. So having this center in South Goa District Hospital would really be a blessing. Scheme for mentally disabled आहा आमचे कडेन percentage आसता the type of disorder. हे भुरग्यांक आनी हे एडल्ट्सांक जे पयशे मेळटा गव्हर्मेंटाचे, ते पयशे हाडूंक तेमकां खूद वयची पडटा. अ चेंज इन द पॉलिसी. पेरेंशियल सिग्नेचर म्हणजे पेरंटांनी तुका जाय जाल्यार पंचायती गे कोणाकूय एकल्याक घेवपा जाता, सो टू व्हेरीफाय, बट पेरेंशियल सिग्नेचर टू बी इन्क्लुडेड and to made part of it, because it becomes so difficult sometimes to control this kind of patients, आणि तेमको बँकां वचपाक आनी ते पयशे काडपाक it becomes very difficult. I have personally faced 2 people from my own village, so I think a parental signature to be introduced for getting their scheme would be a help. The major issue here is पुलिसे कडेन ambulance या पुलिसे कडेन गाडी आसना. असले पेशंटांक, मेंटली अनस्टेबल पेशंटांक जेन्ना आमी IPHB व्हरपा सोदता, वी कॉल अप द हेल्पलायन or we call up 108, हांकां पुलीस आसना, पुलीस मेळना आमकां. So if we can have one vehicle for the whole south, if we can have one vehicle for the whole south, especially for these kind of patients with trained staff how to handle them, and a helpline number under 108, if we can have a criteria how we have fire, we have ambulance, a criteria only for these kind of patients, that could be of help.
Under demand 51, South Goa District Hospital till today does not have dental services. Speaker sir, adding up dental services into the South Goa District Hospital will cater to a big requirement of the people of South Goa. Demand number 48, health services. Speaker sir, Delhi Mohalla Clinic mun concept chalu zala. It is known all over India as well as it has gone across globally. So, Speaker sir, Mohalla Clinic is a 24 hours clinic where doctor services, small clinic, आमचे primary health center आहात तसेच ते. I would like to support the department and Honorable HM. If you all want to start an Mohalla clinic, then Benaulim constituency would like to support by giving a premises which we have, and we could start a Mohalla clinic concept. It could be a similar health center but with a 24 hours doctor support. Senior citizen, Speaker sir, what we have seen is senior citizen DSS कार्डाचे benefit असा, पण senior citizen बारीक गोष्टींक travel जावपाक खूप त्रास जाता. If we can add in the DSS scheme monthly consultation support via our sub health centers, via our RMDs, we can add monthly consultation support door to door. म्हणजे घरा कडेन येवन तांकां जरी तरी पडपाचो सपोर्ट जरी तरी आमच्यान अरेंज करपाक जाता, that would be a great boost to our DSS as well as to our health system. Speaker sir, 100 years वर्षां कोणाक मेळना. बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोग जाण सिनियर सिटीजन्स ऑफ 100 years आसा. म्हाका दिसता गोंयभर थोडीं आसतलीं. So senior citizens of 100 years and above to be given unlimited medical benefits, home care facility, door-to-door consultation, and no limit under DSS. This is a demand so that we respect this age, and I hope they are going to live a longer age, and आमकांय सगळ्यांक ही age मेळची म्हूण. But if we can have a special criteria for 100 years plus senior citizens. So गोंयांत चड आसची ना, but if we can do that, it will be one of its kind, I think, in India, if we do this, and it will, I think, come under your hand. Coming under my constituency, Speaker sir, staff shortage asa. Kavelosim sub centerank male worker 3 वर्सां जालीं or post lapse जालो. I would request these staff to be given to me. In Carmona, we need in our RMD एक MTS कमी आसा, sub center Carmona एक MTS कमी आसा. Varka, everything is good. Benaulim 2 sub center आसा. One is fine. एक Mondo जो sub center आसा, तितून female worker कमी आसा आणि 1 MTS. Kolwa, everything is good. Seraulim सब सेंटरांत एक मेल वर्कर आणि एक MTS कमी आसा. Total 7 staff shortage in my Benaulim constituency. If I can get an assurance that we can cover up this within the monsoon. Speaker sir, ASHA, ASHA, accredited social health activists. ही स्किमी दुसरे स्टेटींनी चलता. 1000 populationाक एक ASHA activist they are providing. I think 50% central government pays, 50% the state pays. We could try to activate this scheme in our state through your good hands. I think this could help us in a big way. Time to time when pandemics come, I think this ASHA activists could play a vital role if we have them in Goa. Demand 53, FDA. We have seen that FDA online certification is a very good portal and very nicely designed, and I was myself trying to find out faults to see if something improvement, but I couldn't find out faults. One thing what we see in the FDA procedures now is inspection procedures. If we can try to streamline inspection procedures online inspection procedures, so there is no human interface, and when there is no human interface, corruption can be mitigated from there. So basically, as of today, there is no form methodology for FDA inspections. कोणूय एकूच विलेजीस जाल्यार विलेजी वयता, एकूच सिटी जाल्यार एकूच सिटी वयता. So uniformity geographically FDA inspections जायना. So if we do it online, then it becomes for all constituencies, and equally I think it will come under a portal. FDA चे सद्याचे thought process आहा, it is looking at punishment, but I think we need to motivate and change the mindset of our FDA officers. FDA officers' mindset should be more of surveillance oriented. Surveillance is the key. Surveillance केले जाल्यारू कोणू तुका violate करपाना. But punishment focus करून गेलो जाल्यार we are not able to improvise the system. I think this is the message which has to be going out. Demand 54 TCP
जायती आसा उलोवपाचें TCPचेर, but I will cut it short. Orchard subdivision plots. Department has been giving NOCs to sell individual plots, orchard plots. Yes, जायत आसा. So I think we need to bring a stop to this, because this is leading to buying of plots and then giving water and electricity to the Health Act. So we need to bring a stop to this. Speaker sir, सदांच जेन्ना कोणूय इल्लीगल करता तेन्ना ओनराचेर पेनल्टी येता. एक ओनर जोरी तोरी एक प्लॅन एप्रूव करपाक घालता, ते प्लॅनाचेर कितें रॉंग जालें जाल्यार ओनराचेर येता. बट आय थिंक वी नीड टू कन्सिडर प्लॅन पास कोण करून हाडटा. जे इंजिनियर आहा, जे आर्किटेक्ट आहा, जे कोण ड्रॉईंग करता आनी प्लॅन पास करता, दे आर द वन ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल. कित्याक ते इंजिनियरींग आनी ड्रॉईंग रॉंग केलें करून आनी ते पास करून हाडटा. समटायम्स अ ले पर्सन does not even know what is there in the plan. ताका drawing करून दिल म्हूण. So due to their mistakes, a lay person has to face problems and penalties. So we need to consider this. I just have 2 more demands. Very important, because the TCP minister and health minister is the same. There is a big issue all over Goa. Access for ambulance in an emergency. जे भाशेन आमी हेल्थाची प्रॉब्लम सॉल्व करपाक आमी एक एक्ट हाडलो, इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर दिवपाचो थ्रू हेल्थ एक्ट. Since TCP minister and health minister is the same, mandatory ambulance access to be introduced in that health act and make a provision where we can ensure that an ambulance reaches to the doorstep, to the nearest doorstep. If we can find a way for this, then this is the best time, because both the portfolios are being held by the same minister. Demand number 58, very important, Speaker sir. There was a meeting, and in the meeting Goa state has given specific observations. In that observation, Speaker sir, Goa has declared that all AWCs have drinking water facilities and toilet facilities. Speaker sir, sad to say that in my constituency, Per Saravlim AWC ha, tintu toilet facility na, light facility na, and water na. It is because it was built by the ZP. So internal departmental issues are lagon udok, light and toilet facility azun na. But this document says that all AWCs. So this is wrongly written here. आणि मोबर गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा, कावेलोसीम मोबर GPS आसा, थंय टॉयलेट फॅसिलिटी ना. आय वूड डिमांड टू गेट दीस डन by the end of monsoon, so at least in the next 3-4 months. Last, rent, Speaker sir, already been spoken, but rent needs to be reconsidered, because 4,000 rupees, 3,000 rupees rent asta. Government is giving 1,000, Panchayat gives 1,500. The staff actually pays the remaining rent to get this in. So I think the state has already proposed to the center. We just have to push this out. Very specific last demand. Demand number 68 for forest. Speaker sir, फॉरेस्टा प्रोसिजरा प्रमाणे जेन्ना कार्पेंटर्स, बाणाले कार्पेंटर्स खुबशे आहा, ते तेमगेले बिझनसाक लागून ते फॉरेस्टा कडेन वयता एंड दे एप्लाय फॉर फेलिंग एंड रिमूवल ऑफ ट्रीज. फेलिंग एंड रिमूवल ऑफ ट्रीज चॅप्टर 5चेर para 9, under para 9, sub para 3, the tree officer shall give his decision within 60 days from the date of receipt of the application. So this clause is there. This clause is there, and the department makes maximum use of 60 days to give their file. I have been told जेन्ना senior Mont Cruz आशिल्लो तेन्ना तेणे 7 days भितर हें करपा लागलोलो तो. I would request to bring an amendment to this. This will help all the carpenters and everyone. हे 60 days एका लागून ती फायल उरता. हेर कांयच काम व्हडलें आसना थिंगा. सगळें डॉक्युमेंटेशन करून, इन्स्पेक्शन करून फायल हाडटा because of this 60 days criteria. If we can bring it to 7 days, after this, they still take another 10 days to give you the transport license. So 60 plus 20, 15 days, good 80 days. If this can be reduced to 7 days, this will be a great assistance. Last. Because of Bondla Wildlife Sanctuary, I think already our colleague has already spoken about wildlife sanctuaries, but I think this is the right time to put capital outlay into Bondla wildlife. Capital outlay Bondla wildlife घालून एक business plan करपाक for Bondla. You can associate it with other foreign countries and look at revenue earning model on this Bondla. I think this will be my last demand. Thank you, Speaker sir.
माननीय आमदार विनेश बोरकर. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Demand number 47, GMC. Speaker, sir, जेन्ना हांवें GMC विजीट केली, कंडिशन खूब पॅथेटीक आसली. जे मेंटेनन्स जावपाक जाय GMCचें, रेग्युलर बेजिसाचेर ते मेंटेनन्स जावना. तशेंच टॉयलेट बीन पळयल्यार टॉयलेटाची कंडिशन तितली बरी नासली, फॉल सिलींग पडलेली. तशीच CCUन जेन्ना हांव गेलो एक पेशंटाक विजीट करपाक, CCUची AC एअर कंडिशनरींग पासून चलनासली. सो हे रेग्युलर बेजिसाचेर मेंटेन जावपाक जाय. जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, जो हेजो GMCचो तो मेंटेन जावपाक जाय. तशेंच डिनाचें ऑफिस, जे डिनाच्या ऑफिसाच्या भायर ती बसून बिल्डींग तुमी पळयता आसतली तेजी कंडिशन बरी ना. सो एंटायर GMCची जी कंडिशन आसा ती इन्फ्रास्ट्रक्चर मेंटेन रेग्युलर बेजिसाचेर मेंटेन जावपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता कोवीड टायमार ऑक्सिजन शॉर्टेज, वेंटिलेटर शॉर्टेज, अशे कितलेशे हेजी शॉर्टेज आसली. त्या कारणाक लागून कितलेशे जाण गोंयकारांची मृत्यू जाली, तांकां मरण येयलें. सो मागता की हेज्या फुडें जेन्ना आमी पळयता फुडलें कोवीड केन्नाय वाडोवंक शकता, सांगूंक शकना. सो हे बेजीक जे निड्स आसा ते प्रोवायड जावपाक जाय आनी टायम टू टायम बेजिसाचेर लोकांक ते मेळोवपाक जाय. आतां सगल्यांनी मेन्शन केलां की जी बेड्स आसा हे बेड्स रेग्युलर बेजिसाचेर मेळना. हांव पासून कितलेच फावटी गेला तांकां खंय सकयल पासून हेजेर पासून न्हिदयता. हे बेजीक जें आसा बेड्स, रिक्वायरमेंट ऑफ बेड्स हें वाडोवपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हें बांदलां, पण आजून पर्यंत तेजें जें इनॉग्रेशन जालां पण आजून फूल फ्लॅज सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल चालू जाल्लें ना, इक्विपमेंट सारके चालू जाल्ले ना. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हे जाता तितल्या बेगीन करचें आनी हेजो टायम ड्युरेशन कितें आसा तो मुद्दमून सांगचो सभागृहांत की केन्ना पर्यंत हें सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल फूल फंक्शनींग जातलें आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांक Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say ayes. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. Or duration of the House is extended by 2 hours. तशेंच स्पीकर सर, जेन्ना 2013 विष्णू वाघ जेन्ना MLA आसलो तेन्ना एक GMCची विजिटींग कमिटी म्हणून आसली. हांव रिक्वेस्ट करता की ही विजिटींग कमिटी परत हें जावची, जे करून आमी मॉनिटर करूं शकतले GMCचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं कितें प्रॉब्लेम जाता नाल्यार ती मॉनिटर करूं शकतले आनी एक बरे भशेन आमचे जे मेंटेनन्स आसा तें दवरूंक मेळटलें. कित्याक लास्ट टायम आमी जेन्ना GMCन गेले तेन्ना जी सिच्युएशन आसली की 6 म्हयने 5 म्हयने जे मेंटेनन्स जावना, टॉयलेट मोडलेले आसा, सिलींग पडलेले आसा, हें जावपाक जायना. तशेंच जे वेस्ट ट्रिटमेंट आसा, आतां आफ्टर म्हाजी विजीट जाल्या नंतर थंय वेस्ट आतां ट्रिटमेंट सारकें जाता म्हणटा, पण हे फुडें जावपाक जायना की वेस्ट हाडून थंय डंप करता अशें जावपाक जायना. तशेंच एक आनी एक रिक्वेस्ट आसली ती म्हणजे जे पेट स्कॅन खूब जाणांनी मेन्शन केलें. पेट स्कॅन GMCन येवपाक जाय, कारण खुबशे जाणांक आयज भायर वयचें पडटा पेट स्कॅन करपाक लागून आनी खुबशे पयशेय मोडचे पडटा. सो हे पेट स्कॅनूय बेगानचे बेगीन येवचें म्हणून मागता. तशेंच आमची जी आमचे मंडूर रुरल हेल्थ सेंटर आसा थंय आयज एम्ब्युलन्सी शॉर्टेज आसा. एकूच एम्ब्युलन्स आसा आनी ती बेजीक म्हणटा सामकी बेजीक, तितून कांयच इक्विपमेंट्स ना. सो मागता रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन की हांगा एक ALS एम्ब्युलन्स जावची, ALS एडवान्स लायफ सपोर्टाची एम्ब्युलन्स एक थंय कंटिन्युअसली डिप्लॉय जावची आनी एक बेजीक सपोर्टाची एम्ब्युलन्स डिप्लॉय जावची म्हणून मागता. डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विसीस. आमकां खुबशे टायम पळयता आसतले आमी मेडिक्लेम करपाक लागून खुबसो प्रोसेस आसा तो आयज खूब कठीण जाल्लो आसा, खूब टायम वयता. सो मागता की हो मेडिक्लेमाचो जो प्रोसेस आसा हो फास्ट जावचो आनी बेगानच्या बेगीन आमच्या पेशंटांक बेगानच्या बेगीन मेडिक्लेमाची फॅसिलिटी मेळची म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पळयता एम्ब्युलन्स आयज तुमी पळयता आसतले 101 जी 108ची जी फॅसिलिटी आसा ती 101 आसा आनी तितून कितल्योश्यो ज्यो आसा ती बायक्स आसा जावं VIPचे आसा एम्ब्युलन्स जावं दुसऱ्यो नॉर्मल एम्ब्युलन्स आसा. सो अरावंड म्हाका दिसता 70 to 75 एम्ब्युलन्सी आसतल्यो. पण आयज ह्यो 191 ज्यो 191 आमच्यो विलेज पंचायत आसा आनी 13 म्युनिसिपालिटी आसा हांकां ह्यो एम्ब्युलन्सी पावता काय ना. सो मागता की ह्यो वाडोवपाक जाय, आमच्यो ज्यो एम्ब्युलन्स सर्विसीस आसा ह्यो वाडोवपाक जाय, जे करून आमकां टायम टू टायम केन्नाय पेशंटाक कितेंय जालें नाल्यार टायम टू टायम मेळटलें म्हणून.
फुडें आमी पळयता आसतले जेन्ना APHCचे जे आमचे बारीक सेंटर्स आसा ते सेंटरान खरें म्हटल्यार बेजीक निड्स प्रोवायड जावपाक जाय, बेजीक मेडिसीन निड्स प्रोवायड जावपाक जाय. तशेंच जे सिंगल बेड आयज थंय कितें जाता, थंय बेड ना, सिंगल बेड तरी प्रोवायड जावपाक जाय, मेळपाक जाय. मागीर आमी गोवा नर्सिंग कॉलेज आमची जी आसा, आयज तुमी पळयता आसतले नर्सिंगाक लागून आमच्या भुरग्यांक भायर वयचें पडटा, आवट ऑफ स्टेट शिकपाक वयचें पडटा. सो हांगा गोवा नर्सिंग कॉलेज आसा, थंय आमच्या स्टुडंटांची जी कॅपेसिटी आसा ती वाडोवपाक जाय. ते करून आमचे हांगासले गोंयान रावनूच शिकोन आमचे हितून हॉस्पिटलांनी भरती जावपाक पावतले. डिमांड नंबर 49 IPHB. आमी जेन्ना IPHB म्हणटा, हांव मागता जे मिनिस्टरा कडेन की मुद्दम IPHB विजीट जावचो, पळोवचो कितें कंडिशन आसा ती. आयज थंयची जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तेजी कंडिशन बरी ना, कित्याक आमी पळयल्ली आसा. तशेंच तो मेंटेनन्स, जे टॉयलेटीची बीन मेंटेनन्स आसा तें सारकें ना. तशेंच थंय आयज मुद्दमूच पळोवपाचें की थंय कॅन्टीन आसा काय ना तें. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तुमी वचोन मुद्दम पळोवचें की थंय कॅन्टीन आसा काय ना तें. तशेंच जें फूड जेवण जे प्रोवायड करता, जे पेशंटाक जेवण प्रोवायड करता ते टोटल अनहायजेनीक आसा. हें मुद्दमून पळोवचें, कित्याक म्हाका कितल्योश्यो कंप्लेनी येयल्या की पेशंटांक जे जेवण प्रोवायड करता ते अनहायजेनीक आसा म्हणून. आनी तांकां सेपरेट ज्यो एम्ब्युलन्सी आसा थंयूय आयज शॉर्टेज आसा एम्ब्युलन्सी. आयज कितलेशे जाण पेशंटांक वांगडा घालता आनी व्हरता. सो फाल्यां कितें एक्सिडंट जालो जो आनीक कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार आसा हेजो. हे थंयूय एम्ब्युलन्सी प्रोवायड जावपाक जाय. खुबश्यो एम्ब्युलन्सी जाय थंय. आयज कितें जाल्यार 2च कितें एम्ब्युलन्सी आसा दिसता, त्यो सफिशंट ना. आतां थंय वाडोवन दिवपाक जाय एम्ब्युलन्सी. आनी मेन म्हटल्यार थंय उदकाची सोय, जी उदक आसा तें सारकें येना, जावं तें शॉर्टेज आसा, ब्लॉकेज आसा, हें मुद्दमून पळोवचें म्हणटा. डिमांड नंबर 53 फूड एंड ड्रग्स. जेन्ना आमी पळयता फूड एंड ड्रग्साच्या बाबतींत कितलेशे आयज वेंडर्स आसा, आयज कितलेशे कट्स येता, आयज इनलिगल कितलेशे चालू आसा. हेंचेर फूड एंड ड्रग्स डिपार्टमेंटांनी पळोवपाक जाय, मॉनिटर करपाक जाय, बाबा हे कितले इनलिगल्ली चालू आसा ते. आयज ते खंयच जावन दिसना. 2 ऑफिसर आसा म्हणटा नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा. आयज एकूय ऑफिसर म्हाका तरी दिसोंक ना, जावं केन्नाय न्यूजानूय येयना की ते येता मॉनिटर करता पळयता म्हणून. कित्याक जे रेजिस्टर्ड फूड आउटलेट्स आसा ते 59,516 आसा. आनी जो टेस्टींग आसा, एक्शन फॉर टेस्टींग, तो फक्त 1,400 आसा. म्हटल्यार 1,400 टेस्टींग जाता आख्ख्या वर्सान इतले फूल आउटलेटांचो. म्हटल्यार सरकारान पळोवपाक जाय की बाबा हे फूड आमी जे खाता, जे आमी बारीक बारीक स्टॉल्सांचेर आसा तेन्ना खाता, तेन्ना ते सारकें मेळटा काय ना हें मॉनिटर टायम टू टायम हें जावपाक जाय, बेस जावपाक जाय. आनी समज अशें चालूच उरलें आनी इनलिगल कितलेशे आयज चालूच आसा, ते खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले वयता थंय गाडी दिसता, हे गाड्यांचेर मॉनिटरींग जावपाक जाय. आनी फूड एंड ड्रग्साचे जे ऑफिसर आसा, आयज 2 जाण ऑफिसर आसा, तांकां पेमेंट मेळटा. हे 2 जाण ऑफिसर खंय खंय वयता आनी केन्ना वयता हेंय वेबसायटीचेर जावं आउट करपाक जाय की बाबा हे खंय खंय वयता ते. तशेंच एक ईमेल आयडी आसची, जशें TCPक लागून ईमेल आयडी आउट केल्ली मिनिस्टरान, तशीच सेम फूड एंड ड्रग्साक लागून एक ईमेल आयडी आसची, जितून कितेंय कंप्लेन्स आसा त्यो कंप्लेन्स आमी नोंद करूंक शकतले, धाडपाक शकतले. डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. आमी पळयता आसतले आयज म्युनिसिपालिटीन लोकल जे ट्रेडिशनल वेंडर्स आसा तांकां आयज प्रोटेक्ट जायना. आयज खंय ना खंय आमचे ट्रेडिशनल वेंडर्स जे मार्केटान येता, म्युनिसिपल मार्केटान, तांकां आयज थंय जागे मेळना. हो व्हडलो विशय जाल्लो आसा. सरकारान हेजेर लक्ष दवरपाक जाय की आमचे जे लोकल वेंडर्स आसा, गोंयकार जे वेंडर येता आनी ते विकता, तांकां खंय ना खंय सारको जागो दिवपाक जाय, सारकी मेंटेन करपाक जाय मार्केट. आयज कितें जालां, खंयच्याय मार्केटान खंयूय कोणूय बसता. सो जो ऑफिसर आसा तेंच्यांनी मॉनिटर, इन्स्पेक्टर कोण आसा तेणें मॉनिटर करपाक जाय. सारकी आतां वाट बीन सारकी ब्लॉक करून उडयता सगळी, हें जावपाक जायना. एक मेंटेन पद्दतीन तें जावपाक जाय. आनी जे आयज इनलिगल्ली शॉप्सांक, आयज खुबशे शॉप आसा ते म्युनिसिपालिटीन शॉप्स आसा ते इनलिगली लीज करता. म्हटल्यार आपूण घेता, दुसऱ्यांक दिता, तिसऱ्यांक दिता, अशें जावपाक जायना. ते कोण घेता तेकाच उरपाक जाय. जेन्ना आमी पळयता वुमन एंड चायल्ड, डिमांड नंबर 58, आयज लाडली लक्ष्मी स्कीम आसा. तुमी पळयता आसतना लाडली लक्ष्मी स्कीम खुबशे आमचे कोणी हें जाता, लाडली लक्ष्मी जी आसा तांकां व्हेरी इम्पॉर्टंट स्कीम आसा. आनी जेन्ना ती स्कीम आमी म्हणटा 2012 ते 2022 आयज पर्यंत 24,617 ह्यो केसी पेंडींग आसा. तशेंच आमी पेंडिंगाचे जे पळयलां तितून फुडें पेंडींग फॉर सँक्शन आसा 4,242.
अप्रोक्स आसा आनी पेंडींग वीथ जेल 533 अप्रोक्स आसा. म्हटल्यार आयज हो एलक्यू स्टार एलक्यू नंबर 121. सो इतल्यो पेंडींग केसीस आसा आनी गेल्या त्या वर्सा जो फंड एलोकेट जाल्लो गेल्या त्या वर्सा तो 140 करोडाचो फंड एलोकेट जाल्लो आनी तितूंचो 70 करोड यूजूच जावंक ना. म्हटल्यार आयज इतल्यो पेंडींग केसीस आसा आनी ह्यो वाडत आसा. तशेंच हे फावट आयज 50% केल्लो आसा फंड. जेन्ना लाडली लक्ष्मी आमी म्हणटा इतल्यो पेंडींग आसा आनी ताका फंडूच एलोकेट केला 75 करोड. म्हटल्यार अर्दो फंड एलोकेट केला. सो लाडली लक्ष्मी स्कीम आमी डिलिव्हर करपाक पावतली काय ना काय सदांच एवरी टायम 2 वर्सां 3 वर्सां 4 वर्सां पेंडींग उरता आनी सदांच लोक येता आमदारा कडेन येता जावं ऑफिसांनी रिक्वेस्ट करता. सेम चालू आसा. तशेंच गृह आधार स्कीम स्टार एलक्यू नंबर 007B हितून 2012 ते 2022 पेंडींग 17,135 केसीस पेंडींग आसा. आयज ह्योय खंय ना खंय पळोवपाक जाय सरकारान की हे जाता इतले बेगीन क्लियर करपाचें म्हणून थोडेच डिमांड आसा. बेटी बचाओ बेटी पढाओ स्कीम जेका फंड एलोकेट केला फक्त 1,50,000 म्हटल्यार इतलो कमी फंड एलोकेट केला ह्या स्किमीक लागून. होय खंय ना खंय वाडोवपाक जाय. फुडें एकूच उरला डिमांड नंबर 54 TCP. आयज जेन्ना आमी TCP पळयता सगळे कडेन आयज TCPच्या नांवान आवाज खूब चालू आसा. पण म्हाका तरी दिसना की जे इनलिगलिटीज चालू आसा जावं हिल कटींग चालू आसा लँड फिलिंग चालू आसा ती आख्खे गोंयभरान स्टॉप जाल्या म्हणून हे खंय ना खंय हेजेर इंटॅक्ट रावपाक जाय. जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंटाक कॉल करता तेन्ना TCPचे ऑफिसर कितें इन्स्पेक्शन आसा तेन्ना ते सांगता की तेंचे कडेन गाडयो ना म्हणून. ते म्हणटा गाडयो ना म्हणटा पावस पडटा म्हणटा. हे आयज ऑफिसर जावन अशी स्टेटमेंटां करता आमदाराक बसून अशी स्टेटमेंटां करता पावस पडटा म्हणून ताका लागून येना म्हणून. जेन्ना हांव गेलो एक इन्स्पेक्शनाक TCPच्या तेन्ना अशें स्टेटमेंट येयला. दीस इज नॉट रेलिवंट. आयज आसपाक जायना. ते रिप्रेझेंटेटीव आसा आयज ते टायम दिता एक टायम दिता तो टायमार पावपाक जाय. तांकां फोन मारून आपोवचें पडटा तेवूय बीन आमदारान वचोन थंय. हें जावपाक जायना. ते TCP डिपार्टमेंट मिनिस्टरान हेजेर नोंद घेवपाक जाय की तेंचे जे ऑफिसर आसा फ्लायींग स्क्वॉड आसा कोण तांकां सांगपाक जाय की बाबा फोन येयलो जावं गाडयो ना नाल्यार गाडयो प्रोवायड करपाक जाय. आयज गाडयो ना म्हणून एक्सक्यूज दिता. हें बंद जावपाक जाय. आयज जाय तशी दोंगर कट करता जाय तशी लँड फील करता हें बंद जावपाक जाय. तशेंच आमचो डिमांड आसा की जेन्ना आमी एमेंडमेंट सेक्शन 17A हाडला जो 17A हाडला प्रोहिबिशन ऑफ हिल कटींग एंड लँड फिलिंग जो आयज तेजेर ट्रॅकिंग जावपाक जाय. आयज ते ट्रॅकिंग जायना. खंय ना खंय सगळे लोकांकूय खबर आसा हेजेर त्या पद्दतीन ट्रॅक जायना. हे ट्रॅक जावपाक जाय. तशेंच पेनाल्टीज फ्रेम जावपाक जाय तेंचेर. फुडें आमी मागता की जी 16B म्हणटा 16B स्क्रॅप जावपाक जाय. जसो विजय बाबांनी सांगलें 16B स्क्रॅप जावपाक जाय. बाकीचे MLAंनी सांगलें की हे 16B आसा ते स्क्रॅप जावपाक जाय. कारण जे आमी हाडटले ते फुडले रिजनल प्लॅन फुडलो जो रिजनल 2031 हो इम्प्लिमेंट जावन जो लँड यूज मॅपींग आसा तो लँड यूज मॅपींग टायम टू टायम पद्दतीन जावपाक जाय. नाल्यार आयज कोणूय येता जाय तशें जाग्याचेर पेंट मारता आनी जाय तशी बांदता. हें जावपाक जायना. 16B जशें जाला कोणूय येवन आपणाक जाय तशें कन्स्ट्रक्शन करता तशें जावपाक जायना. तशेंच मागता मुद्दमून जो कदंबा प्लॅटो आसा आयज तो कदंबा प्लॅटो सानंद्र मतदारसंघाकूय लागता आनी कितलेशे फाटल्यान दोंगर आसा ते आयज म्हाका खबर ना मिनिस्टरान कितें प्लॅन केला तो आजून पर्यंत आउट तरी केल्लो ना. पण मागता की जो कदंबा प्लॅटोचेर वयर जेन्ना आदोसीम येता मंडूर येता कुर्का तालावलीम येता हे विलेज आसा ते आख्खे दोंगर आसा ऑर्चर्ड लँड आसा कॅज्यू प्लांटेशन आसा. जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की कदंबा प्लॅटोचेर 400 FAR वाडयता म्हणून हांव मागता की थंय आमचे जे दोंगर आसा त्या दोंगरांचेर केन्नाच कन्स्ट्रक्शन हाडपाक दिवचें न्हू जावं तांकां लायसनींग दिवचें न्हू. आमी तेजो विरोध करतले आनी सानंद्र मतदारसंघान अशें अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जी आसा ती करपाक आमी दिवपाचें ना. देव बरें करूं. माननीय आमदार अंतोनियो वास. Speaker sir, I rise support, demand and oppose card motion. Speaker sir, demand number 48. Health service. The primary health center located at Kurpawada, Kortali is under tremendous pressure with an increasing number of patients being treated there. Speaker sir, a large number of industrial workers from Verna Industrial Estate
who reside in rented premises in the around village also use the primary health center facility for their medical needs. Speaker, sir, I demand that the structure of the health center be improved and entire center be upgraded in view of high needed bases on the said center. Speaker, sir, I demand that more doctors be provided beside other facilities, including dialysis facility. Speaker, sir, आमचे कोर्ताली कुरपावाडा हे हेल्थ सेंटर आसा हांगासर आमचे इंडस्ट्रियल जे कामाक वचपी मायग्रंट्स आसा जो आमचे लोकली आसा हांगासर आमकां एक अपग्रेड हॉस्पिटल जाय कारण हांगासर भरपूर पेशंट येतात आनी आमचे एक कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी अबाउट 1 लाख पॉप्युलेशन आसा कितलीच एरिया आसा ताका लागून हांव एक डिमांड करता आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा लागीं जाता जाल्यार ताणें आमकां कोर्ताली अपग्रेड आमचे हेल्थ सेंटर आसा तें अपग्रेड करचें म्हणून तशेंच रेजिडेंट पॉप्युलेशन एट जुवारी नगर इनक्रीज इन 15,000 एट प्रेजेंट. Speaker, sir, there is no health facility for this huge population. Speaker, sir, the majority of the residents are involved in industrial labor who are subject to hazardous work at their workplace. Speaker, sir, if they are suffer from any such diseases picked up from their workplace, there is no local health facility to people Nagar. In view of the same, Speaker, sir, I demand that healthcare center be started at Nagar to address this health concern of industrial workers who reside there. Speaker, sir, Nagar आमचो जे मायग्रंट्स लोक आसा तो भरपूर आसा हांव मागतां आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा लागीं जाता जाल्यार ताणें आमकां हांगासर हेल्थ सेंटर दिवचें. Speaker, sir, the primary health center, Kansauli, is a big complex and was inaugurated last year. Speaker, sir, but there are no facilities. There are no sufficient staff and no requirement. Speaker, sir, it is early transit hospital where patients are sent to Margaon Hospital or Chikali Hospital. Speaker, sir, जेन्ना इतले व्हडले आमचे कांसावली हेल्थ सेंटर आसा लास्ट इयर तें इनॉग्रेशन जालें पूण ताका फेसिलिटी ना. हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा लागीं मागतां तेणें जाता तितले बेगीन हांगासर आमकां फेसिलिटी आमच्या लोकांक दिवची ना जाल्यार आमकां कांसावलीच्या लोकांक मारगांव न्हू जाल्यार GMCन वो चिकालीन वयचें पडटा. Speaker, sir, demand number 54, town and country planning. First and foremost, I wish to appreciate the decision of the Murmao Planning and Development Authority to rejecting the request of Zuari Agrochemical Limited. Speaker, sir, to convert 17 lakhs square meter of land in their possession from industrial zone to settlement zone. Similarly, Speaker, sir, I wish to thank the TCP Minister for suspending the OPD of Vasco Planning Area 2030. Speaker, sir, this revised ODP had plenty of illegal conversion involved, including some such as no development zone converted into settlement zone and other into industrial zone. Speaker, sir, I demand that Honorable Minister revert back all this illegal conversion and revert the said land
to their original zones as found to Regional Plan 2011. Speaker, sir. आमचे जुवारी नगर जे लँड आसा एक्चुअली हांवें आमचे प्रायवेट मेंबर बील रेजोल्युशनान हांवें मांडलेलें आसा. हांव मागता आमच्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर लागीं जाता जाल्यार ताणें बेगीन हें एक्शन घेवन आमचो हो जे जुवारी एग्रिकल्चरल जे सेटलमेंट झोन आसा तो इंडस्ट्रियल झोन आसा तो सेटलमेंट झोन करचो म्हणून करपाक जाय. इंडस्ट्रियल झोन आहा तो Speaker, sir. Forest, Kortali constituency lacks of good recreational garden and children park. Speaker, sir, garden are considered lungs of the people. Trees in the garden keep the air clean and pure. Kortali constituency has huge industrial plants and the air emission contaminate the local airs. Speaker, sir, the local breathe this same dirty air. Therefore, to clean this air, we need good garden and with many trees. Speaker, sir, similarly, this garden should also have children's parks attached to it and had been done by the Portuguese in Panjim, Margam and Vasco cities. Speaker, sir, I therefore demand that good garden to be provided for the Kortali constituency with children park and attached to it with fund allotted in this budget itself. Speaker, sir, declaration of private forest has affected lot of people of Goa, especially the poor who wants to construct houses. Speaker, sir, in Sangin, a lot of ST community people will be affected because their land is declared as a eco-sensitive zone. Their life will be greatly affected. I demand Forest Minister to kindly look into the matter and investigate into the whole private forest area and eco-sensitive zone area. Thank you, sir. Yes. Shri Digambar Kumar. I rise to speak on the demands listed before this House today and support the cut motions raised by my colleagues. Speaker, sir, आयचे डिमांड्स आसा तातूंत एक डिमांड जो डे टू डे बेसिसाचेर जनरल पब्लिका कडेन संबंदीत आसा तो म्हणजे डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. ह्या डिपार्टमेंटाचो संबंध सामान्य मनशा कडेन येता ऑन डे टू डे बेसीस. कितेंय जाय जाल्यार ताका थंय कंस्ट्रक्शन लायसन्स म्युनिसिपालिटी, ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट म्युनिसिपालिटी, आनी कसले बर्थ सर्टिफिकेट म्युनिसिपालिटी, इन्कम सर्टिफिकेट म्युनिसिपालिटी, अशे तरेतरेच्यो एक्टिविटीज ह्या म्युनिसिपालिटींत घडटात. आनी खंयचीय संस्था बरी चलतलो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं त्या संस्थेचे वर्कर्स बरे आसपाक, त्या वर्कर्साचेर अन्याय जावपाक जायना. स्पीकर सर, आज परिस्थिती कितें आसा, सगळे म्युनिसिपालिटींनी म्हणजे जितलेय कलिग्स आसा म्युनिसिपल एरियांतल्यान येता तांकां विचारल्यार सुद्दां कळटलें, 12 वर्सां 15 वर्सां काम करपी वर्कर्स आज पर्यंत डेली वेजीसाचेर आहा. तांकां अजून रेगुलरायज करूं ना. आनी ते कसलें काम करता स्पीकर सर, ते फाल्यां गेले जाल्यार तांचें काम करपाक मनीस मेळपाना. आज परिस्थिती अशी आसा, म्युनिसिपालिटीन एडवर्टायज दिलो काम करपाक यो म्हणून म्युनिसिपालिटीचें असलें काम काय म्हणटा आनी ते वता भुरगे. 500 रुपये न्ही 700 रुपये सुद्दां पगार घेवन तुका आज मनीस मेळपाक कुसता असलें काम करप.
आनी म्हणून हे जे मनीस आसात इतले वर्सां ते एक होप धरून काम करतात की आमी केन्ना जाल्यार केन्ना रेगुलरायज जातले. मदीं तांचें लिस्ट मागिल्लें स्पिकर सर, एक म्हाका दिसता गेल्ल्या वर्सा काय एक वर्स पयलीं DMAन सगळें लिस्ट कंपायल केलें, सगळ्या म्युनिसिपालिटींक धाडलें की कितले कितले आसता धाड. तांणी सारकें धाडलें 5 वर्सां कंप्लीट केल्ले इतले, 10 वर्सां कंप्लीट केल्ले इतले. हे सगळें लिस्ट रेडी आहा. एक कमिटी केली 3 जाणांची, डायरेक्टर आनी कोणाचे करून कमिटी केली. तांणी रिपोर्टूय दिलो की म्हाका दिसता खरें आसा की तांकां रेगुलरायज करप गरजेचें. हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की तांचेर आनी अन्याय करनाका. तांचे एज जावपाक लागला, तांकां म्हणजे सगळे जाणांक सगळे कडेन परिस्थिती बिकट आहा आनी तांकां तुमी जाता तितले बेगीन रेगुलरायज करा. स्पिकर सर, सगळे म्युनिसिपालिटीचे हातूंत भितर आसा तें इम्पॅक्ट व्हडलो जावपाना. हांवें पयर चीफ मिनिस्टराक बजेटाचेर उलयतना तांकां कितें जाल्यार प्रोविजन करून तांकां वन्स फॉर ऑल हो चॅप्टर क्लोज करा. तुमकां जर डिफिकल्टी जाता कितें जाल्यार एटलिस्ट 7 वर्सां कंप्लीट केल्ले तितल्या लोकांक तरी करा मिनिमम. म्हणजे मदीं एक आनी हें नाका. 7 वर्सां पर्यंत ज्यांनी काम केलां तांकां पयलीं रेगुलरायज करा. स्पिकर सर, स्पिकर सर, एक पयलीं ऑक्ट्रॉय मेळटालो सगळ्या म्युनिसिपालिटींक आनी ऑक्ट्रॉयाचेर खुबश्यो म्युनिसिपालिटी बरें चलताले. प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक, म्हापसा म्युनिसिपालिटीक 6 कोटी वर्साक, मडगांव म्युनिसिपालिटीक 5 कोटी ऑक्ट्रॉय मेळटालो. ना गेल्लीं 3-4 वर्सां तांकां ऑक्ट्रॉयच ना. थोडे म्युनिसिपालिटीक खबरच नाशिल्लें आमकां आनी ऑक्ट्रॉय मेळपाना म्हणून. ते बाबडे लेटरां बरयताले आमचो ऑक्ट्रॉय अजून आयलो ना, अजून आयलो ना. गेल्ल्या वर्सा हांगा क्लॅरिफाय केलें गेलें की देर इज नो ऑक्ट्रॉय. ऑक्ट्रॉय हॅज बीन सबमर्ज विथ GST, सो देर इज नो क्वेश्चन आनी ऑक्ट्रॉय. आतां ऑक्ट्रॉय ना जाल्यार म्युनिसिपालिटीचो रेव्हेन्यू कसो इफेक्ट जाता. पयलीं म्युनिसिपालिटी ग्रांट्स DAक दिताले. DAचो सगळो ग्रांट गव्हर्मेंट बेर करता. द DA कंपोनंट वॉज टोटली पेड बाय गव्हर्मेंट. तेन्ना DA मायज आशिल्लो. 80 रुपये DA आसतालो आनी 20 रुपये सॅलरी आसतली. आज 80 रुपये सॅलरी जाल्या, 20 रुपये DA जाला. आनी म्हणून म्हाका दिसता सॅलरीचो कंपोनंट खंय तरी सगळ्या म्युनिसिपालिटीक गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय. एक थोडो तरी कंपोनंट 25% ऑफ द सॅलरी ग्रांट्स एक कितें तरी सरकारान ह्या म्युनिसिपालिटीक दिवपाक जाल्यार ह्यो म्युनिसिपालिटी सस्टेन जातल्यो. नाजाल्यार B क्लास C क्लास म्युनिसिपालिटीज पळय आहा ह्यो आनी थोड्या तेंपान तुमकां बंद करच्यो पडटल्यो. कारण तांचे कडेन सॅलरी घालपाक पयशे मेळपाना. A क्लास कशें करून तग मारतले पूण बाकीच्यो म्युनिसिपालिटी आसा त्यो त्रासान पडटल्यो. स्पिकर सर, थंयच्यान हांव कावन्सिलरांक ऑनोरोरियम दिता गव्हर्मेंट. म्हाका दिसता 10,000 11,000 कितें आसा पूण तो बरो तेंप जालो. तांकां ऑनोरोरियम दिवपाचें डिसिजन घेतल्यार वाडयल्यार म्हाका दिसता सरकारान ताजेर विचार करचो. कित्याक सगळ्या कावन्सिलरांचें म्हणणें आसा की आमकां मातसो वाडोवचो त्या मानान कमी आनी सगळ्या कन्सल्ट करून सगळ्या आमदारांकय कन्सल्ट करून म्हज्या कोतान तो ऑनोरोरियम वाडोवपाची गरज आसा. हांव कितलो म्हणटा तो हांव सांगना बट देर हॅज टू बी एन इन्क्रीज इन द ऑनोरोरियम बिकॉज हो ऑनोरोरियम केल्यार म्हाका दिसता आमी ह्या हावसाकच केल्लो पूण ताका खूब तेंप जालो. सम एमावंट कूड बी इन्क्रीज द ऑनोरोरियमाचो. म्युनिसिपालिटी आनी एक प्रॉब्लेम फेस करता जें हांवें गेल्ल्या एसेंब्लीक हांगा सांगिल्लें. स्पिकर सर, म्युनिसिपालिटी शॉप एक्साक दिता अमके रुपया भाड्यान. एक्स पागडी घेता आनी व्हायक दिता. दाखयता म्युनिसिपालिटीच्या रिकॉर्डाचेर एक्साचेर. व्हाय परत आनी 50 लाख पागडी घेता आनी झेडा दिता. म्युनिसिपालिटीक जो रेव्हेन्यू मेळटा पयलींचो जो रेव्हेन्यू आसता समज 500 रुपया म्युनिसिपालिटीक फारीक करता तो मनीस 500 रुपयाच फारीक करता. म्युनिसिपालिटीक इन्कम कांय ना. एक्स वाय झेड जोडटा आनी वता. हे सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी सरसकट चल्लां कोणें सांगचें ना म्हणून. आनी म्हणून हाजे खातीर म्हाका दिसता एक परमनंट सोल्युशन जो शॉप आज ऑक्युपाय करता ताज्या नांवार तुमी शॉप ट्रान्सफर करा आनी फी चार्ज करा. नाजाल्यार हें अशेंच उरतलें. एटलिस्ट म्युनिसिपालिटी वील गेट सम रेव्हेन्यू. नाजाल्यार ताका अर्थच ना, उरपाना कांय. देर नो तुमकां कळपा सुद्दां ना कोण चलयता कितें चलयता म्हणटा तें. एटलिस्ट मेक ए लिस्ट ऑक्युपायर कोण म्हाका दिसता इफ रिक्वायर्ड ब्रिंग सम एमेंडमेंट. ह्या सेशनाक जाल्यार ह्या सेशनाक हाड. गेल्ले खेपे हाडपा आशिल्लें तें पण हाडलो ना. सम एमेंडमेंट and see that these shops are given to those person who is holding that shop. Charge fees. Let municipality get revenue. Speaker sir, थंयच्यान येता आसतना हांव मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर येता.
आतां लोहिया मैदानाचें काम मोर ऑर लेस फर्स्ट फेज केलें तांणी ब्युटिफिकेशन केलां पयर आमी फंक्शनूय थंयच केलां पूण ताचे बरोबर एक सेकंड फेज म्युनिसिपल बिल्डींग आसा मडगांवची बिल्डींग ही वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट बिल्डींग काम मुन्सिपाल ते सालसेत पयलींचें अशें ताजें हें आशिल्लें सो आय वूड सजेस्ट द मिनिस्टर ते हो एस्टिमेट तयार करून ही हेरिटेज बिल्डींग एक अत्यंत जशें तुमी बाकीचे कडेन केल्या वास्को म्युनिसिपालिटी बिल्डींग बांदल्या त्या भशेन ही बिल्डींग भितरल्यान आनी भायल्यान दोनूय वटेन जर रिनोवेट करून करत जाल्यार दीस कूड बी वन ऑफ द गूड बिल्डींग इन द सालसेत तें करचें अशी म्हजी मागणी आसा स्पिकर सर मडगांव म्युनिसिपालिटीक 116 पोस्ट लॅप्स जाल्ले आसा जस्ट इमॅजीन 116 पोस्ट हॅव लॅप्स आनी तातूंत भितर अत्यंत म्हत्वाचे पोस्ट आसा हेड क्लार्क मार्केट इन्स्पेक्टर अशे तरेतरेचे पोस्ट लॅप्स जाल्ल्या म्हजी विनंती आहा मिनिस्टराक की ताणें जाता तितले बेगीन एक मिटींग आपोवन हे पोस्ट रिवायव करपाची गरज आसा कारण म्युनिसिपालिटी चलतली कशी वेकन्सीज आसात 38 कितले वेकन्सीज आसात वेकन्सी म्हणटा तांणी भरपाचें पूण एटलिस्ट हे लॅप्स जाल्ले पोस्ट तरी बेगीन स्टार्ट करचे मिटींग घेवन सॉर्ट आउट करचे रिव्यू करून स्पिकर सर म्युनिसिपालिटीक थोडे व्हेकल्सांची गरज आसा तांचे प्रपोजल आसा मिनी ट्रक्स एक फोक लिफ्ट ते मातशें जाता तितले बेगीन अप्रूव करचें थंयच्यान स्पिकर सर मल्टी स्टोरेड पार्किंग मिनिस्टर वॉज एग्रीएबल फॉर टेकिंग अप द वर्क आतां सुडाक ऑलरेडी तांणी म्युनिसिपालिटीन रिक्वेस्ट धाडल्या दे हॅव कॉल्ड फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ कन्सल्टंट फर्स्ट आय थिंक टेंडर वॉज टू बी ओपन ऑन 14th आय थिंक मातशें बेगीन एक्सपेडायट करून तें करपा लावचें त्याच भशेन मास्टर प्लॅन ऑफ मारगांव सिटी वॉज ऑल्सो आय थिंक दे ऑलरेडी ओपन द टेंडर्स सो दॅट कूड ऑल्सो बी स्टार्टेड आतां अर्बन डेवलपमेंटाचेर उलयता आसतना लास्ट येता हांव सोनसड्याचेर अत्यंत गरज आसा जाता तितले बेगीन स्टेप्स घेवपाचे कारण पयलीं एक वणत पडिल्ली आज दुसरी वणत काल पडल्या आनी तातूंतल्यान सिरियस प्रॉब्लेम जातले आनी ते गार्बेज मागीर घालपाक मेळपाना तांकां भायर काडपाक त्रास जातले ताजेर ऑलरेडी थोडे तुगेले वेस्ट मॅनेजमेंटूय तांणी वचून पळयलां तेय करताले पूण म्हाका दिसता सम बोथ ऑफ यू टुगेदर शूड सीट अँड वर्क आउट सम सोल्युशन फॉर दॅट जाता तितले बेगीन करचें बिफोर इट गेट्स मोर कॉम्प्लिकेटेड स्पिकर संजना हांव डिमांड नंबर 54 टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग स्पिकर साहेब आमी म्हणटाले की गोंयच्यो आयडेंटिटी विलेजीस आर गोंयची आयडेंटिटी ट्युरिस्ट जितले येता ते फक्त बीच पळोवपा येना ते विलेजीसूय पळोवपा येता गोंयचे विलेजीस गेली जाल्यार कांय उरपाना चार्ल्स कुर्रे सदां म्हणटालो की विलेजीस हॅव टू बी रिटेन आयडेंटिटी ऑफ विलेजीस हॅव टू बी रिटेन एट एनी कॉस्ट आनी म्हणून ताणें RP तयार करता आसतना FAR तशें डिजायन केल्लें 60-80 अशें डिजायन केलें सो दॅट इन द विलेजीस यू डोंट गेट ह्यूज बिल्डींग असो ताजो मिनींग आशिल्लो पूण मागीर सरकारान ODP विलेजांनी लायली तातूंतल्यान विलेजांनी you will find ground plus 8 stories, ground plus 10 stories in the villages also, where we will lose the identity of the villages. Speaker sir, हांव हें सदांच रेज करतालो एसेंब्लीक सदांच हांव सांगतालो की तुमी जें करतात तें बरोबर न्ही म्हणून मागीर 16B हाडलें 16B हाडलें तेन्ना पयर विजयान उलयता आसतना सांगलें की आपूण आसतना कितल्यो 330 32 केजीस जाल्ल्यो म्हणून आनी आपल्यो त्यो चडश्यो रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन्स आनी कितें तसलें केल्लें ताजे फाटल्यान 7,000 काय 7,500 केजीस जाल्या 7,500 आतां रिजनल प्लॅनांनी कित्याक जाय तो रिजनल प्लॅन बिकम रिडंडंट रिजनल प्लॅन बांदून दवरपाचो आनी 16Bचेरच चलोवपाचें आख्खें गोंय अशें सो म्हाका दिसता स्पिकर सर मिनिस्टरान हाजेर सिरियसली विचार करचो 7,700 एप्लिकेशनां फॉर चेंज ऑफ यूज इन जस्ट अ स्पॅन ऑफ 2 प्रोविजनली अप्रूव्ड ते मॅटर हातूंत हायकोर्टान आसा म्हणून तांकां तें फायनल अप्रुवल करपाक मेळूं ना पूण मिनिस्टरान हाजेर सिरियस विचार करचो एक लक्षांत दवरपा जाय की टावन प्लॅनिंग एक्ट PDA with the creations of Mr. Pratap Singh Rani during those days. He was instrumental in bringing planning and development authorities in Goa with an intention that cities should be developed. And planning development authorities खंय आशिल्ल्यो you just go back and see.
South Goa Planning and Development Authority for Margaon and Ponda. Margaon Planning and Development Authority for Vasco. Panjim Planning and Development Authority, Panji city. Mapsa, North Goa Planning and Development Panjim and Mapsa. It was restricted to cities. That was his intention at that time. So I think you should look into this matter. Speaker sir, आम्ही म्हणतात की लो लाईंग एरिया फिलअप करप आनी हिल कटींग करप. आज सगळे कडेन पावस पडटकीर आमकां पळयलें कितें फ्लडींग जाता आनी कितें जाता तें रस्त्याचेर उदक येता, सगळे कडेन उदक भरून उरता. दीस इज द प्रॉब्लेम ऑफ ऑल दीस कटींग एंड फिलींग. थंयच्यान हांव येता आसतना स्पिकर सर पीडीएक पीडीएच्या थोड्या मेंबर्सांनी सांगलां आसतलें ग्रांट्स पीडीएक काही वर्सां जालीं कांयच दिनात. पीडीए ग्रांट्स दिवंक ना, तो पीडीए विल नॉट वर्क. पीडीए कडेन सॅलरी दिवपाक पयशे जावपाना. आमी ते सर्वायव जाताले ते मागीर ते होलसेल फीश मार्केट बी म्हणून सांगताले आनी थंय लफडी, थंय भानगडी. त्या होलसेल फीश मार्केटाचेर आमी सगळ्यांनी ठरयलें की यू शूड टेंडर. ते टेंडर करपाक जाय. टेंडर करनासतना दिनाकात. आतां ते डिपार्टमेंटली चलयता, दॅट इज ऑल रायट. टील दॅट टायम यू सेड यू रन डिपार्टमेंटली. पूण इन्सिस्ट फॉर फ्लोटींग ए टेंडर. ताजेर पीडीएक रेव्हेन्यू मेळटलो. पीडीए शूड गेट रेव्हेन्यू. कितें तरी रेव्हेन्यू येतलो पीडीएक. सेल्फ सफिशियंट जावपाक शकतली पीडीए. सो स्पिकर सर लास्ट ताजेर येता आसतना इतलें सांगता की डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स खूब आसात आनी डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स ज्यो बिल्डिंग मोडपाक शकता त्यो जर रिकन्स्ट्रक्शन करतलो ताजे खातीर सरकारान एक स्कीम करची, टावन प्लॅनिंग स्कीम एक्सक्लुझिवली फॉर रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ ओल्ड बिल्डिंग्स. आनी ताजेर म्हाका दिसता तुमी FAR मायज दिवपाक सुद्दां हरकत ना. एक्जिस्टींग आसता जेकी मायज दिवपाक हरकत ना. स्पिकर सर एक म्हत्वाचो मुद्दो हांव मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक शकता. हांव सदांच सांगता की टावन प्लॅनिंग एक्टा भितर एक रूल आहा की वन्स यू प्रिपेर ODPs यू मस्ट प्रिपेर CDPs, कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन. आज पर्यंत ह्या राज्यांत खंयच्याच पिडीएन सांगून सुद्दां कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन तयार करूं ना. So I welcome your idea of appointing a consultant for preparation of ODPs. It's a good move. You get good consultants for preparation of ODPs. Ask them to prepare also CDPs side by side. ODP तयार झाली की comprehensive development plan तयार करपाक जाय. So that once for all problem will be solved. So that could be because local लोकांक ते local आमच्या हांगा तितले ते हें आसा तशें म्हाका दिसना तयार करपाक. स्पिकर सर थंयच्यान हांव येता डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विसीस एंड गोवा मेडिकल कॉलेज. फॉर्च्युनेटली आमी सगळे मानतात की गोवा मेडिकल कॉलेज इज वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स. इट हॅज गॉट गुड डॉक्टर्स. डिपार्टमेंट्स लायक कार्डियोलॉजी, युरिनरी डिपार्टमेंट, तुगेलो तो न्युरो सर्जरी, हे डिपार्टमेंट्स अत्यंत बऱ्या पद्दतीन काम करता. पूण तांचेर इतलें लोड येता की आज परिस्थिती उदळ म्हाका दिसता ऑनरेबल स्पिकरांनी सांगलां की थंय पेशंट कशे एक फावटी जमनीर घालचे पडटा, स्ट्रेचराचेर दवरचे पडटा, कारण दे आर हेविली लोडेड. दोतोराकय सामके टायम ना, थंय फुरसत ना आनी जागोय ना, कारण सगळे जाण GMCक वता. दॅट इज बिकॉज नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ती जो पर्यंत फूल फ्लॅज जायनात सारकी तो पर्यंत GMCचेर लोड येतलो आनी एक दीस GMC अदरवायज वील स्टार्ट कॉलेप्सिंग. सो माय रिक्वेस्ट टू यू इज यू हॅव प्रॉमिस्ड to start cardiology unit and neurosurgery unit in South Goa District Hospital. Take steps to start as early as possible. Now, South Goa District Hospital will become like postman. Hallo ambulance hallo GMC hallo. So te jawpa dinaka. People like from Savardam, Kankona, they come. They require immediate treatment. So that should be done. Speaker sir, DDSY scheme asa ती चलता. कोविडाच्या वेळार तुमचो एक तो कन्सल्टंट आशिल्लो तोय करतालो कितें सांगल्यार बाला पळय काय कोण वी यूज टू कॉल हिम. दिसता कोण मेळना आशिल्लो ताका फोन मारतालो, तो ट्राय करतालो, हेल्प करतालो कितें बिलां रिड्यूस करपाक. पूण एक DDSY स्कीम सुद्दां आसून दोन गजाली आसा. एक कॅन्सर पेशंट आर डे बाय डे इन्क्रिजींग. तो डॉक्टर शेट्यांनी सांगला की पॅट स्कॅन सामको गरजेचो. दुसरें कॅन्सर पेशंटा खातीर तुमची जी स्कीम आसा ती फक्त 5,000 रुपयांचीच आसा, 5 लाखांचीच आसा. ते कॅन्सर पेशंट जो टर्मिनल कॅन्सर पेशंट आसा ताका 5 लाख कित्याक पावना. आनी समटायम्स दे रेफर फॉर सर्जरी टू टाटा मेमोरियल. पयलीं टाटा मेमोरियला कडेन बी आमचें अंडरस्टँडींग आशिल्लें, आतां तें अंडरस्टँडींग ना. सो जस्ट गीव ए थॉट टू इट हाव टू हेल्प. देर मे नॉट बी मोर पेशंट, देर मे बी फ्यू पेशंट्स हू रिक्वायर सच टायप ऑफ ट्रिटमेंट्स. स्पिकर सर मडगांव एक प्रॉब्लेम जाला की ब्लड बँक आसा ती ओल्ड हॉस्पिसियोक आसा. ओल्ड हॉस्पिसियो
ब्लड जाय पेमेंट करपाक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां वचचें पडटा नव्या. So I think you must make some arrangement so that where there is blood bank, there only you make the payment and take the blood. That at least that much you do. नाल्यार ते परत लोकांक हें जाता. आनी एक प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी येता स्पिकर सर. एक GMCक एक्सिडेंट जाल्लो सिरियस पेशंट येता. तो 2-4 दिसांनी मातसो बरो जातकीर ताका डिस्चार्ज दिता, आतां घरा वच म्हणटा. आतां घरा वचपाक एम्बुलन्स मेळना. मेडिकल कॉलेज घरा वचपाक एम्बुलन्स दिना. हेल्थ डिपार्टमेंट घरा पावोवपाक पेशंटाक एम्बुलन्स दिना. यू मस्ट मेक दे आर विलिंग टू पे. ते पयशे फारीक करता एम्बुलन्स हाडटले खंयच्यान? हॉस्पिटलाचे एम्बुलन्स तुका दितात प्रोवायडेड यू ब्रिंग द पेशंट टू देअर हॉस्पिटल. दे विल नॉट टेक समबडीज पेशंट फ्रॉम GMC टू हीज हाऊस. आतां सालसेत इतल्यान काणकोणच्यान एक पेशंट आयलो. हाव डू यू फायंड आउट अ सोल्युशन? ताका पावप कसो घरा कडेन? एम्बुलन्सा शिवाय यू कॅन टेक हिम इन ए कार, यू कॅन टेक हिम इन एनीथींग. ताका व्हरपाक जर सुद्दां एम्बुलन्स जाय. He may not be extremely critical, but he is not able to go by car. So ताजे खातीर एक एम्बुलन्स, एक किंवा 2 एम्बुलन्स, you charge them, no? Ask them to collect money. Patients are willing to pay money. But this is the, आमकां ते खूब फाटी फोन करता, खंयच्यानय एम्बुलन्स दी म्हणटा. So from where to get ambulance is a problem. So just see how best you can help them. Speaker sir, demand number 68, forest. फॉरेस्टाचेर म्हाका चड उलोवपाचें ना. एकच सांगपाचें आसा की प्रायवेट फॉरेस्टाचो इश्यू आतां कितली वर्सां जालीं चल्ला. कितलेशे रिपोर्ट जाले, कितें जालें. स्टील पीपल आर सेयींग की आमचें कांयच नासतना फॉरेस्ट दाखयलो. आतां असो जो अन्याय जाला तो अन्याय यू शूड सम हाव ऑर अदर फायंड आउट ए सोल्युशन. हांव जाणा खूब जाणांच्यो केसीस अश्यो की तांकां तें फॉरेस्ट नात पूण ते खंयचे तरी कितें लायतात आनी ते प्रायवेट फॉरेस्ट दाखयतात. सो दॅट यू हॅव टू वर्क समथींग, सम मेकॅनिझम to show that injustice is not done to people. Speaker sir, ek last 53 FDA. Then FDA ह्या हावसाक एश्योरन्स दिल्लें की साऊथ गोवाक ऑफिस ओपन करता. आं स्टार्टेड? वेर दे हॅव स्टार्टेड? कलेक्टरेट? फ्रायडे यू आर स्टार्टींग? ओके. आं स्टार्टेड? फ्रायडे स्टार्ट केला? ओके ओके गूड. सोड एनीवे ना पूण आतां एकच हांव शिटकावणी दिता बेश्टेच सांगता. आतां सावथाक ऑफिस स्टार्ट केलें तें बरें आहा पूण ते बारीक कोण पळय ते पाव भाजी ऑमलेट तांकां हात लायनाका, तांकां त्रास करनाका. ते पोट भरपाचें आपणें डे टू डे बेजिसाचेर. तांचे कडेन तुगे इन्स्पेक्टर पावपाक लागले जाल्यार ते पडटले फोंडां आनी ते आमच्या घरा कडेन येतले मागीर. दॅट यू हॅव टू टेक प्रिकॉशन. लास्ट इज स्पिकर सर, हांव अंगणवाडीचेर येता. अंगणवाडी आतां अंगणवाडी आमच्या थोडी मडगांव थोड्यो अंगणवाडी आसा. आतां तुमी तांकां भाडें खूब कमी दिता. पयलींचेंच आसा भाडें, रिवायज करूं ना. एक तर तें भाडें रिवायज करा ना भाडें इन्क्रीज केलें जाल्यार दे कॅन मूव टू सम अदर गूड एरिया. सो आय वॉन्ट मिनिस्टर टू कन्सिडर दीस रिक्वेस्ट बिकॉज अदरवायज त्यो सामक्यो मिनिमम भाडें आतां कोणूच भाड्या दिवपाक सोदना. अंगणवाडी म्हटल्यार नाका म्हणटा. So think of those, this some remuneration, increase in the remuneration. Okay, thank you, Speaker. Honorable Member Ganesh Gaonkar. स्पिकर सर, आजचे जे डिमांड आसा त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आनी कट मोशनाक ऑपोज करपाक. सगळे कलीग जास्त करून GMCचेर हेल्थाचेर उलयले. सगळ्यांनी माननीय मंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट केला. जी बरी गजाल जाता ती सगळ्यांनी आमी कॉंग्रेच्युलेट करपाकच जाय. हांवूय मुद्दाम म्हणन की जेन्ना पळय सामके कोविडाचो एकदम जोर आसलेलो तेन्ना खरें म्हळ्यार आपल्या फॅमिलीच्या मनशाक सुद्दां मेळपाक कोणी सोदिनाले. पूण ह्या राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री आनी माननीय आरोग्य मंत्री हे दोगूय हॉस्पिटलांत दिसताले. त्या खातीर तेंचें कौतूक करपाकच जाय. एक विशय मुद्दाम करून ह्या गोष्टीचेर सांगतलो की काही ठिकाणी जी हेल्थ सेंटर आसा ती भाड्याच्या जाग्यांनी चलयता. म्हजी विनंती आसा माननीय आरोग्य मंत्र्याक की अशा जाग्याचेर जी हेल्थ सेंटर आसा त्या हेल्थ सेंटराक आमकां बऱ्या पद्दतीन जागो दिवपाची गरज आसा. ह्या विशयाचेर उलयता आसतना हांव सगळे जे डॉक्टर्स आनी
सगळे तेंचे स्टाफ सामको ल्हान धरून व्हडलो सुद्दां आनी सगळ्यांनी जे पळय बरें काम केल्लें आसा तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. बाकीच्या विशयाचेर उलोवचे पेक्षा हांव फक्त एक फॉरेस्टाचेर उलयतलों. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जो विशय आसा, फॉरेस्टान डेली वेजीस वर्कर्स काम करताले आनी फाटल्या म्हाका दिसता एक 7-8 वर्सांक जे वर्कराक 5 वर्सां जाता डेली वेजीस ताका ऑटोमॅटिकली TSL लेबर म्हणून स्टेटस दिता. हो टेम्पररी स्टेटस लेबराचो जो आसा तो फाटल्या म्हाका दिसता 7-8 वर्सांक दिल्लो ना. तर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्या कडेन की ज्या लोकांनी सगळ्यांनी मोर दॅन 5 years काम केलां तांकां पयलींच्या प्रमाणे न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो. हें करता आसतना त्या लोकांक कशें आसा की संडे हॉलिडेज मेळना. जे वर्कींग डेज आसा तेजीच तांकां सॅलरी मेळटा. आनी हे सगळे लोक जे पळय आसा काम करता ते मोर ऑर लेस सगळे 45 एज क्रॉस जाल्ले आसा. थोडे ऑन द वर्ज ऑफ रिटायरमेंट आसा जे सादारण 55-56 पावल्ले आसा. ह्या लोकांक पेन्शन बेनिफीट किंवा रिटायरमेंट बेनिफीट म्हणटा ते कांय मेळपाची स्वासती ना. त्या खातीर म्हजी माननीय मंत्र्या कडेन विनंती आसा ह्या लोकांक जेन्ना रिटायर जाता तेन्ना तांकां लंपसम तरी कितें दिवपाचो अरेंजमेंट करचो जसो बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी केल्लो आसा तसो. खरें म्हणल्यार आमचो जो भाग आसा सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या भागाक दुधसागर येता, दुधसागर वॉटरफॉल, महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी येता, ते शिवाय नॅशनल पार्क आसा. ह्या वायल्ड लायफांनी लोकांच्यो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. आतां फॉरेस्टाच्या अडचणीक लागून आनी फॉरेस्टाच्या रिस्ट्रेना लागून आमचे लोक हे वचोन थंय ते कल्टिवेट करपाक शकना. म्हाका याद जाता की फाटल्या 2012 ते 17च्या टर्माक आतां सद्याक वायल्ड लायफ बोर्डूय बी फंक्शनल ना ह्या स्टेटीचो. म्हणजे विनंती आहा मंत्र्या कडेन की तो रिकॉन्स्टिट्यूट करून तेजी मिटिंग्सूय बी जर केली जायत जाल्यार आमकां एक इजी जातलें हे सगळे प्रश्न मांडपाक. ह्या लोकांक कॉम्पेन्सेट करपा लागून म्हाका याद जाता की एक रेजोल्युशन घेवन तेजे नंतर तेजें फॉलोअप कांय जालें ना. आमचे माननीय मंत्री फॉरेस्ट मिनिस्टर जे आसा ते हितून लक्ष घालतले आनी लक्ष घालपाक म्हजी तांकां रिक्वेस्टूय आसा. त्याच प्रमाणे फॉरेस्टान म्हाका याद जाता की आदले मुख्यमंत्री माननीय प्रताप सिंग राणे हेंच्या पिरियडाक म्हाका दिसता फॉरेस्ट रेस्ट हावजीस खुबशे कन्स्ट्रक्शन्स जाल्ले वेगळ्या वेगळ्या भागांनी. आनी आज तेंची परिस्थिती अशी आसा की तेंचे मेंटेनन्स बरे भाशेन दवरपाची गरज आसा. म्हाका दिसता तेंच्या सुपुत्रा कडेन आज हे फॉरेस्ट मिनिस्ट्री आसा ते निश्चितच तेजेर लक्ष घालून तेजे मेंटेनन्स करतले आनी ते लोकांक जे जे कोण वयता तांकां थंय तेजो यूज जातलो. एक विशय उलयता आसतना आमच्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचेर म्हाका दिसता गोंयान पयलेच फावटी आयचो जो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो मिनिस्टर आसा तेजी कारकिर्दी म्हाका दिसता उल्टो प्रवास सुरू जाला. म्हणजे कसो की सेटलमेंट बी ज्यो जमनी आसा त्यो परत ऑर्चार्ड आनी नॅचरल कवर जाता. पूण हेजे पयलीं म्हाका दिसता केन्ना अशें जाल्लें म्हाका दिसना. ह्याच विधानसभेक म्हाका दिसता 1-2-3 रिपोर्ट आमी जे पळयले त्या रिपोर्टा भितर हे आमच्या टेबलाचेर येयल्लें आसा. त्या खातीर खरें म्हणल्यार माननीय मंत्र्याचें अभिनंदनूय करपा जाय. ह्यो ज्यो गोश्टी पळय जाल्यार आनी आतां आज सुद्दां एक रिपोर्ट आसा आमचे कडेन कालांगूट कांदोलीम प्लॅनिंग एरियेक कितल्योश्यो एरिया आनी सर्वे नंबर जे आसा ते ऑर्चार्ड आनी नॅचरल कवर जाल्ले आसा. त्या खातीर तेजें हांव अभिनंदन करता की हेजो फायदो आमकां गोंयांत ग्रिनरी मेंटेन करपाक जातलो. लास्ट एकूच विशय सांगतलो की बालवाडी आनी अंगणवाडीचे जे विशय आसा त्यावूय बालवाडीक आनी अंगणवाडीक जो जागो जाय आमकां, ज्यो बिल्डिंग्स जाय त्योवूय म्हाका दिसता चायल्ड एंड वुमन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाचे जर आसले जायत जाल्यार ती बरी फेसिलिटी मेळटली. आनी सादारण मायनींग जे पळय आसा मायनींग एरिया त्या एरियांनी म्हाका दिसता की डिस्ट्रिक्ट मिनरल जो पळय फंड आसा त्या फंडांतल्यान सुद्दां हें करप सहज शक्य आहा. कित्याक पयलीं जेन्ना मायनीस चालू आसलेल्यो
तेन्ना काही ठिकाणी आमच्या सायडीच्यान ह्यो बिल्डींग ज्यो आसा अंगणवाडीच्यो बालवाडीच्यो त्यो त्या लोकांनी बांदून दिल्ल्यो, पूण आज त्यो सगळ्यो सामक्यो टोटली कितें जाल्ले आसा की तेंचे भितर बसपा सारकी परिस्थिती ना. त्यो मेनटेन करपा जायो आनी ओवरऑल सगळ्या गोंयाक ही गजाल माननीय मंत्री लक्षांत घेतले. हांव परत एकदां डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशनाक अपोज करता. थँक्यू स्पीकर सर. विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to support on the cut motion moved by me and oppose the demands. Speaker sir, पहिली I am speaking on behalf of my sisters in Goa who are dependent on Grah Aadhar and Ladli Lakshmi scheme. This is demand number 58, women and child development. Speaker sir, तांकां कसलीच आयडिया ना तांकां केन्ना पयशे मेळटले ते. हांव प्रपोज करता की मंत्र्यान एक आपल्या वेबसायटीचेर म्हळ्यार वेबसायट ऑफ हिज डिपार्टमेंट ताजेर एक डॅशबोर्ड करचो जाचेर सगळ्यो त्यो स्किमी दिसच्यो ऑन लायन्स ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट मिनिस्ट्री ऑफ वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट. Goa government should also show how much money is disbursed every month, number of beneficiaries, which constituency they come from. This is all there in the central website of women and child. ती ताणें हांगा फॉलो करची. स्पीकर सर, हांगाचो हो सरकार स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर खबऱ्यो व्हडल्यो व्हडल्यो उलयता. एक स्वावलंबन म्हणून तांची स्कीम आहा. स्वावलंबन म्हणटा ती स्कीम तांचे वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुपांक. ह्या वर्सा ताका 10 कोटी रुपया गेल्या वर्साचे बजेटरी आउटले आहली 10 कोटीच्यान 1 लाख जाला. आतां मंत्र्याक कशें मंत्री हाजेर कितें उत्तर दितलो तो म्हाका खबर ना. म्हाका जाल्यार उत्तर मेळना. ताच्यान मॅक्सिमम सांगूंक जाता तो झिरो मातसो चुकलो आपलो म्हणून. आनी सांगपाक ताका उत्तरूच ना स्पीकर सर. आनी तर अशें देंवता जाल्यार हें कित्या खातीर देंवता हाजो म्हाका दिसता एक्सप्लेनेशन दिवपाची मंत्र्यान गरज आहा. एक सेक्शुअल हॅरसमेंट इन द वर्क प्लेस म्हणून एक ह्या जमान्यान एक मेजर इश्यू आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मंत्र्यान एक कॅम्पेन चलोवंक जाय, एन एन्युअल कॅम्पेन टू मेक वुमन अवेअर ऑफ द सेक्शुअल हॅरसमेंट ऑफ वुमन एट वर्क प्लेस, प्रिव्हेन्शन, प्रोहिबिशन एंड रिड्रेसल एक्ट 2013. हाचे खातीर वुमन कमिशनाचें सावथ गोवान एक ऑफीस जावचें आनीक चड करून काणकोण, केप्यां आनी रिमोट विलेजीस जे पणजे येवचे पडटा कंप्लेंट फायल करपाक तांकां चान्स पडटलो. वुमन कमिशनान म्हाका दिसता PWDक डायरेक्ट करपाक जाय की 3 ते 5 किलोमिटर एरियेचेर टॉयलेट्स आसपाक जाय म्हणून. आज जी बायल्यो ट्रॅवल करतात ती उदक पिनात. उदक पिनासतना वतात आनी युरिनरी ट्रॅक्ट इन्फेक्शन जाता. दुसरें रिजन उदक ना पिवपाक कित्याक टॉयलेट ना आनी आसल्यार सारके बुरशे आहा. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर, हो एक सादो इशू पण इट इज अ इशू वीच इज टू बी टेकन सिरियसली. खूब अश्यो स्किमी आहात जंय नॉन रिसिप्ट ऑफ ग्रांट्स ऑर हें रिजन दिल्लें आहा. अंडर 24 हेड्स a total of 9.5 crores which should have gone to the beneficiaries has not been received by your department because it has not come to them from the finance department. Speaker sir, हें कितें चलता तें म्हाका कळना. हें नंबर 1, नंबर 2 इंजीन बरें चलना, खंय तरी घुसपलां. स्पीकर सर, आय एम कमिंग टू द डिमांड ऑफ फॉरेस्ट. फॉरेस्टाचे डिमांडाचेर प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून बाब दिगंबर कामतीन सांगलां तो पसरो कितलो वेळ उगडो आहा. थंय हांचें दुकान अशें जालां की कोणाक जर मेळ्ळो जो मनीस एजंट आसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतलो ताका जर मेळ्ळो जाल्यार तो तुगेली प्रॉपर्टी स्कीप करता. तूं जर ताका मेळना तुजेर ते प्रायवेट फॉरेस्ट पडटा. स्पीकर सर, हाफ ऑफ द प्रॉपर्टीज इन थॉमस आरावूज report have not been inspected. Actual forests have not been demarcated and properties where people are staying for generations have been shown as forest. हें सारकें एक क्लियर तुका आयकूंक येता आसतलें आनी तूं मोर ओवर यू आर अवेअर ऑफ दीस. एंटायर कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री कम्स अंडर दीस मिनिस्टर. स्पीकर सर, इट इज टावन प्लॅनिंग, अर्बन डेव्हलपमेंट, फॉरेस्ट हें सगळें ताका येता. लोकांक पीपल हॅव टू रन पिलर टू पोस्ट टू रिमूव देयर प्रॉपर्टीज फ्रॉम प्रायवेट फॉरेस्ट. ऑन द अदर हँड देर आर पीपल हू आर कटिंग प्रायवेट फॉरेस्ट, बर्निंग देम, and government takes no action. Speaker sir, मंत्र्याचे बेटर हाफान फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाक शी इज नाव हेडिंग द फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाकूय पावर दिवपाची गरज आहा. ताणें जें म्हणलां की बॉन्डला रिवायव करूंक जाय हें म्हाका दिसता गरजेचें. सेकंड, आतां म्हळ्यार जे कोण इको टुरिजमान आहा
ओबरायचे वान्य विलास म्हणून आहा रांथंबोर, तशेंच हांची एक हें आहा टेंट्स in Kule or something. I had once gone there as a minister. Beautiful place, right in the middle of the forest. But I don't think anybody reaches there. No Goan is aware of this. I was aware only after I went there as a minister. That to be done by the Rajya Sabha member once for this thing. So I believe that if you can't develop it, give it on PPP. Otherwise, everything has been given on PPP. हांव म्हज्या मतदारसंघात ओल्ड मार्केट टू रवींद्र भवन टू स्टेडियम अशें एक डिवायडर आहा. So they used to take care of gardens. I hope that I have written to you. Please take this up. थंय आमी मदीं तो रस्तो डिवायडर आहा. तो रस्तो केन्ना केन्ना आमी कार्नवाल नाल्यार शिगमो जाता, which is a notified area. So we remove that. मोठे पॉट्सान ते घालूं येता. आय थिंक सो इको टुरिजमाक बूस्ट दिवपाची गरज आहा. आनीक नाव आय वील गो टू डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. स्पीकर सर, म्युनिसिपालिटींक फंड दिवप आनीक अर्बन प्लॅनिंग कन्सल्टंटांक एक 5 वर्सांचो डेव्हलपमेंट प्लॅन सिटी खातीर करप हो गरजेचो. मंत्री खूबदां सांगता की आपूण इंटरनॅशनल प्लॅनर हाडटा आनी टावन प्लॅनिंगाचेर उलयता. But he is not talking anything when it comes to urban development. Cities have to be planned, Speaker sir. And that is the time when I just start thinking. Now in Michael Lobo's Kandoli, Kalangut area, they are planning area. They are taking benefit of FAR. But they are a village panchayat. If you compare our Margaon municipality to Kalangut panchayat, we must be much poorer than them. If you compare our Margaon municipality to Porvoring, the Sukor, panchayat, we must be much poorer. So you want the FAR of the city, but you don't want to be categorized as a city. Speaker sir, I find this very surprising, and I call attention of the minister to this issue, because today he holds town planning and he holds urban development. So if he is giving FAR of cities to villages, then he should make those villages into cities. In any case, by sending those reports, you will not able to reverse the making of that city. Kalangut and Kandoli has become a city. You can't now reverse it and make it a village. It is not possible. It is gone out of hand. Kalangut, Kandoli, so much of water has flown and so much of paint has flown. What is your recommendation? My recommendation is like this, Speaker sir. एक, की तुझ्या अंदर तूं ते सिटीचे FAR तांकां दिता, जाल्यार ती सिटी कर मरे. Kalangut, Kandoli, make it into a city. You are the minister now. Take a clear-cut decision. Elections are 4 years away. काय begin करता तुम्ही? Election begin करता जाल्यार कोणाक दिता? Make it into a city. Let them pay the taxes. In any case, they are earning. Give them facilities of the cities. Give them underground sewerage, underground electricity, which we as cities get. But you can't get the FAR of a city and try to say I am a village panchayat, because village panchayat in सगळं management पर येता. Speaker sir, coming to the demand of municipality, Madgaon municipality parking fee private and commercial vehicle कडेन चड करून कदंबा बस स्टँडा कडेन by using a UPI platform ह्या हांव डिमांड करता. स्पीकर सर, बाब दिगंबर कामतीन म्हणलें की काम्र म्युनिसिपल द सालसेत रिनोवेट करपाक जाय बिल्डींग. फाल्यां बिल्डींग दर इट इज अ हेरिटेज स्ट्रक्चर. Funds have to be allocated for that. Now we have a Margaon municipality chief officer who has started a new thing. He is interpreting that health act in a very lackluster fashion. तो कितें म्हणटा की health actar जो basic amenities दिवपाक जाय, like electricity and water, he is not giving it because he says there is some circular from the chief secretary. I want clarification on this, because the poorest of the poor need these amenities. Giving them that electricity and water under the Health Act doesn't make their structure legal, but they require this. Not only that, I am going one step further. I am asking that the sewerage also be included as part of basic amenity. And for that, Mr. Kabral's portfolio, which he holds, to spread that sewerage network, we will also help him. On the contrary, he will also want this. Speaker sir, jenna udak ani electricity, आमी हेल्थ एक्टान दितात एक बेसीक एमेनिटी म्हणून, शेकड्यांनी कोटी मोडून आमी जेन्ना सिवरेज घालता, ती सिवरेजूय बी तुमी भितर घेवची असो म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, मडगांव मार्केट जें आहा
थंय एक पविलिया ग्रांद 1 आनी पविलिया ग्रांद 2 म्हणून म्युनिसिपल बिल्डींग बांदिल्ली तेन्ना ही हे TG बोरकारा कडेन तें मार्केट केल्लें. तें आतां कॉलेप्स जावपाचें आहा. एक दीस ढाण करून पडटलें. बारीक बारीक शॉर्ट सर्कीट हें तें जायत आहा थंय. हें अशें नॉर्मल फंडांनी जावचें ना. स्पीकर सर, मिनिस्टर मातसो मिनिस्टर आयक हें धाडटा तुका हांव. ताका फंड दी फॉर दीस हेरिटेज बिल्डींग, हेरिटेज मारगांव मार्केट. स्पीकर सर, एक टॉयलेट म्हणटा तें मार्केटानूच ना. एंटायर मार्केट, न्यू मार्केट हॅज नो टॉयलेट. I think something should be done. When it comes to Sansodo, we have given everything to Solid Waste Management Corporation, this Ministry of Babush Monsarat. Speaker sir, both of us have to work to see that thing starts in this year. I think this is a challenge. आज ज्या भशेन मिनिस्टर कांदोली कलंगूट क्लीन करपाक लागला तेन्ना त्या भशेन सोंसड्याचेरूय लागूनी तितलोच तूं निर्धार धर अशें हांव मागतां स्पीकर सर. आतां स्ट्रे कॅटल म्हणटा तो इशू आहा. स्ट्रे कॅटल सिटीनी चड आहा पूण आमचे कडेन कॅटल पावना. वी हॅव नो एक्सेस टू गोशालाज. हें स्पीकर सर ताणें दिवपाची गरज आहा. आमच्या सकयल्या बाजारांत तिंटो म्हूण आहा. तूं सदांच स्पीकर सर थंयच्यान पासार जाता. हो तिंटो ऑल्सो इज हेरिटेज. द फर्स्ट firing that has happened on elected representatives during the Portuguese time was in the old Camara Municipal. ती रिस्टोर करपाक पयशे दिया मरे स्पीकर सर. During my time it was almost passed. When I was thrown out, that thing was thrown out. स्पीकर सर, आज SPDA म्युनिसिपालिटी पेंडींग सोंपे एरियाज दिना. चर्चीची फेस्तां जाता. PDA आपूण नवें एक फेस्त घालता. आमचो नवो चेअरमॅन बाब दाजी साळकारान तुजें म्हणलें की PDA SPDA काय MPDA जाल्ली काय म्हणून एक M म्हणटा तो मनीस आहा तो सगळें चलयता. सगळ्यांचो बापूय जाला आनी तुमकांय तुमच्या गव्हर्मेंटान भितर पावला. सो कितें जाता तें तो करता आनी तो एक्सटॉर्शन करता. ही इज पुटींग बाउन्सर्स अँड कलेक्टींग मनी. आय डोंट अंडरस्टँड दीस. बाउन्सर खंयच्यान पावले ते. सकाळी 3 वरांचेर बाउन्सर येतात आनी ताका खंय वयल्यान इन्फ्लुएन्स आहा. सारकें टॉप मोस्ट इन्फ्लुएन्स घेता तें चलता की कांय जायना. काडून बिडून कांय ना. तो नवो आहा तो इज विथ हिम ऑन दी बिहायंड. स्पीकर सर, हांव तांचे वळखता. हांव ते मतदारसंघांतल्यान 3दा निवडून आयलो. स्पीकर सर, आतां हेल्थ सर्विसीस सगळ्यांनी मंत्र्याचो जय जयकार केलो. आतां मंत्र्याचें हांव इल्लें कातरबाजी करता. एक निती आयोगाचो हेल्थ इंडेक्स रिपोर्ट 4 म्हणून आहा 2019-20 रिलीज्ड इन डिसेंबर 2021. गोवा इज रँक्ड लास्ट 8th अमॉंग स्मॉल स्टेट्स. आतां हें कित्या खातीर जाता? कित्या खातीर जाता हांवें थोडीं कारणां काडल्या. आय वील शेअर इट विथ यू. आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू डिटेल्स बट आय डोंट नो द रियलिटी. बट देर इज अ क्रायटेरिया अँड समवेअर इन दॅट क्रायटेरिया वी आर गेटिंग चेक्ड. नाव प्लीज लूक इन टू दीस. स्पीकर सर, नेक्स्ट राउंडान गोवा शूड इम्प्रूव. एज अ स्मॉल स्टेट वी शूड सर्टनली इम्प्रूव. अशें दिसता की फंड्स आर नॉट कमिंग टू यू. फंड्स येना जाल्यार CMच्यान तुजे भितर कितें आहा तें कोणाक खबर. बट हेल्थ ऑफ द स्टेट शूड नॉट सफर बिकॉज ऑफ युअर पॉलिटिक्स. स्पीकर सर, एक ताजेर स्पेसिफीक क्रायटेरिया आहा. क्रायटेरिया कितें आहा की लॉंग टायम टू ट्रान्सफर फंड्स दॅट द फायनान्स डिपार्टमेंट रिसिव्स फ्रॉम द नॅशनल हेल्थ मिशन टू द हेल्थ डिपार्टमेंट. दिस इज नीति आयोग रिपोर्ट आय एम रिडींग. स्पीकर सर, एवरेज नंबर ऑफ डेज फॉर ट्रान्सफर ऑफ सेंट्रल नॅशनल हेल्थ मिशन funds, NHM funds from state treasury to implementation agency, department or society based on the large tranche of last financial year. or specific reason दिल्लें आहा. सो हाजें इंजीन सारकें ना, दुसऱ्या कडेन बरें चलना. स्पीकर सर, आतां आय एम गोइंग टू स्पीक ऑन स्मॉल इश्यूज दॅट बेजिकली वर्क आउट. DDSY स्कीम बरी म्हणटात. माय डिमांड इज 5 लाख रुपया पर एनम फॉर अ फॅमिली ऑफ 3 अशें तुमी वाडयात. 8 lakhs फॉर अ फॅमिली ऑफ 4, 1 additional lakh पर फॅमिली मेंबर. सगळे सर्जरी कवर करा आनी सगळे ट्रिटमेंट विथ प्री अँड पोस्ट केअर एक्सपेंडिचर DDSY हाडा असो म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, आयुष हॉस्पिटल मोती दोंगरार बांदलां. कोणीय जर थंय वतलो जाल्यार तो वयर चडटनाच ताका कुरासांव जातलें. ते मोती दोंगर तुवें पळयला कसो आहा तो. मोती दोंगराचेर हें आहा, थंय कांय बस स्टँड ना, रिक्षा स्टँड ना, कांय ना. आयुष हॉस्पिटल बांदून घेतलां आनी. स्पीकर सर, मेडिसिन्स that are purchased are to be purchased from outside GMC and all hospitals. भायल्यान वखदां हाड म्हणटात. कोण कशें सांगना? सगळे सांगतात. स्पीकर सर, हांव तुका सांगता, हांव तुका एक केस सांगता. इवन तो पांय आहा तो भायल्यान फीट करून हाडना. आरे खंयच्यान हाडपाचें ताणें? पयशे गरीब मनीस थंय येता मरे त्या हॉस्पिटलांत. स्पीकर सर,
बायलांक क्लीन टॉयलेट म्हणटा तें गरजेचें आहा. एज वुमन एंड चायल्ड एज हेल्थ मिनिस्टर तुवें PWDक सांगूंक जाय की construct toilets on the highway. Come one day for inspection just of these toilets. It makes sense because this is where it comes, diseases, everything happens there. एक free treatment for hemophilia for goans. हो एक इश्यू जाला स्पीकर सर. मंत्र्यान म्हणलें की आमी गोंयकारांकूच दितले म्हणून. भायले स्टेटीन गोंयकार आहा तांकां बंद केलें तांणी. सो आतां जालां कितें की जो गोंयकार भायर आहा, दिस इज ब्लड क्लॉटिंग. हेमोफिलिया म्हणटा क्लॉट जायना, ताका वखदां बरी म्हारग आसतात. So I feel that hemophilia you bring under the ambit of DDSY. Examine it, Speaker sir. Ata na jala Goans living in other states will be denied free treatment. Speaker sir, thode health issues jatat like kidney diseases in Kanakon or high number of cardiovascular syndrome. Impact of rumble strip on bikes. Motorcycle je wata to taka he jata vertebral column कितें तें prolapse, increasing number of dementia cases among senior citizens. हें कित्याक जाता हाजेर एक इन्वेस्टिगेशन करा स्पीकर सर. स्पीकर सर, खूब गोंयकार लोकल फार्मसीचेर आपलें पोट भरतात. आज आमी पळयतात की फार्मासीन गेलो जाल्यार तो फार्मासी बसता ताका कोंकणी उलोवंक कळना. तो खंयचेय वखद काडटा आनी घुस्पायता. दुसऱ्या फार्मासीनी रॅकेट स्टार्ट केलां की ते हें करतात कितें online sale. Online sale, you have to clamp on it. Because why online sale? There are so many pharmacies. Go to the shop and buy it. Your online sales through apps is on in full swing in Goa. Speaker sir, कोंकणी उलोवप गरजेचें. तशेंच सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान बाबा आलेश बिलेश खूब जाण उलयले. हॉस्पिटल जालां बिकॉज ऑफ लँड लुजर्स. तुवें कोविडा भितर मदींच सुरू केलें, आमकां कोणाक जॉबूच मेळना. आनी मागीर तुका इलेक्शन जालें. इलेक्शन जातकच तुमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सी चिंतता. अरे हॉस्पिटल जालां आमी जमीन दिल्या म्हणून सवाय भितर शेतां चण्याचे कोताक घेतल्या आनी तांकां नोकऱ्यो ना. स्पीकर सर, हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कितें आहा तें सारकें आमी पसून पळोवंक ना. तुवें पळोवंक नासतलें. एक दीस आमी या वचून पळोवया. पूण जॉब दिया आमकां आनी 70च्यान बस हाडची. स्पीकर सर, पार्किंग आनी ट्रॅफिक इश्यूज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मेजर इश्यू आहा. म्हाका हांव सदांच डिमांड करतालो right from the time I've been in the opposition benches, एक ग्रेड सेपरेटर घालचो म्हणून. नाजाल्यार थंय टर्न मारून भितर येवपाक थंय प्रॉब्लेम जाता. आय थिंक मेक प्रोविजन फॉर इट इमिजिएटली. स्पीकर सर, फ्री इम्प्लांट्स सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान दिवंक जाय. ते दिनात ते अशें म्हाका सारकें क्लियर कट प्रूफ आहा. स्पीकर सर, मेडिसिन्स ऑस्पिशियोन रिटेल प्रायजार घेतात. मेडिसीन म्हणटा ती हॉस्पिटलान विकती घेवंक जाय होलसेल प्रायजाक मरे. तुम्ही घेता रिटेल प्रायजाक. बाय युजींग वॉट मनी द रेव्हेन्यू दॅट कम्स इन ते पयशांचेर घेता. सो वाय इज देर नो प्रोविजन मेड. स्पीकर सर, हॉस्पिशो अंडरस्टाफ्ड आहा. हॉस्पिशो म्हणल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सगळी ऑपरेशनल थिएटर ऑपरेशनल करपाची गरज आहा. फूल हॉस्पिटल चलपा जाय. खंयचे मदीं मेडिकल कॉलेज बिलेज कांय ना. तूं आतां स्पीकर सर उलयना पूण पयलीं उलयतालो. हो इश्यू हॉस्पिटल केल्लें हॉस्पिटला खातीर आनी तें जावपाक जाय हॉस्पिटला खातीर. स्पीकर सर, आतां हांव डिमांड नंबर 47 गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर येता. पयलीं प्रायर अपॉयंटमेंट्स घेताले जाणट्या लोकां खातीर. OPD खातीर प्रायर अपॉयंटमेंट्स घेताले. आतां म्हणटा फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व म्हणटा तें जायना. प्रायर अपॉयंटमेंटाचोच सिस्टम म्हाका दिसता सिनियर सिटीजन आनी भुरग्यां खातीर तरी हाडपाचीच गरज आहा. स्पीकर सर, डिस्चार्ज जाता लेट इवनिंग डिस्चार्ज जाता तेन्ना तो मनीस पावपाक ताका त्रास जाता. सो ताजेर ताणी चिंतपाक जाय. सुपर स्पेशलिटी फुल्ली कमिशन ना, कित्याक दिली आहा ती चिंतपाची गरज आहा. आज कॅन्सरा खातीर टाटा नाजाल्यार एशियन कॅन्सर इन्स्टिट्यूटा कडेन तुमी टायअप करा. कॅन्सर वाडटा, कित्या खातीर वाडटा? कोळशा खातीर वाडटा अशें सगळे लोक म्हणटा. पूण तुमी ते कशेंच आयकूंक सोदना की कोळशान तुमकां घेतल्या. स्पीकर सर, पेशंटांक भायल्यान मेडिसीन हाडपाक GMCन लावं नाकात. हें चालू आहा खूब. आमी कोविडाच्या क्रायसिसान आमी पळयलां की खूब जाण नेग्लिजन्सा खातीर मेले. स्पीकर सर, इमिजिएट ऑडिट जावपाची गरज आहा, चड करून ऑक्सिजन सप्लायची. स्पीकर सर, कॅन्टिनाचे रेट्स जे GMCन आहा ते बापायचे रेट आनी जेवण बरें ना. कोणूय गेलो जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता तें सारकें ना. आनी कॅन्टीन एरिया बरी डेडिकेटेड क्लिनींग स्टाफ दवरपाची गरज आहा. स्पीकर सर, खूब वॉर्डांनी शॉर्टेज ऑफ बेड्स आहात आनी पेशंट्स आर बींग मेड टू स्लीप ऑन द फ्लोर वीच इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. स्पीकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंटान GMC कडेन कोऑपरेट करूंक जाय
हेल्थ केअर इज इम्पॉर्टंट आनी तांकां पयशे मेळूंक जाय ही फर्स्ट प्रायोरिटी आसपाक जाय. आतां हांव हेल्थ मिनिस्टराक एक केस सांगूंक सोदतां. कोण मनीस जर मेलो जाल्यार तुमचे थंय एक मनीस आहा स्पेशलिस्ट बॉडी पावोवपाचो, तो 10,000 रुपया घेता. अरे मरतकरूय तुमचो पसरो ऑन, जिते आसतना खाता ते खातात, मरतकर बॉडी पावोवपाक पसून पसरो ऑन आहा. जीएमसीन एक नांव आहा, नांव घेवप हांगा सारकें जायना, पूण नांव हांव तुका दितां. एक मनशाचो धंदो चालू आहा बॉडी पावोवन पयशे घेवपाचे, 10,000 रुपया घेता बॉडी पावोवपाक. स्पीकर सर, आमचो ओन हर्ट्स वॅन आहा, बिकॉज वी कम टू नो दीस बिकॉज वी हॅव अवर ओन हर्ट्स वॅन वीच वी गिव्ह टू द पीपल. दीज आर इश्यूज कॉमन मॅन फेसीस. स्पीकर सर, आतां डिमांड नंबर 49 IPHB. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की पेशंटांक एडमीट करूंक जाय विदाउट द नीड ऑफ अ फॅमिली मेंबर टू स्टे विथ पेशंट. एक कंडिशन आहा, फॅमिली मेंबर आसपाक जाय म्हणून. अरे अशी स्थिती आसूंक शकता की फॅमिली मेंबर ना हांगा, शेजारी हाडून पेशंटाक घालता, मागीर कितें करपाचें? ताका उडोवपाचो असोच? स्पीकर सर, हाजेर विचार जावपाची गरज आहा. सावथ गोवान हॉस्पिटल एक IPHB कर, लेप्रोसी हॉस्पिटल आहा वयर, तें आतां कोण लेप्रोसी गेली मोती दोंगरार, थंय IPHBचें एक युनीट घाल. स्पीकर सर, डेंटल कॉलेजान सावथ गोवान डेंटल हॉस्पिटल सेटअप करपाची गरज आहा. TB नॉट लेप्रेसी. वयर आहा ती TBच्या सायडीन लेप्रोसी आहा. स्पीकर सर, डेंटल कॉलेजान एक गोवा सावथ गोवा डेंटल हॉस्पिटल जाता जाल्यार कर. ऑनलायन रिजर्वेशन म्हणून जें आहा बुकींग करपाक, ती ऑफर करपाची गरज आहा. DDSYचे अंडर डेंटल ट्रिटमेंट घे. स्पीकर सर, डेंटल क्लिनिकांक R1 कॅटेगरी म्हणून लायला. R1 कॅटेगरी म्हळ्यार 1,800 रुपया म्हयने तांकां दिवचे पडटा बायोमेडिकल वेस्टाक. जेन्ना JP नड्डा आयिल्लो तेन्ना ताणें एजिटेट केलें. तुमच्या मुखेलमंत्र्यान उतर दिलें, आमची चूक जाली, आमी तुमकां R2 कॅटेगरायज करता म्हणून. आज मेरेन कांय जावना, तांकांय कॅट केलें. पार्टीच्या अध्यक्षा फुडें पसून तुमी कॅट करतात, तुमी कॅटीस सरकार. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां हांव वता टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान सगळ्यांनी 16B सांगलें. Circumstances for making the 16B was that in 2018 there were 3 years for the horizon period to be over. What is horizon period? 2021 regional plan परतो करपाक 3 वर्सां आशिल्लीं. थंय दुसरे सायडीन बोवाळ आशिल्लो की मोपा एअरपोर्ट जाता, टुरिजम फेसिलिटी नॉर्थ गोवान वाडपाक जाय, आनी ह्या हातून हे 16B केल्लें. अशें होलसेल करपा खातीर न्ही. आतां जे भशेन होलसेल जालां आनी जे भशेन हें कितें तें अफिडेवीट हायकोर्टान गव्हर्मेंटानूच सेटअप केला की आमी आनी फायनल हें दिना म्हणून, क्लियरन्स दिना म्हणून. म्हाका दिसता 16B इज अ डेड केस. डोंट लिव विथ इट. टेक अ डिसिजन, हेल्प विथ इट, रिमूव द 16B, स्क्रॅप इट. आय थिंक दॅट इज द होल सेंटिमेंट ऑफ द हाऊस. स्पीकर सर, ग्रीन बिल्डिंग्स म्हणटा ती प्रमोट करपाची तुवें गरज आहा. इन्सेंटिव्स दी ग्रीन बिल्डिंग करपाक. दोज हू गो फॉर वॉटर कन्जर्वेशन, यूज सोलर एनर्जी, ऑल दीस थिंग्स. ग्रीन बिल्डिंगाचें डेफिनेशन कोण ते भरत कामत बिमत आहा तांकां विचार आनी तांकां ग्रीन बिल्डिंग्स प्रमोट कर. स्पीकर सर, सँड, आज सँड कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीक सँड ना. आमी लायसन्स फी घेतात, व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतात, सगळें आहा, बट हाव टू मॅनेज द सँड? सँड इज बिकमींग व्हेरी स्कॅर्स. सो म्हाका दिसता यू हॅव टू मेक सम प्रोविजन फॉर दीस सँड ऑल्सो. एज अ डिपार्टमेंट यू शूड डू इट. स्पीकर सर, होलसेल फीश मार्केटाचें सोपो टेंडराचेर दिगंबर कामत उलयलो, सगळें उलयलें. तुवें ताजो टेंडर करचोच पडटा. ती केस आहा हायकोर्टान आनी तुवेंच म्हणिल्लें आहा की केस हायकोर्टान आहा म्हणून, आनी आय वील गो एज पर द डायरेक्शन. नाव यू कांट चेंज द गोल पोस्ट. स्टे फर्म अँड मेक द टेंडर. स्पीकर सर, मडगांवचें फेस्त जेन्ना जाता तेन्ना SPDA म्हणटा ती कितें आतां प्लॅनिंगान केली. SPDA आतां नुस्तें फेस्तां ती करपाक PDA जाल्या. प्लॅनिंग म्हणटा PDA करिना ना, आतां फक्त हफ्तो कलेक्ट करता. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता इट इज व्हेरी बॅड. नाव आय एम कमिंग टू जुवारी एग्रो केमिकल्स. एज इंडस्ट्रीज मिनिस्टर मिस्टर विश्वजीत राणे मेड अ व्हेरी स्ट्रॉंग स्टेटमेंट की जुवारी आग्रोक जर जमीन इंडस्ट्रीक नाका ती परती दिवची, गव्हर्मेंटाक दिवची म्हणून. आज तूंच मनीस तस्सो आहा, तस्सो दिसता, पूण मंत्री दुसरो जाला. तो सेंटिमेंट कॅनॉट बी फॉरगॉटन. आय एम रिमायंडिंग यू ऑफ वॉट यू हॅड सेड. स्पीकर सर, आतां इश्यू असो आहा की जुवारी एग्रोन आतां फूल स्विंग हें मारलां. कितें की कशें तरी जमीन आमी कन्वर्ट केल्ली जमीन विकून कोणाच्या तरी गळ्याक घालपाची, हें फूल स्विंग चालू आहा. स्पीकर सर, मार्मोगोवा PDAची ODP सस्पेंड जाल्या, जाल्यार तांणी केल्ली वस्तू विकता कश्यो?
Are industrial land was converted to settlement. That settlement land is being sold today like sarke hotcakes. Why is the government not acting on it? What has got government कोण partner आहात, तू partner आहात, कोण मुख्यमंत्री partner कोण आहात? What is the vested interest? Why you are not acting against Zuari? म्हाका कळना स्पीकर सर. कोणाक फायदो आहा तो 50,000 कोटीचे स्कॅम व रेव्हेन्यू मिनिस्टर तकली सकयल घालून बसला. What is the thing? You act on it, Speaker sir. If you all are not having anything to gain, take action on this Zuari. Speaker sir, आता म्हजे कडेन properties आहा 17 survey numbers. Totaling 15,85,229 square meters. ही जमीन untouched आहा. अजून कोणाक विकूंक ना. I can show with documents that powerful politicians in the state are involved in sale. Their children are involved in sale. I've got sale deeds. Speaker sir, ये 15,85,229 square meters 17 सर्वे नंबराचे तुका लिस्ट हांव दिता. बाब काबरालाचे लॉ मिनिस्ट्रीक सांग की सेल डेडी रजिस्टर कोण नाका. करना जाल्यार तुमी सगळे जुवारीनूय आहा इनवॉल्व. हें सिद्ध जाता स्पीकर सर. स्पीकर सर, पयलो प्रश्न आहा. आतां बाब विश्वजीत राणे एक लिस्ट धाडटा आमकां कांदोळीचें कलंगूटचें की हें चेंज केलें, हो झोन चेंज केलो, तो झोन चेंज केलो. उलयता मरे हांव. एक मातसो सांगूंक सोदता ते हे आयफोनान मातशे मिस्टेक बी जाता. ते 50,000 कोटी ते मातशे सारके कॅल्कुलेट कर स्कॅम आणि ते आय आन्सर युअर क्वेश्चन बट आय जस्ट वॉन्ट टू नो हाऊ टू रीड दॅट फिगर. No, I will. That is what I'm telling you. No, टेल मी इट इज 50,000 इट इज 50,000 मंत्र्याचो बापूय 5,000 crore ते आयफोन रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना लँड एक्विजिशन केल्लें. बाब भाऊसाहेब बांदोडकर मुख्यमंत्री आशिल्लो. मंत्र्याचो बापूय हांगाचो सिनियर आमदार बाब प्रताप सिंग राणे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो. 50 lakh square meters was given to Zuari. Certain places the value of the land was 2 paisa. Today it is being sold for 20,000 rupees square meter. आणि झिरो कितले कॅल्क्युलेट करपाचे सांग आता. विजयन पयर सांगलें की 10,000 रुपयाचो हिशोब घेतल्यार 50,000 कोटी जाता. ते हांवें कॅल्क्युलेट पळोवन फोन घुवन पळयलें ते 5,000 पर्यंत येता. 20,000 केल्यार ते मागीर ते वेगळे येता फिगर. पळय स्पीकर सर, बाप निलेश काब्राल जर म्हाका सांगूंक सोदता हे फक्त 5,000 कोटीचे स्कॅम 50,000 न्ही पण 5,000 सोडया म्हणून अशें सांगूंक सोदता. हातून तुमी भानगडीन आहा, पार्टनर आहा. स्पीकर सर, ओ बाब निलेश काब्राल म्हणून कोण तो सांगू कितेंच नांव घेता आनी कितें सांगता स्पीकर. हें चलचें ना स्पीकर सर. ज्यो गोश्टी आपणाक सांगूंक कळना हेजेर हांव सांगपाक गेल्यार खूब आहा. तोच आसलो TCP मिनिस्टर जेन्ना प्लॉट बिल्डर दिले ते खूब आसा. आसूं ते आनी सांगना कितें स्पीकर सर. एक जमीन जर हांव आसतना कन्वर्ट जाल्ली म्हूण तूं दाखयता. कन्वर्ट ODP was not done when I was minister. Remember this. ODP was done after I have been removed. Your MLA from Kukoli was made the chairman of the PDA and then the ODP was finalized. It was not done during my time. One minute, Speaker sir. Ugis Guspan, don't try to mislead. This guy is a disturbance minister. These are serious issues of Goa's welfare. This is revenue that Goa requires. My simple question to Mr. Vishwajit Rane is, why huge tracts of Zuari land were converted from industry to settlement? What is the precedence of the government policy on Zuari land as against investment promotion areas? Is it a backdoor entry to convert agricultural land, Speaker sir? तो कितें करता ते सांगू ना. सांगू मरे तेय कंप्लीट करूं मरे स्टेटमेंट. आपण कितें करता ते सांगू ना. तूं कित्याक सांग मरे डिमांड ताजे जर तो जर सांगता इतलो आपण आसतना जावना म्हणटा पळय आनी हांवें डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले जाल्यार तो कितें करता म्हणून सांगचें स्पीकर सर. स्पीकर सर, जुवारीचो कोण पार्टनर तो आपशीच एक्सपोज जाता. म्हाका एक्सपोज करूंक नाका आसलो. कित्याक इतलो इंट्रस्ट जुवारीक डिफेंड करपाक. पार्टनर बी कोण ना स्पीकर सर. तेणे स्टेटमेंट केलो हावसान की आपण स्पीकर सर आणि आपण आशिल्लो आपण हे करतलो म्हणून सांगले स्पीकर सर. तो कितें करतलो ते सांगचे. आय विल प्रोड्यूस डॉक्युमेंट्स. व्हॉट डिमांड कोणे केले कितें केले सगळें दिता स्पीकर सर. कित्याक म्हजे पुतून नांव घेता स्पीकर सर पण म्हाका उलोवपाक पडटा. म्हजो सब्जेक्ट मॅटर न्ही तो स्पीकर सर. Mark said Bob Vijay Sardesai, you should restrict to saying. Speaker sir, demand and any discussion on the demands as per the rules of procedure have to be necessarily done either by the chief minister or by the minister concerned. Nobody should be there to make disturbance. Speaker sir, impact of real estate development on vacant lands. वो एक issue
ह्या दिसांनी मंत्री उलयता when it comes to Kalangut. What is the impact? Electricity, water, sewerage, traffic, pollution. These are issues. What about Zuari? Is it not an issue? Speaker sir, हे म्हाका जे जमीन कन्वर्ट केली, जो झोन चेंज जालो, रियल इस्टेट डेव्हलपरांक विकलो, ताजी स्थिती कितें ती मंत्र्यान सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आतां जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एक इशू असो येता की मंत्र्याक सगळे प्रेज करतात. एवरीबडी सेज एवरीथिंग इज फायन. Our Jennifer Monserrat made a demand in urban development that honorarium should be increased. Even Mr. Digambar Kamath said the same thing. And she said something very significant, that chairpersons and mayors should get powers. Files should reach them. They are not kutyache makad. They are not scarecrows. Speaker sir, मंत्र्यान सांगूंक जाय की बाबा निवडून आयिल्ले नाक घोष्टून जे निवडून येता तांकां तुमी बाय रिमोट कंट्रोल चीफ ऑफिसराक घालून कशें चलयतात. निवडून आयिल्लो चेअरपर्सनाक पावर जाय ना, तो येता कित्याक निवडून. स्पीकर सर, हांव एक म्हणटा की अर्बन डेव्हलपमेंट डिमांडान जे बाय जेनिफरान म्हणलां तें हांव समर्थन करतां. डोंट ट्राय टू रन द कावन्सिल्स बाय रिमोट. गिव देम द पावर्स दे डिजर्व, and because they are also elected, that is the second tier of democracy. Speaker sir, commercial capital, the smart city project aha. Smart city is for the capital city. Madgaon is considered the commercial capital of Goa. So at least on a pilot basis, smart city जे CCTV project तुम्ही मडगांवान आमकां मडगांव म्युनिसिपल लिमिट्सान अलाव करचे अशें म्हणून हांव डिमांड करतां. स्पीकर सर, ओपन स्पेसीस जे आहा, ओपन स्पेसीस पयलीं नेसेसरिली आतां गिफ्ट करचे पडटा म्युनिसिपालिटीक. पयलींचे कितलेच ओपन स्पेसीस अशे आहा which have got no name, nothing. It is with the owner. These are places where you can develop many things. You can develop gardens which you can give to forests. You can develop cages for stray dogs, which is a major issue. So my demand to you is that you make it compulsory for the open spaces, demarcate the open spaces, see that they are compulsorily gifted to the civic body, so that the civic body can use this land to do certain things, either recreation or requirements that are there. Speaker sir, एक सोंसळ्याचेर जेन्ना येता, तुवें बी आमचो जावूय मडगांवचो, सो यू हॅव ऑल्सो एन एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी. पयलीं खूब जाण आयले, हे गेले ते गेले, कांय जावना. आतां जावूय म्हणून तरी तुमी दोगूय जाण लागात, तो जावूय रे मडगांवचो म्हणून ताका आय एम ऑल्सो दिस थिंग दॅट ताणें सोंसड्याचो इश्यू फायनल सोक्ष मोक्ष लावचो. कित्याक आज मेरेन इट हॅज बीन मोर ऑफ टॉक, लेस ऑफ एक्शन. स्पीकर सर, ह्या हातून सगळ्या हातून म्हाका अशें दिसता की जे इश्यूज हांवें रेज केल्या हांव मंत्र्याच्या हातान दितां. ताणें हाजेर विचार करचो, आन्सर दितना रिप्लाय करूंक जातालें जावचें. थोड्यो वस्तू जर जायना इमिजिएटली, नो प्रॉब्लेम, यू कॅन डू इट आफ्टर्ड्स. बट एक इश्यू आहा की कलंगूट कांदोलीं जितलें तूं निवळ करूंक भोंवता, ते सगळे गोंयचो तूं मंत्री हें चिंतून आमचेय बी सगळी सायड निवळ कर, सगळें गोंय निवळ कर. बट एट द मोमेंट गोंयान सगळें बंद आहा. हें इश्यू आहा की एट द मोमेंट गोंयान सगळे दुकानां बंद आहा. ही उगडी हे पसरे उगडे आसात, पूण मेन दुकान डेव्हलपमेंटाचें बंद आहा. CZMP बंद आहा, प्रायवेट फॉरेस्ट ऑन आहा, ODP सस्पेंड जाल्या, रिजनल प्लॅन जावंक शकना, 16B कोर्टान आहा. सो कम टू गोवा म्हणून सांगता कितें तुमी? वेर दे वील कम अँड डू वॉट? गो अँड सीट इन द काजिनो, दॅट्स ऑल. आनी कांय ना तुमचे कडेन स्पीकर सर. आनी उरिल्लो कोळसो खा, कॅन्सरचं घे आनी वच घरा. स्पीकर सर, हाजेर मातसो विचार जावचो आनी विचार कॉम्प्रिहेन्सीव जावचो. सर 16B तेणीच केला. अरे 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 ते न्हू ते मुख्यमंत्री लेट येता, मुख्यमंत्री लेट येता. 16B आतां तुका आतां सोल्युशन आहा. म्हणजे तुका जाय तेन्ना उगड आनी ताका जाय जाल्यार बंद कर. दुकान सोंपलें काय बंद कर. कोणी केल्लें सुरू तर? स्पीकर सर, मुख्यमंत्री मेजर डिस्कशनाक आनी खंय तरी रावता आनी मागीर इतलेंच आयकूंक येता सिलेक्टीव येवप ना. पिन पॉयंट उलयता सांगला ताका. स्पीकर सर, 16B हांवें इन डिटेल सांगलें द सर्कमस्टन्सीस अंडर वीच वी हॅड डन इट. वेदर दोज सर्कमस्टन्सीस एक्झिस्ट नाव. युअर हॉरायझन पीरियड फॉर रिजनल प्लॅन इज ओवर. 2021 is over, we are in 2022. You can make a new regional plan. You have the old regional plan to fall back upon, done by a guy like Charles Correa. You can't say who is Charles Correa, sorry. But otherwise you can use a Shahjahan,
Shahjahan's architect, whoever the fellow is. But do it. Speaker sir, ही कारणां सांगनाका. नेटान उलयले काय ना लोकांक मागीर खरें दिसतलें त्या ती पयलीं आपुणूय कितें केलां तें मातशें कळपाक जाय. हांव कितें केलां तें सगळीं उलयता तेन्ना. स्पीकर सर, वो आतां परतो रिपीट करता. हांवें कितें केलां तें सांगलें. हांवें केल्यो 32 केसी. तुज्या मंत्र्यान केल्यो 7,500 केसी. 7,771. आनी उलयता कितें? खंयच्या तोंडान उलयता तूं? तुमी सारकें नुस्तें बाजारांत व्हरून विकिल्ले भशेन विकलें रिटेल मार्केटान. आमी केल्ल्यो 32 केसी 2 वर्सांत. तुज्या मंत्र्यान केल्यो 7,770 केसी. आनी उलोवंक जाय. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Opposition Leader Michael Lobo. स्पीकर सर, आयचे कट मोशनाक सपोर्ट करतना हांव वुमन एंड चायल्डान पयलें उलोवंक सोदता. स्पीकर सर, वुमन एंड चायल्डान चडशे जाणांनी उलयल्लें आहा की जे मंथली एसिस्टन्स आमच्या महिलांक गोंयच्या महिलांक मेवता ते सरकार टायमार दिना. हो सगळ्यांचो आरोप आहा. आयज म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान गृह आधार स्कीम आनी जी म्हयन्यांक सगळ्या जितके बेनिफिशरीज आहा तांकां मंथली तेंचो डोल मंथली तेंचे इन्स्टॉलमेंट खंयचे तारखेर पावतले हे सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, देर आर सम वुमन, सम लेडीज हू आर लिवींग ऑन दीस मनी. कित्याक तेंचे थोड्यांचे हजबंड काम करिना, ते पियोंक आसता आनी कितें आसता. दे आर प्युअरली लिवींग, एब्सोल्युटली लिवींग ऑन दीस मनी फॉर that monthly thing which comes to them. ते वयता बाजार घेता आनी कितें करता. सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर, I had corrected Madam Delilah. There is no doles are given by this government. They are given Not schemes. dole, it is a scheme. No, you said doles, so just must card that word. There are no doles. Just expand that word. Because sir, जे स्किमीची जी बेनिफिशरीज आहा, म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा की तेंचे मंथली जो अमावंट आहा तो टायम टू टायम तांकां दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, तेजे फाटल्यान लाडली लक्ष्मी स्कीम. लाडली लक्ष्मी स्कीम म्हाका दिसता कितलींच वर्सां जालीं जे महिला आमचे लग्न जाली तेंची आजून पासून येवंक ना. जी मॅरीड जाली तांकां आयज भुरगीं पासून जाली तेंची येवंक ना. म्हणजे 2018-19 कितें आजुनूय उरले आसतले, 19 कितें पयशे आजुनूय येवंक ना. जे कोणें एप्लाय केल्ले हू आर 18 years, who are legally 18 years, who can apply for the scheme. तेंच्या अकाउंटान ते पयशे येता, तेजी एफडी करून दवरपाक जाता. तेचेर तांकां लोन मेवता फॉर स्टडीज, फर्दर स्टडीज तांकां लोन पासून घेवंक मेवता तेचेर. ते आजुनूय जावंक ना. डिसबर्समेंट म्हणटा पळय तो लाडली लक्ष्मीचो स्कीम, who are not married and who have completed 18 years, they also have not got the money for quite a long time. स्पीकर सर, आयज सरकारान क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा की लाडली लक्ष्मी स्कीम हू आर ऑलरेडी मॅरीड अँड हू आर वेटिंग फॉर देअर मनी, तेंचे पयशे केन्ना तेंच्या अकाउंटान येतले ते मिन्स वेन. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन वुमन एंड चायल्ड, आंगणवाडीचेर उलोवंक सोदता. आंगणवाडीचो एक इशू आहा की गोंयान कितल्योश्योच आंगणवाडी आहा बागांनी, आनी तितून आंगणवाडीन केन्ना केन्ना गव्हर्मेंट प्रिमायसिसान आहा, केन्ना केन्ना प्रायवेट प्रिमायसिसान आहा. थोडे अशे प्रिमायसिसान आहा की ते प्रिमायसीस आर व्हेरी स्मॉल अँड इट इज नॉट सफिशंट फॉर द नंबर ऑफ चिल्ड्रन हू कम. स्पीकर सर, थिंगा टॉयलेट फॅसिलिटी म्हणटा पळय ते ना. म्हणजे थोडे अशे जागे आहा जे रेंटेड प्रिमायसीस आहा थिंगा टॉयलेट फॅसिलिटी ना. थिंगा जे जागो आहा थोडे शेडी आहा, म्हणजे धाकटुलो एक रूम आहा आनी तेजे भायर शेड आहा. म्हणजे द एनवायरमेंट अराउंड इज नॉट गुड अँड द चिल्ड्रन फायंड इट डिफिकल्ट टू कम सीट ऑर डू देअर लिटल बीट ऑफ स्टडी वॉट एवर दे डू. जे हितून आंगणवाडीन हें करता पळय ते म्हाका दिसता खूब बॅड कंडिशनान आहा. कितलींशींच गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्स आतां बंद जाल्ली आहा, शट डावन जाल्ली आहा. आनी those schools can be actually taken over by Anganwadis. म्हाका दिसता coordination जावपाची गरज आहा by Department of Education and Anganwadis, women and child.
जो जर कोऑर्डिनेशन जायत आनी तांकां आयडेंटिफाय जायत ह्यो सगल्यो स्कुलां गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्स खंय बॉर्न आहा एंड वेदर दे कॅन टेक ओवर स्पेशली दोज अंगणवाडीज वीच आर इन ऑन रेंटेड प्रिमायसीस and which are in bad condition without toilets, they should be taken over. Speaker sir, speaking on forest, much has been debated by everyone on private forest. Private forest म्हाका दिसता खूब जाणांचे जागे जे सेटलमेंट झोनान आसले आदी ते प्रायवेट फॉरेस्ट लागलेले आहा आदी चुकोन. आतां कितलींच वर्सां जालीं एश्युरन्सीस वर गिवन इन दीस हावस बाय 2 ex-chief ministers earlier that we will rectify. आनी म्हाका दिसता हायकोर्टान हो मॅटर चालूच आहा आनी चालू आसतना मॅटर सबज्युडायज म्हणटा सबज्युडायज म्हणटा आनी ते सगळे थिंगाच दवरलेले आहा. अशे कितलेशेच जेन्युइन केसीस जे प्रायवेट फॉरेस्टान गेल्ले आहा तांकां काडपाची गरज आहा आनी ते खातीर सरकारान क्लॅरिटी दिवपाक जाय. हें केन्ना पासून जातलें पळय कित्याक जे जेन्युइन ना जिंगा फॉरेस्ट कवर आहा जिंगा झाडां आहा ती फॉरेस्टूच दवरपाक जाय. आमी म्हणना ती काड. बट जे कितें जेन्युइन केसीस आहा वीच वर अर्लियर सेटलमेंट झोन एंड वीच आर रॉंगली मार्क्ड एज प्रायवेट फॉरेस्ट शूड बी रिमूव्ड. स्पीकर सर, फॉरेस्टाचें उलयतना म्हाका दिसता कितलेशेच जाणांनी सगळें डिस्कशन केल्लें आहा स्पेशली अबाउट आवर फॉरेस्ट वीच इज देर इन गोवा. ते आमचो ट्रेजर. दॅट इज वॉट गोवा इज नोन फॉर ग्रीनरी. स्पीकर सर, हितून कितलेशेच वायल्ड लायफ भोंवता स्पेशली टायगर्स. मिनिस्टर इज अ very attached to wildlife. आणि हे जे टायगर्स येता म्हाका दिसता 3 वर्सां पयलीं 2 years back a mother and 2 cubs or 3 cubs were killed. म्हणजे पॉयझनिंग जालें बिकॉज दे आर cow was killed by one of the tiger. A lot of tigers come to Goa. Some people say they are territorial tigers, some people say that they just come into Goa and go out. म्हणजे खरें कितें तें आमकां म्हाका दिसता ह्या हावजाक कळपाची गरज आहा, लोकांक कळपाची गरज आहा की गोवान हे टायगर्स आहा आमचे ओन टायगर्स काय हे टेरिटोरियल टायगर्स कर्नाटकासून येता आनी परतून वयता. आनी म्हाका दिसता कितले नंबर हाव मेनी नंबर्स ऑफ टायगर्स आर देर प्रेझेंटली इन गोवा. म्हाका दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेजी स्टडी केल्ली आहा, तेंचे कडेन फोटोग्राफी आहा, तेंचे कडेन दीस कॅमेरा ट्रॅप्स तेणी ले केल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता खुबशे डिमांडूय आसलो की मदय वायल्ड लायफ सँक्च्युरी उलयता सगळे जाण की ही फॉरेस्ट ऑलरेडी दॅट इज अ फॉरेस्ट एरिया डिक्लेअर इट एज अ टायगर रिजर्व. बट देर आर प्रोज एंड कॉन्स. म्हणजे थिंगासर त्या वाठारान लोक रावता तांकांय त्रास जातले. पूण हाव डू वी प्रोटेक्ट दीस व्हेरी रेअर स्पिसीज ऑफ एनिमल. आनी स्पेशली म्हाका दिसता जे टायगर पॉप्युलेशन इतले सोंकला येयल्ले आख्खे इंडियेक ते स्लोली वाडत गेल्ले आहा. आनी आमचे इट इज वी आर ऑल very happy to see that the population is slowly increasing in our wildlife sanctuary. आता मिनिस्टराचो प्लॅन कितें आहा जो आमचो बोंडला झू जो आहा म्हाका दिसता दॅट इज इन व्हेरी बॅड एंड डिलॅपिडेटेड कंडिशन, व्हेरी बॅड. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर आख्खे वर्ल्डाक वचोन पयल्ले आहा जे झू दुसरे हितूनी आहा ते कंट्रीनी आहा पळय ते. आनी म्हाका दिसता अपग्रेडेशन आमचो हो झू आहा तेजे करपाची गरज आहा. आनी अपग्रेडेशन करतना म्हाका दिसता द एनिमल शूड नॉट बी फिलींग दॅट आय एम इन द केजान घालप ना तेका एटलिस्ट मोर एरिया. आय थिंक फॉरेस्ट हॅज गॉट अ वास्ट लँड ओवर देर. मोर एरिया कॅन बी गिवन इन पार विथ सिंगापूर. म्हाका दिसता सिंगापुराक बरो झू केल्लो आहा तेणी नॅचरल आमचे कडेन नॅचरल फॉरेस्ट आहा तेणी आर्टिफिशियल जाग्याचो फॉरेस्ट केल्लो आहा. म्हणजे प्लेन लँड आसले थिंगा माती हाडून घालून झाडां लावन फॉरेस्ट केल्लो आहा. आनी अशें करीत जाल्यार म्हाका दिसता ट्युरिजम एक्टिविटी थिंगा आनीक वाडटली. मोर मनी कॅन बी मेड बाय द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो पयसो कितें खर्च करतले थ्रू गव्हर्मेंट ऑर अंडर PPP or whatever it is, they will get the money back. But people will get something nice to see. And I request the minister that he should take interest to see that our only zoo which is there in Goa should be upgraded, should be made to an international standard. Speaker sir, speaking on जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमकां NOCs दिता जेन्ना जेन्ना हायवे जाता. आतां नॅशनल हायवे वाडटा थिंगा झाडां आसता, माड आसता,
आनी कसली खूब भाशेची झाडां आसतात ताका कटींग परमिशनां दिता आनी कटींग परमिशनां थिंगाच दिना धाकट्या MDR रोडाकूय दिता कितें गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट जो तर येता एक बिल्डींग बांदपाक थिंगा 20 झाडां 30-40 ट्रीज कट करपाक वयता सो ताका परमिशनां दिता ते दॅट सो मेनी नंबर ऑफ ट्रीज नीड्स टू बी प्लांटेड म्हणून म्हणजे ताका कंडिशन घालता की this many number of trees into 6 or into 10 this many number of trees needs to be planted in the property around or on the highway next to the highway after building the highway इतले तुम्ही झाडां लावपाक जाय or in the forest land you have to replant so many trees but as a checks and balances na speaker sir there is nobody to check whether all these trees which were felled by the government department पहिले आमी उलयता government department whether it is PWD or WRD or any other department who has taken GSIDC must have taken up so many projects in the state of Goa and when trees are being felled who is looking at this कोण पळयता की ही झाडां परतून लायल्या वा ना पळय ती वो कितले फावटी चॅक्स एंड बॅलन्सीस केल्ले आहा हू इज द ऑथॉरिटी टू कम एंड चॅक which forest officer, which range forest officer or which forest officer, deputy conservator of forest comes and sees whether these many trees. I request the minister, please look into this, that all these trees which are being cut, when they are being replanted, whether there is a data with the department that so many trees in this year were felled and how many trees were planted and how many people have gone to go and checked it. Who has gone and checked whether this many trees are being replanted? हेचेर म्हाका दिसता क्लॅरिटी दिवपाची गरज आसा. This is very important if we want to make our highways green highways म्हणटा आमी म्हणजे हो आतां हायवे जाल्लो आहा सो तेजे सायडीक जी जागो आसतलो PWDचो तेजेर सारके लायनीन झाडां लावपाक जाता and it will look very nice, it will look very green, it will be very attractive. Speaker sir, speaking on town and country planning, Honorable Minister म्हाका दिसता कितलेशेच amendments कितलेशेच मिटिंगी घेतल्यो. We came under fire in Kalangut constituency. कितलेशेच लँड रिवर्ट केल्ले आमकां हें पासून दिल्ल्या व्हेरी गुड इफ इट इज रियली इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ गोवा इंट्रस्ट ऑफ कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी वी वेलकम द डिसिजन ऑफ द ऑनरेबल मिनिस्टर बट आय फील दॅट ही शूड डू इट इन क्लॅरिटी विथ एवरी वन बट देर आर सम लँड्स आय विल ब्रिंग इट टू द नोटीस ऑफ द मिनिस्टर that earlier the deputy collector had given the order to remove the mud which was illegally filled in the paddy field around 8,000 square meters which was shown as settlement in 2021 plan which was reverted back as a field because of the order but again there is one letter or something minister has sent which shows that as a settlement genuine cases जे आहा जे कितें रॉंगली हें केल्लें आहा हें कोणें केल्या स्पीकर सर म्हाका दिसता मिनिस्टरानूय इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आहा द सेम ऑफिसर्स वर देर देन एंड नाव ऑल्सो एंड ऑनरेबल मिनिस्टर नीड्स टू टेल द हाऊस ऑल्सो दॅट वेदर they were not the same officers or what. Somebody said that there was pressure chairman हो कोण घालूंक शकना मिनिस्टर आसता ताका हें आसता थिंगासर म्हणजे when the file goes up it goes up to the chief town planner, it goes up to the secretary town planner, it goes up to the minister and then it goes to the board. The board passes all these things. Whatever is good for our constituency, for our village, that is Kalangut Kandalim, the minister can do. Whatever is good. We are not saying that what minister has done is wrong. If it is really in the interest, please do it. But our constituency is also tourism related constituency. What was required at that particular time about any of our people who wanted to increase the FAR, the committee has, I think, given permission and the ODP was drafted in 2017-18. 5 years have passed. People have taken benefits. People have built their hotels. People have built their guest houses. People have built their restaurants or whatever it is. Speaker, sir, I request the minister to look into this in the interest of tourism. Speaker, sir, GMC चे उलयतना आमी चड उलोवंक सोदिना good job is being done by all the doctors working in GMC and we need to appreciate that in this house that all the doctors working in GMC there's too much of load on them. The dean along with all the doctors including the nurses including all those people who are working in the hospital we need to appreciate and thank them during COVID time also and now also because finally कितें जाता district hospitalan जेन्ना तूं वता कोणाक
you rush somebody to the district hospital with a slight chest pain, they immediately refer that patient to GMC. Even in South Goa district hospital, तुमचे म्हाका दिसता इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा थिंगा, म्हणजे अपग्रेडेशन ऑफ फॅसिलिटीज करपाची गरज आसा. कार्डिओलॉजीचे केसीस हॅज टू बी हँडल इन साऊथ गोवा ओनली, हॅज टू बी हँडल इन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. वी हॅव टू हॅव गुड डॉक्टर्स देर, वी हॅव टू हॅव द रिक्वायर्ड मशिनरी, वी हॅव टू हॅव द ICU, CCU, सगळे थिंगा युनीट येवपाची गरज आहा आमचे कडेन. इन्फ्रास्ट्रक्चर इज देर एंड आय एम क्वायट कॉन्फिडंट दॅट मिनिस्टर वील लूक इन टू इट पॉझिटिव्हली, कित्याक इतली वर्सां पयलीं ताणें केल्लें आहाय. आनी म्हाका दिसता नॉर्थ आनी सावथ डिस्ट्रिक्टाक जो तर तो अपग्रेड करीत ही फॅसिलिटी कार्डिओलॉजीची, जाल्यार म्हाका दिसता हो लोड जो GMCचेर येता, गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर हो लोड जो येता, ओवरलोडीड जाता, हें म्हाका दिसता खंय तरी कमी जातलें. Honorable Minister also needs to give clarity on cancer super speciality hospital. म्हाका दिसता 99% काम ताजें रेडी जाल्लें आहा. आनी what are the plans, how he is going to take this forward, म्हणजे कशें वतलो फुडें, केन्ना आमचे सगळे गोंयकारांक ह्यो सगल्यो फॅसिलिटी इन GMC मेवतल्यो. कित्याक आयज आमचे कॅन्सराचे पेशंट जितले गोंयान आहा तितले टाटा मेमोरियलान वयता, तितले बेंगलोराक वयता, तितले पुणे वयता, आनी स्पेशली मुंबय वयता. थिंगा तांकां रावपाक एक्सपेन्सीव जाता, गरीब लोक आहा तांकां त्रास जाता. म्हाका दिसता मिनिस्टरान क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा. वी हॅव गॉट गूड डॉक्टर्स इन GMC, पूण म्हाका दिसता ही फॅसिलिटी जी व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा ती स्टार्ट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन हेल्थ, म्हाका दिसता मोस्ट ऑफ द वेकन्सीज which were vacant, ऑनरेबल मिनिस्टरान फील केल्ले आहा. हांव रिक्वेस्ट इतलेंच करता की आमचे जे कांदोलीम हेल्थ सेंटर आहा, ऑनरेबल मिनिस्टरान फाटल्या दिसांनी म्हटलां की आय वील टेक इट अप ऑन प्रायोरिटी, बिकॉज दॅट वॉज द फर्स्ट हॉस्पिटल इतली वर्सां पयलीं ऑनरेबल CM पासून थिंगा आयुष हितून म्हाका दिसता थिंगा आसलो एज अ डॉक्टर. दॅट वॉज हीज फर्स्ट पोस्टींग इन आयुर्वेदा. पूण तेचे कंडिशन इज व्हेरी बॅड. दॅट हॉस्पिटल जे हें आहा ते आमी सगळे तेजे पासींग केल्या, प्लॅन्स एप्रूव केल्या, सगळें केलां, आनी म्हाका दिसता तेजो टेंडर येवपाचे हेजेर स्टेजीचेर पावल्ले आहा ते टेंडर करून वर्क ऑर्डर दिवन म्हाका दिसता काम स्टार्ट जावपाची गरज आहा तेजी. कित्याक वी हॅव अरावंड मोर दॅन 50,000 पीपल एफिलिएटेड टू दॅट प्रायमरी हेल्थ सेंटर कांदोलीम, आनी ते अपग्रेड करून ऑनरेबल मिनिस्टरान जर तर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर करीत जाल्यार एकदम बरें जातलें. आनी थिंगासोर स्पेशली ट्युरिस्ट बेल्ट थिंगा आसोन थिंगासोर खुबशे पेशंट जे येता एक्सिडंट येता, कोणाचे फ्रॅक्चर आसता, बारीक कितें पेन आसता, लेग, हँड ऑर स्लायट डिस्टिंग, म्हणजे बारीक बसून हें कितें आहा जाल्यार तांकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान धाडचें पडटा वो GMCन धाडचें पडटा. थिंगा ओवरलोड जाता. GMCन सगळेच जर तर आख्खे गोंयचे लोक येत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी प्रायमरी हेल्थ सेंटर, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स टू आहा ते कांय कामाचे उरोना. म्हाका दिसता इमिडिएटली जे बरी हॉस्पिटलां आहा आमच्या गोंयांत जी अपग्रेड जाल्या तितून हे सगळे एक्सरे मशीन्स विथ ऑर्थोपेडीक डॉक्टर्स घालपाची गरज आहा. आनी ऑल दोज केसीस कॅन बी टेकन केअर एट दॅट पर्टिक्युलर प्लेस. आनी अहें म्हाका दिसता जर तर कुकोरीत जाल्यार आमचे खुबशे लोक तांकां ही फॅसिलिटी मेवतली, गोंयकारांक ही फॅसिलिटी मेवतली. आमचे मोर दॅन 50,000-60,000 पीपल हू आर डायरेक्टली दे आर एफिलिएटेड टू कांदोलीम हेल्थ सेंटर, प्लस अरावंड 25,000 to 30,000 टुरिस्ट हू आर विदीन दॅट वेसिनिटी. समटायम्स कोणाक तरी कितें चॅस्ट पेन जाता, कोणाक आनी कितें जाता, कोणाक एक्सिडंट जाता, वेगवेगळे वस्तू जाता थिंगा. आनी दॅट हॉस्पिटल बींग सो स्मॉल इट बिकम्स very difficult to take care of such things. Speaker sir, speaking on IPHBचे म्हाका दिसता विजय उलयल्लो आहा. थिंगा आमी कितलेशेच पेशंट जेन्ना रिफर करता तेन्ना एकूच कंडिशन तेंचें आसता की कोण तरी पेशंटा वांगडा रावपाक जाय. म्हाका दिसता खुबशे टायमार अशें जायना की पेशंटा वांगडा रावपाक मनीस आसना, फॅमिलीचो कोण मेंबर रेडी जायना थिंगा रावपाक. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान कितें तरी थिंगा चेंजीस करपाची गरज आहा आनी कोण तरी थिंगा रावतलो त्या मनशा वांगडा अशें करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन फूड एंड ड्रग्साचेर म्हाका दिसता खुबशे जाण उलयल्ले आहा. जी मच एवेटेड लॅब जी आहा, तूं म्हाका दिसता वेन यू आर इन द ऑपोजिशन यू स्पोक so much on this subject about formalin
testing lab, where fish is concerned, where fruits are concerned, where आनी कितें जे आमचे इटेबल्स आहा, जे गोंयान सगळ्याक आख्खे बाजार आसूं, हे सगळे म्हाका दिसता क्लॅरिटी येवपाची गरज आहा आनी every taluka should have this. Speaker sir, it is very serious issue. Every taluka should have this, and I am quite confident that minister will look into this positively, that every taluka will have a testing lab and they will check the quality of food or whatever, म्हणजे खंय fish markets आहा, vegetable markets आहा, fruit markets आहा, everything will be checked and people of Goa will get good fruits, food, everything, whatever eatables are concerned, we will get in good condition. Thank you, Speaker sir. या अरे ते कितें म्हणटा स्पीकर सर Speaker sir. Sir. He's already spoken on his mention. Point of order. Speaker sir, let him. Sir, point of order. He's raised a Point of order. Well, mistakes. During demand number 54, I said, Speaker sir, Zuari land should be converted to settlement by mistake. It should be remain industrial. Correct it. Thank you, sir. Minister to reply. Speaker sir, I rise to support the demands of the government, and when speaking, there's lots of members of the assembly have raised several cut motions and several issues pertaining to, so I'll just go one by one in brief. So if any member feels that I've left out any issue, then I'll take it up. As far as first thing is that I think that along with the cut motions, the members of the opposition should have also congratulated all the doctors for all the hard work that they have put in during COVID. What work they have done during COVID, it is easy to say that the number of lives that we have lost, but we did not lose this number of lives because the doctors did a bad job, but the doctors were fighting day in and day out. It was a learning experience for us. It was a learning experience for us. Overall, COVID was it was an unknown enemy that came across globally, and as a result of which the work that has been done by Goa Medical College is phenomenal. I want to also mention to my colleague Viresh Burkar that this is not my first tenure as health minister. This is my third tenure as health minister. And I've also offered him that whenever he wants anything, just to mention to me, and I will take him around Goa Medical College because his constituency and Mr. Rudolph's constituency, they are the members of that particular area. So involve them in many things, and I also take you and show you exactly how we have been managing Goa Medical College. Speaker sir, managing Goa Medical College today is not something that is very easy. It's also very challenging, and it is also something that we all know, all of us have at some point of time taken help and taken treatment from that same hospital. Today it is the truth, Speaker sir, that when the cut motions have been raised and cut motions on various issues, that Goa Medical College, all of us agree on one particular point, that it is one of the finest institutions in the state, and some of the facilities that we offer there are much better than any other private hospital that we offer. I also, many of the members have also mentioned that what needs to be done to further strengthen Goa Medical College. But for that, we require that type of funding also. It is not easy. Even funds, whatever, 100% we are allotted and we consume. But we need to see that how to move forward in a very meticulous manner. That's why I have recently had a meeting with the Secretary Health, Dean Goa Medical College, and we have said that immediately when the session is over, that we will go and meet, Speaker sir, we will meet Dr. Paul from Niti Aayog and also take some ideas. What is the way forward? Now we are at this particular juncture and prepare a proper presentation. Is number of patients that we deal with, this is giving the whole demographics of the state, what is the type of disease that we generally come across, what is the lifestyle disease that are increasing. And this cannot be done unscientifically. This has to be done in a very scientific manner in what are the type of specialties that we need to increase. Speaker sir, I remember my former Chief Minister Shri Manohar Parrikar today, because he was the one who started the cardiac facility in Goa Medical College. And it is today that same cardiac facility has saved the lives of several people in the state of Goa, and even for people coming from outside the state of Goa, Speaker sir. Speaker sir, आमी जेन्ना म्हणटा की आमकां ह्या तरेच्यो फॅसिलिटीज जाय,
गांवांनी प्रत्येक आमदाराक दिसता की आपली फॅसिलिटी एक वेगळ्या तरेन त्या तरेची सोयी सुविधा थंय उपलब्ध करून दिवपाची गरज आहा. राजेश फळदेसायान सांगलें की आपले मतदारसंघ स्प्रेड आवट आहा, कांय कडेन आयलँड आहा, कांय कडेन तुजे कडेन एम्ब्युलन्साची शॉर्टेज आहा. पूण तुमी एक समजून घेवपाची गरज आहा की आमी मुद्दम म्हणून तें करिना. आमचे कडेन जे कितें रिसोर्सीस आहा ते आमी रॅशनलायज करून ते आमी भागोवन घालून सगळे कडेन आमी लोकांची सेवा करपाचो आमचो प्रयत्न आनी उद्देश आहा. हांगा एकूच लक्षांत आमी घेवंक जाय की आरोग्य क्षेत्रांत राजकारण म्हणटा तें कशेंच येवचें ना. बाब वेंजीन म्हाका एकदां एक वराचेर फोन करून हांवें ताका रिस्पॉन्स तेन्ना एकाक दिला रातचो आनी पेशंटाक त्या तरेचे ट्रिटमेंट योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवंक जाय. विजयाक खबर आहा बाकीचे कोण उलयता आनी सांगतात की ट्रिटमेंट आमकां ह्या तरेची त्या तरेची ट्रिटमेंट दिवपाची गरज आहा. लास्टाक म्हाजे आई वडील बी जेन्ना बरे नासले आमी गोवा मेडिकल कॉलेजानूच आमी ट्रिटमेंट घेतले. भिवन आमी कांय प्रायवेट हॉस्पिटलान वचूंक ना. कांय लोक गेल्ले प्रायवेट हॉस्पिटलान. आमी थंयच्या थंयच गोवा मेडिकल कॉलेजान ट्रिटमेंट दिवन आमी जे कितें ट्रिटमेंट दिवपाचो आहा ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल ह्यो सगळे फॉलो करून कोविडाचो काळ स्पिकर सर हेज्या खातीर मातशे कांय गोश्टी फाटीं फुडें जाल्ले आसा. Full objective of the government at that point of time was on ensuring that we provide proper COVID care to the people of the state of Goa, as a result of which surgeries, and it's not only Goa, it is globally this was happening. If you look at Dr. Shetty is there, his hospital also he has seen, because we took some amount of beds, I think all the private hospitals pulled in. But you have to understand is that as far as the Goa Medical College is concerned, Speaker Sir, and just now there was a question that was asked about the super specialty hospital, why the super specialty hospital is not getting commissioned. Super specialty hospital just cannot get commissioned just like that. We have already taken, I was just talking, asking the Dean, because I had asked for specifically what are the 3 other things that we want to start in the super specialty hospital. One is the cardiac, which we are moving to the new super specialty hospital. We have also taken on board Dr. Sanat Bhatkar, who is a young doctor who has been trained by a top specialist in Bombay, Dr. Karapurkar, who has already joined. On our commitment that we will give him a higher salary, it is necessary. Specialists don't come for free. And it is important because coiling is very important, because strokes also, cases of strokes also are increasing. And having this person who does coiling, and just the other day we had a meeting with him, and also a couple of cases have been already done, but we need to strengthen this department. They require a separate cath lab in the neurosurgery, and they require a separate CT scan under that, so that's what we are taking forward, Speaker Sir. Speaker Sir, हॉस्पिटल घातलें आनी हांवें जुने गोवा मेडिकल कॉलेज जर फक्त नांवा खातीर म्हणून हांवें थंय शिफ्ट केलें, तेजो कांय अर्थ जावचो ना. आनी त्याच बरोबर डॉक्टर अमित म्हायदेवाक मुख्यमंत्रीन सँक्शन दिल्लें आसा कॅबिनेटान, आनी डॉक्टर अमित म्हायदेवाक ऑन बोर्ड घेवन तेंचे कितें इक्विपमेंट आहा ते रिक्वायरमेंट आहा ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालपाक मातसो वेळ लागता. आनी त्याच बरोबर आमकां कॅथ लॅब नवे घेवचे पडटा. कॅथ लॅब पयर हांवें डॉक्टराक आपूण हाडून सांगलां की तुमकां अल्टिमेटली द सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो सेज इफ द एक्सपर्ट्स गिव अ पर्टिक्युलर व्यू, whatever equipment you want, they are supposed to justify and they are supposed to defend it, and we are supposed to procure it. And that's how we need to move forward. And also robotic surgery center in the SSB, basically for thoracic surgery. आणि हे सगळ्या गोष्टी आमकां हे 2-3 गोष्टी तरी आमकां ह्या हॉस्पिटलान आमकां करपाक जाय. स्पिकर सर, गोवा मेडिकल कॉलेजाची एक वेगळ्या तरेचो प्रवास चाललो आसा. कोविडाच्या वेळार बी ते सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आमकां खूब फायदो तेजो जालो. आनी स्पिकर सर, आमी एक लक्षांत आमी घेवंक जाय की आमी सगळे जे MLA हांगा आसा, आमी खंय ना खंय आमचो संपर्क गोवा मेडिकल कॉलेज कडेन दिसान दीस येत आसता, आनी आमचे डॉक्टर बी तांकां त्या तरेचे सहकार्य करता. कोणी उल्लेख केलो की आपूण रातचो गेल्लो पूण थंय PRO बी नाशिल्लो, आनी आमी आतां 3 नोडल ऑफिसर डॉक्टर 3 नोडल ऑफिसर घालपाचो आमचो प्रयत्न, म्हणजे रावंड द क्लॉक तुमकां आमी नंबर शेअर करूं शकता. एकदां आमी डिसिजन घेतल्यार म्हणजे तुमी त्या डॉक्टरा कडेन तुमी संपर्क साधून म्हणजे तुमचो पेशंट योग्य तरेन तो फुडें पावूं शकता आनी ताका योग्य तरेचे अपडेट तुमकां गावतले. पूण म्हाका एक सांगूंक अशें दिसता की आमचे ICU पासून सगळ्यो गोश्टी आमचे मेंटेनन्स जे आहा आमी चड भर मेंटेनन्साचेर घालतात. तशें हें ना की CCUन AC चलना बी, तशें जावंच शकना. कारण पेशंट तूं जर गेला केन्नाय जर वयता, ना एक मिनीट, ना हांव उलयतां मागीर तूं सांग. ना केन्नाय त्या टायमार हांवें हें करता, बिकॉज हांवें तें सांगलां कित्याक कळपाक लागलो लोकांक बरोबर जाला म्हणून. आनी इट वॉज हें अशें न्हू की बाबा एकूच दिसाक घाल्लें, ते 3-4-5-6 दिसाक ते कंटिन्युअस चालू जालें ना. ते स्पिकर सर कितें आहा, हांव तो चुकीचें उलयतां म्हणून सांगना.
आनी हांव काय डिफेन्साचेर रावना, पूण कित्याक तशी कशी गोश्ट जर घडली, एक वॉट्सॅप धाडून दी. तुजे बड्डेचेर हांवें वॉट्सॅप धाडलेलो, रिप्लाय काय येवंक ना, बड्डे काय कितें आशिल्लें. पूण हांव म्हणटा हांवें तुका हॅपी बड्डे म्हणून धाडलो, म्हणजे तूं वॉट्सॅप वाचूंक जाय मातशें, कित्याक नाजाल्यार आमचे सारके तुजे जर कामां आशिल्ल्यार आमी तरी तुजी कामां करूं शकता. म्हणजे आमकां मातसो रिप्लाय दी, म्हणजे आमी तुजें काम कितें आसल्यार ताबडतोब हांव डिनाक विचारून तेजी चवकशी करूं शकता. मेन म्हणजे कित्याक की स्पिकर सर, हे जे सगळे जे आसता गोवा मेडिकल कॉलेजाचे आतांच उल्लेख केला, आमचे कडेन सगळ्यात टॉप क्लास डायग्नोस्टिक्स फॅसिलिटीज आसा. आमचे कडेन सगळे तरेचे आमी डायग्नोस्टिक्स अपग्रेड करपाचें आमचें काम चालू आसा. वायरोलॉजी लॅब पासून तरेतरेचे गोश्टी जे आमचे कडेन नाशिल्ल्यो पयलीं तुमी 15-16 वर्सां पयलीं जर पळयल्यार गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आयजची टेस्टिंग फॅसिलिटी थंय पळयल्यार जमीन आसमानाचो फरक आहा. आनी हें सरकारान केल्लें आसा, आमच्या सरकारान केल्लें आसा. सरकारान रावन आमी कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट करूं शकले. डॉक्टराची टीम बरी आसा, डॉक्टर एकदम बरें काम करता आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. Speaker sir, there's lots to be spoken on several subjects, so I'll just take the highlights which are common points of all the members. FDA, somebody asked me to give me the number of tests that FDA is doing. FDA's record, I will give you whoever, I can't get who may ask me that question, but it is here somewhere. But FDA is on a regular basis carrying out raids and carrying out other things. But I'll tell you one thing, it is not for basically, like somebody mentioned, Sri Digambar Kamath mentioned, to harass a common man, but then they have various other methods in sensitizing people in seeing that hygiene and all is maintained. South Goa office was a demand. That's why I said you don't need to wait for an inauguration, just start it and let it start, so that we have posted certain people there, we will reorganize it. So whatever needs to be done, whatever is done. Now our department has got awards for last 4 years continuously for whatever work they have done. FDA director is doing a good job, and the whole team there is doing a good job. As far as Madam Dilaira Lobo asked about the testing, testing is 24/7 at the borders. It is being done by QCI, and whatever as per the norms centrally, Kumcha timer, in Vijay's time we had started it, and it's going on. And we are checking it. Random checking also, sampling is taken and it's done in the lab. We have got a state-of-art lab. It's being done there. Yes, and also somebody mentioned about testing of these fruits and other things. This is a constant thing that we do. And it's constant. At the roadside, they sell these mangoes and all during season and all, because basically for artificial ripening. All that is being done, Speaker, sir. As far as the Department of Health Services is concerned, 108 onwards to outreach programs, breast cancer screening programs. Somebody mentioned this cancer is on the rise. Super specialty hospital, I just mentioned what is our role and what is it that is the vision of the government for the super specialty hospital. I also want to mention to you, Speaker sir, is that the tertiary cancer center that has also been sanctioned by the Chief Minister. This is a project that was sanctioned by the Prime Minister of the country, and that is specially given to us. It costs somewhere close to around 277 crores, where we will get a professional on board, and we are following all formalities so that we are able to run this particular tertiary cancer center. तुम्ही जे उल्लेख करता की गोयचो लोक वचून कॅन्सरा खातीर, आयज कॅन्सराचो रोग इतलो वाडला की आमचो मनीस जर थंय गेल्यार तेका it becomes really a problem for him to go to Bombay or to go to Tata Memorial and to take treatment, Speaker sir. गरीब मनशा कडेन जायना तें. आनी आमच्या in our state, we are the only state in the country, as far as Goa Medical College is concerned, that we are giving free medicines to inpatient and also to OPD patients that who come to the casualty, not only in the Goa Medical College but also in the periphery. Tenka कितें लागता, maintenance खातीर कितें लागता, insulin कितें लागता. Nowhere else in the country that this medicine is being given. I just want to mention to Venzi also is that our population wise, our outreach of our PHC and CHC is far wide. But unfortunately, what has happened is restructuring had to be done. Restructuring has to be done. Kandolim has already outlived its time. It requires to go, it has to become a community health center. I will take it up on a war footing. I had given an assurance to Honorable MLA that I will take it up on the war footing. We had a function there. That has to be done. That has to be broken up, and then Saligaon needs to be, Saligaon has to have another one. So that population has grown, and this, what has happened is we have continued to call them PHCs. PHCs, then under them, there's a whole structure of, it's not easy. If I just make an assurance on the table of the house, all these years, all of us have to work. You want your constituency to see that you have a better kind of a network. You are, as a MLA, be able to perform.
how can you perform by seeing that you are in a better position to provide healthcare and taking it from the government and giving it to your people. But what happens, it is not easy. Everywhere within whatever resources we have to manage and rationalize. Whatever you have mentioned about your 7 staff and 8 staff and all, I will take care of it. Whatever Cruz Silva has mentioned, his issues will be addressed. As far as Virish Borkar is concerned, my only appeal to you is just drop a message anytime anything is there. You're free as a member of the assembly to go wherever you want in the Goa Medical College and check. It's in your constituency, but drop a message so that it's brought to my knowledge also, so I can immediately act on it. Speaker sir, we have 2 district hospitals, and I want to assure Vijay Sardesai is that South Goa District Hospital, when that South Medical College comes, it will come. But what we are doing, what Secretary has gone and has moved for approval, is to put a critical center there for criticare on the 4th and 5th floor. So I will move the Nursing Institute to the old Auspicio and a neuro rehab also to the old Auspicio. Burgyang tras jitko jata, and all these things, there is an early detection center and all in the old Auspicio. So all this I want to actually bring under South Goa District Hospital. I have already told Secretary and the Director that there was certain hesitation. I said, no, it has to be under one roof. Everything has to come under one roof. You cannot operate 2 places. And under NHM funds, we will try to get this renovated, just like how the old Asilo was renovated, and then we are using it for training and other purposes. We will take it forward in that direction. I just want to make a mention that the Tertiary Cancer Center is going to be one of another flagship programs and a hospital of the state of Goa, Speaker sir. This type of treatment that will be available there. We are also working on the PET scan, getting the PET scan immediately so that people are able to use the PET scan. We have already tied up with somebody to get the PET scan and some other facilities. But we need a full-fledged cancer hospital. We need a full-fledged cancer hospital, and I can assure you the House that whatever is done in our department will be done very transparently. There will be nothing, no hanky-panky. Everything will be done, and also we must get people of high caliber to associate with our institutions. During COVID, we tied up with Global Institute of Yale Global Institute of Health, International Health, so that we were able to exchange, our doctors were able to exchange ideas. Now COVID is over, now doctors can travel. We also tied up with the University of Miami, because there was an ex-alumni of our college only who helped us get this agreement, everything was drafted, everything was approved. But that to treat people beyond the golden period after for strokes. So you सगळे गोष्टी करपाक आमी हातीन घेतल्या. Today, after post-COVID, I think after the elections, Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by another 45 minutes. 1 hour. Sitting of the House by one hour. Those who favor ayes. Aye. Those who favor no, the ayes have it. Ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, so speaking of all this, we have to understand that how do we move forward. One thing I want to assure each one of you, you wanted specific questions on, now recently, last year, there was an issue which you mentioned about the Niti Aayog, which the Secretary has sent me a note, is that this year we are one of the few first states to take the money. There is no gap as such, but maybe because of COVID that time there was a issue. And also second thing is as far as health services concerned, Speaker sir, I would like to appeal to all the members. We discuss always generally during the demands. And demands is a place where we raise our voice voice our concerns about our constituencies. But after the assembly also, please drop a email or drop a letter. Exactly what are the priority areas in your areas pertaining to these portfolios, so that I can address it individually and individually call for meetings and take it forward, because otherwise it just becomes like I have done my duty of answering you in the assembly and that's the end of the story. Then after that nobody sees. But I don't do that. My only appeal is that you drop a mail or ask for some time. We can sit down and we can address the issues constituency wise, issue wise. If there is anything, Anganwadi issue, Speaker sir, health services and इतले बरे काम करता आमचे ANM and प्रत्येक कडे. Now what we are trying to do is we are trying to provide semi-auto analyzers also at the sub-health center, so that
along with the new wellness centers which have been sanctioned, which is the dream of the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, that we should have wellness centers. We have got wellness centers, we are increasing those wellness centers, but that's sub-health centers also we are trying to have semi-auto analyzers so that people don't even have to come to the PHC or CHC to take their blood or get this blood tested. So this becomes a very easy thing for them, and nobody is going to charge them. पयली परिस्थिती कितें आशिल्ली स्पीकर सर की खंय तरी कोण तरी कंपनी वेगळ्या कंपनीचो मनीस येतालो गोवा मेडिकल कॉलेजान त्या गरिबा कडल्यान 2000 रुपया तेजे कडल्यान घेतालो आनी तेजे रिपोर्ट्स यूज टू गिव दोज रिपोर्ट्स. ऑल दॅट हॅज स्टॉप्ड. वी हॅव स्टॉप्ड ईच एंड एवरीथिंग. दे यूज टू कम लायक बँडिकूड्स देर एंड really suck the blood of these poor people. You are aware of it, that we stopped all this. I think when earlier tenure of mine, we put a full stop to all this so that people don't come, and everything in Goa Medical College is provided free of charge to the people. Speaker sir, health services, 108, we have got neonatal ambulances, we have got several other facilities, cardiac ambulances, we have got doctors on cardiac ambulances. Speaker sir, our program of STEMI, which I must not forget, because the doctors of Goa Medical College and health services together, today even in America you go, thrombolizing is done by a MD, not by a medical officer. But in Goa, thrombolysis of a patient is done by a medical officer, which is an important and proud moment for all of us, because a medical officer is doing thrombolizing of a patient. And this is not done anywhere else. So Speaker sir, if you look at it, what the state of Goa is doing is far beyond what other states in the country are doing. We are a small state. We are a government that is governed by the vision of the Prime Minister, and which vision we take, and we go with the outreach to the people to save the lives of the people of the state of Goa. So same thing what we want to do is for thrombolizing of the patient for strokes. As a result, we are trying to make the hubs as the district hospital, the North Goa District Hospital, South Goa District Hospital, and Ponda Sub-District Hospital, so that we are able to treat the people. People should not die because of stroke. People should be able to save their lives, and if we have to save their lives, then hence what we have done, we have tied up with HLL, which is a public sector undertaking, to carry out a hub and spoke model. They will provide the diagnostic equipment everywhere, and they will manage the diagnostic equipment. So this excuse of radiologists not being there, technician not be there, that issue will go away. Speaker sir, healthcare, if I have to talk on healthcare, I think the whole time will only go on healthcare. Second thing is, apart from this, if there's anything that you want in terms of your constituency, Premendra Shet talked about my constituency, somebody mentioned about all the, irrespective of all these things, we need to start working on integrated models. If there is a project coming up, then we should ensure that those Anganwadis also in those areas. Now that happens in urban. I can talk from urban point of view because urban development is with me. But then the problem is that everywhere, these sub-health centers, Anganwadi centers, Honorable Chief Minister has been kind enough to give us the schools, whatever been available. But in addition, we will require more schools, which will put a proposal accordingly, because these all structures are old structures. Today, the rent comes from Government of India, from the scheme of Government of India, which we have further revised. Then there's a ceiling on that. The ceiling is 1,000 in rural and 4,000 in urban. So I cannot go beyond that. So as a result of which, the Anganwadi teachers, and they manage, how they manage, that itself is art. Because they convince the landlord, what they do, they manage, but no. I don't agree with your point of view that they pay, because I take reviews with all of them on a regular basis. If any instance is there where they pay, I think that will definitely come to my knowledge. This has happened in the past, but it's not happening anymore anywhere. And sometimes what happens is that we take a review right from the CDPO, right to the teacher on a regular basis, to the Mukhya Sevika, so we exactly get a first-hand information exactly what's happening in the department. Speaker sir, WCD is another department where we are trying to see that the best of nutrition and even several other schemes have been modified. This department basically runs on Government of India funding. Whatever is there, we are doing. Now, Vijay mentioned, I will take up the issue accordingly with the Honorable Chief Minister, because Swavalamban is a very important scheme for us, and that we will take it forward. We have helped so many people in the past. We have told people to take benefit of the schemes, and people should take benefit of those schemes. Actually, Mr. Digambar Kamath will know. I had also mentioned last time is that he should take benefit of those schemes in his constituency. But everybody should come forward and support and help those our CDPOs in order to, help you get those schemes. But now we have made it, we have decentralized it, we have made it available, these schemes
at the head office, but you can fill the forms and give it at the CDPO level itself. So simplification of all this, nutrition, आम्ही पब्लीक हेल्थ फाउंडेशन ऑफ इंडिया कडेन आमी टायअप केल्ले म्हणजे रिस्की प्रेग्नन्सीज जे आहा ते आमी ते सारखे मॉनिटर करून ह्यो सगळे गोष्टी म्हणजे इन्फंट मॉर्टॅलिटी कमी जावचे, योग्य तरेचे न्यूट्रिशन आमी आमच्या महिलांक दिवचे, हे सगळे गोष्टीचेर आमी काम केल्ले आसा स्पीकर सर. आणि त्याच बरोबर WHOचे रेप्रेझेंटेटिव्ह जे ऑल इंडिया हेड आहा ती आमचे बरोबर काम करपाक फुडें सरल्या. मॅडम स्मृती इराणी जेन्ना गोंयान आयिल्ली स्पीकर सर फाटले फावट आमचो एक कार्यक्रम जाल्लो आनी तिका इंट्रोड्यूस म्हाका केलें आनी तिचे बरोबर आमी हांगा ती मध्य प्रदेश व्हडल्या प्रमाणान काम करता, तिचे बरोबर आमचे WCD डिपार्टमेंट गोंयान आमी काम करपाचो आमी फुडाकार घेतला आनी शी वील सेंड द MOU and that's how we plan to move forward, Speaker sir. As far as FDA, as far as health services, as far as all these WCD, all these issues are concerned, Speaker sir. अंगणवाडी वर्कराचो इशू जे आशिल्ले तुमच्या मनान जे आशिल्ले तुमी सांगले ते प्रत्येक गोष्ट असाच इशू ना अशें ना, पूण इशू सॉल्व करपाक मातसो वेळ लागताच. खंयचोय सरकार आयलो काय रातोरात काय आमी चमत्कार करूं शकना खंयच्याच गोष्टीचेर. पूण आतां तुमचे दिवार आयलँड आनी आमी तेन्ना 108 गाडी हाडलेली, खुबशे 108 आमकां तेन्ना आमी विड्रॉ केल्ले. वी हॅड विड्रॉन दोज 108 बिकॉज ऑफ कोवीड, बट नाव वी आर रिडिप्लॉयींग देम. We will now automatically get under NHM some more additional new ambulances and then we'll replace them wherever they need to be placed. You can always put in a request. We will ensure and we are monitoring where the calls are coming from. When an ambulance is placed, ambulance is not placed because I want to place an ambulance. Ambulance is placed based on the number of calls from where the calls are coming. There are specific places where cardiac cases, Panjim is one area where maximum cases come for cardiac. Then there is another area which comes, so these are specific areas which we need to monitor very closely. We had got under CSR, we had got the cardiac ambulances. We need more cardiac ambulances. We will work towards getting it and we will make sure that South Goa District Hospital, as committed to you, yesterday or day before, I think just on Friday, I think we had a meeting with Dr. Guru Prasad Naik and the Dean. And we have told them that this is a commitment given in the House. We have Chief Minister, myself, both are on record of giving this commitment. Actually, when we went to Kansaulim, we made the commitment that South Goa District Hospital will have its own cath lab. Dean is already working on the neurology and neuro setup there so that any accidents, you don't have to come here. In addition, whatever we can do, because that hospital has to be fully utilized. You cannot have just a shell and like a white elephant standing there and tell the people of South Goa that we have built a hospital and that's it. That cannot happen. We have to work. There are issues which we are addressing, we will address. And we will address it taking you with us because we can't address any issue alone. We need to work together to see that we are able to address these issues. Speaker sir, फॉरेस्टाचो इशू घेतल्यार आतांच विजयान सांगल्या प्रमाणे विजय बी फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो. आतां हांव फॉरेस्ट मिनिस्टर जाला, पण एक म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा की ह्यो सगळ्यो गोष्टी फॉरेस्टाच्यो इश्यूज ज्यो आहा ते फॉरेस्टाचे इश्यूज आतांच तेणी सांगला की मार्च पर्यंत प्रायवेट फॉरेस्टाचो इशू रिजॉल्व जातलो काय ना म्हाका खबर ना, पूण आमी ते कंप्लीट करपाचो सर्वे कंप्लीट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. एनजीटीन मॅटर आहा, सबज्युडीस आहा, वयल्यान डायरेक्शनां वेगळी येता, पूण त्याच बरोबर स्पीकर सर वॉट आय हॅव जस्ट मेन्शन्ड इज दॅट परत वागाचेर हांव उलयना. वागाचेर उलयल्यार परत ते कोण तरी मिम्स मागीर तयार करता. ते वाग खंयच्यान आयलो, ते वाग आपल्या कॉरिडोराचेर येता आनी वयता तो. पूण तो वाग हांवें काल संतोष कुमाराक विचारलें, तो वाग आतां तुवें सांगला 25 फावट वाग पळयलो. तो म्हणटा कदाचित तो तोच वाग आसूं शकता. म्हणून हांव तुका पयलींच सांगूंक सोदतां की तो वाग जो आहा तो वाग आतां दुसरो वाग आहा काय तिसरो वाग आहा तें हांव सांगूं शकना, पूण ते आपल्या कॉरिडोरांतल्यान स्पीकर सर कर्नाटकाच्यान आनी खंयच्यान ते भोंवत आसता. वागाचो टेरिटरी भरपूर व्हडली आसता. आमचो प्रयत्न कितें आसूंक जाय, पयर बी आमी मिटींग घेतली की आमकां कॉरिडोर कॅप्चर करपाक एक ते वागाचो जो कॉरिडोर आहा ते आमी कॅमेरा ट्रॅप्स लावन CSR कडल्यान घेवन आमी एक योग्य तरेन आमकां ते कॅप्चर करून आमकां कळपाक जाय. आनी स्पीकर सर कशें आसता आमच्या सायडीक बी आमी वी हॅव टेकन इट अपॉन आवरसेल्व्स, वी हॅव गॉट सम फायन ऑफिसर्स इन द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट is to see that we create that type of ecosystem. If you want that tiger to stay in that particular area, then that type of ecosystem has to be created. Grazing lands have to be there, cheetal have to be there, whatever has to be done like other sanctuaries. We have taken 2 people, Speaker sir,
onboarding them. One Mr. Luthra, जो पयली हाय रँकींग ऑफिशियल आशिल्लो कर्नाटका गव्हर्मेंटाचो, आनी त्याच बरोबर एक मिस्टर रमन म्हणून आशिल्ले, ते बांदवगड आनी ते मध्य प्रदेश केडरचे आशिल्ले, ते रिटायर जाले. ते आमकां ते मदत करूं शकता की कशें फुडें वचूंक जाय. कसलेय गोश्टीक फुडें वचूंक जाय जाल्यार आमकां प्रोफेशनली फुडें गेल्या शिवाय आमी कितेंय हांगा भाशणां मारली काय ताका कांय अर्थ ना. तुमकां पयर आमी उलयताले, चर्चा करताले की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी लोकांचें को एक्झिस्टन्स जावंक जाय. कम्युनिटीक ते एक्टान आहा की दे शूड बी बेनिफीट गिवन टू द कम्युनिटी. सो त्याच बरोबर आनी एक आयडिया आमी काडल्या. आतां महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरीन आमी ते टेंट्स बी नवे घालता. पावस जातकूच थंय नवे पैकी आमी टेंट्स घालून नवे पैकी आमी अरेंजमेंट थंय करून, म्हणजे लोक थंय आकर्शीत वचून थंय वचपाक तरी ते जाय. तांकां हे दिसूंक जाय जंगल ट्रेल्स आसूं काय इको ट्रेल्स ते भितर फॉरेस्ट कोरान ते. आनी दुसरी गोश्ट एक जाल्या विच आय डोंट नो, इट इज एक्झिस्टींग, आय एम टोल्ड फॉर अ व्हेरी लाँग टायम, is that somebody in the High Court, after the High Court has stopped Forest Department from making forest working roads from within the wildlife parks. So you tell me now I have just become Forest Minister. I think it is before CM also was a Forest Minister. These issues, I have told them that they should appeal in the Supreme Court so that you have forest working roads. Otherwise, how will you access the forest? How will you actually exploit that particular area for a good cause? आनी हेच्या खातीर हे सगळे गोश्टी करपाक म्हणून आमी ते मिस्टर लुथरा म्हणून घेतले, ताका फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅनाचेर बी आमी ताका फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन जो आमचो तयार जाता त्या फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅनार ताका आमकां योग्य तरेचे आमकां गायडन्स तेणी दिवचे. सो दॅट बिकॉज वॉट हॅपन्स इज दॅट इवन इफ यू हॅव टू कट ट्रीज, then you cannot cut trees if it is not mentioned in the forest management plan. Speaker sir, Bondla Zoo we are working on it. We have to work and see that if we are able to do it. I have spoken to Shri Bhupendra Yadavji, who is the Union Minister for Forest. I have spoken to him recently also. He has called me. I have spoken to DG Forest also, who was supposed to come to Goa. What we need to do is to work in a very professional manner in seeing that how people of Goa should feel like going to the forest. People of Goa should feel like exploiting or go and have some camps there. Camping sites should be made available there. ह्यो सगळ्या गोष्टी आमी करपाक म्हणून फुडें सरल्या. सो आय हॅव मेड इट व्हेरी क्लियर टू DG Forest also and also to Shri Bhupendra Yadavji. He told me come with your team to Delhi and I will sit with you and whatever needs to be done, because Haryana kind of a place is going for an international level safari, but that is on a very big scale. Here one park, like leader Mr. Michael Lobo mentioned, that I also cannot see. I have told them, hold on, don't get the tigers so fast. 2 tigers we have already in exchange we are getting. ते वाघाक तुम्ही पिंजऱ्यांत घालून दवरले ते कितें पळोवपाक ते मरतले एक दीस. ते कांय उपयोग ना ते हाडून. आनी म्हणूनच आमी जे जंगलान जे वयता, हांव बी जंगलान वयता, ते CM सोदता केन्ना केन्ना खंय गेला काय म्हणून हांव जंगलान आसता. ते कितें आहा ते जंगलान रावल्यार मागीर ते आमचे वायल्ड लायफ आमचें पॅशन म्हणून कितें आहा की ओवरऑल आमकां जर कितें बरें करूंक जाय, मुख्यमंत्रीक आमी ऑलरेडी विनंती केल्या की ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां एक वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार प्रोफेशनल आमकां खंय तरी कोणी तरी गायड करपाक जाय. हांव मंत्री जालो म्हणून म्हाका कितें कशें फुडें ग्रेझींग लँड्स कशें करपाचें कशें म्हणून इट्स नॉट प्रॅक्टिकली पॉसिबल. सो वी हॅव टेकन दीज 2 people ऑन बोर्ड. Rajivji, who is our PCCF, Santosh Kumar is there, other young officers are there. We are taking them. And we will sit with the team in Delhi and we'll see how to move forward on these plans. Speaker sir, त्याच बरोबर मुख्यमंत्री कडे चर्चा आताच तुमच्या प्रेझेन्सान आमी जेन्ना केली की हे जे ओवरऑल इश्यूज जे आहा, तरेतरेचे लोक आसता, तरेतरेचे लोक लोकांक भडकोवपाचो प्रयत्न करता. आयज ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आयलें म्हणून निलेश कडेन बसून CM आमी सगळे आनी आमी वचून ते एक स्ट्रॉंग एक रेप्रेझेंटेशन थंय करपाची गरज आहा की आमचे आतां म्हाजे मतदारसंघ, म्हाजे पूर्ण मतदारसंघ इको सेन्सिटीव जाला. इको सेन्सिटीव जाल्यार ते आमी दोगूय बसून आमी चर्चा करूं शकता. बाबा 20,000 स्क्वेअर मिटराचे तुमी व्हडले टावनशीप तेजे वयर बांदूंक शकना पूण तेजे भितर बांदूंक शकता. हे हांव गांवच्या लोकांक समजूत घालूंक शकना. पूण आमी जो पर्यंत सरकार आहा, आमी लोकां खातीर सरकार आहा. आमी सगळे गोश्टी काय मान्य करूं शकना. खंय ना खंय आयज पयली फावट पब्लीक ऑब्जेक्शना खातीर ओपन केल्लें आसा. पब्लिकान ऑब्जेक्शन करपाची गरज आहा आनी पब्लिकाक आमी सांगतले बाबा ऑब्जेक्शन करा. डिपार्टमेंट कडेन केल्यार मुख्यमंत्री आमी सगळे वचून आमचो व्यू कितें आहा, स्टेट गव्हर्मेंटाचो व्यू कितें आहा की बाबा ह्या इको सेन्सिटीव 99 विलेजीस, गोवा हे इतलें ल्हान. फाल्यां तुमी म्हाका सांगल्यार म्हाका बडयतले लोक हांगा असेंब्लींतल्यान भायर सरतकूच.
हो विशय घेवचोच पडटा. मुख्यमंत्रीक आमी पयलीं चर्चा केल्या की मुख्यमंत्रीच्या लिडरशिपा सकयल आमी वचून दिल्ली आमकां आमचो तुमचो मतदारसंघ बाब सुभाष फळदेसाचे जे गांव आहा ह्यो सगळे गांव जे आहा हे मागीर लोक भडकता. मागीर लोकांक आनी कांय दिसना फुडें. लोक म्हणटा पयलींच म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरीचे कांय आउटकम येवंक ना, म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी कांय फायनल नोटिफिकेशन जावंक ना. आनी त्याच बरोबर हे हांव आयज पयली फावट म्हाका दिसता एसेंब्लीन खूब 22 वर्सां नंतर हांव सांगता की ड्राफ्टाचेरूच आहा. ते आमकां तेचे विचार करचो पडटलो. गोंय राज्यान ते गांवां पयलीं भायर काडपाक लँड एक्वायर करची पडटा. ते लँड एक्वायर करून मागीर तांकां रिहॅबिलिटेट करचें पडटा. खंय आहा लँड गोंयान विलेजीस रिहॅबिलिटेट करपाक. तेन्ना जनरल जॅकॉबान एक दीस रातचे उठलो आनी रंगयले ते आनी रंगयले आमकां बी रंगयले. आमी गेले त्या रंगान. इलेक्शनाचें मतदान जालें म्हणून साल्वार, नाल्यार कितें 4 जून 99 हे दीस रातचे आमकां सांजचे आमकां कळ्ळें की नोटिफिकेशन लायलें म्हणून भायर. पब्लीक ऑब्जेक्शन सजेशन म्हणटा ते कांयच घेवंक ना. पूण त्याच बरोबर हावजान हांव NGOक सांगूंक सोदता की 2 रिपोर्ट आहा. आय एम फुल्ली विथ द सेंटिमेंट ऑफ द NGO ऑल्सो, बट सेम टायम people of the state of Goa and people of our constituencies who are poor people who live off this particular area, we need to protect their interest also. And Speaker sir, I'll only take 1 minute on this issue, is that when we are talking about all this, many times it looks very simple, but the issue that is burning there down behind in the village, it becomes very difficult for people like us to control. And as a result of which, we all should be unanimous in the House. It's not only my constituency, but Kasturi Ranga report is only being talked about. Madhav Gadgilacho report कुशीक उडयलो. पूण त्याच बरोबर स्पीकर सर तो म्हणटालो की 600 मिटरा वयर तुमी एरिया जी येता ती तुमी वायल्ड लायफ सँच्युरी करात आनी तुमी जे हावजीस घरां बी आहा ती मागीर उरता कुशीक. पूण ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमच्या लोकांक खबर आसूंक जाय की कांयच गडबडपाची गरज ना. कारण काय अशें सरकार लोकांचे हिता विरुद्ध काम करचें ना. लोकांच्या हितानूच हे सरकार काम करतले. मुख्यमंत्री आसा, आमी बी त्या परिसरान रावता. हांव मुख्यमंत्रीक सांगूंक सोदता ते इको सेन्सिटिव्ह भिरोंडा आनी पिसुल्ले पर्यंत पावले. फाल्यां मायनींग जर चालू जावंक जाय, फाल्यां लोकांक जाय की मायनींग चालू जाल्लें. हे इको सेन्सिटिव्ह झोन येवन लास्टाक मायनिंगाच्या एरियाक तेंकल्यार तुमी मागीर कशें मायनींग त्या एरियान चालू करतले. लोक तसोच उरतलो. म्हणून ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंय ना खंय विचार करून ह्यो विशय टेक्निकली आनी एक बऱ्या रितीन ते प्रेझेंट करपाची गरज आसा स्पीकर सर. आनी त्याच बरोबर आमचे अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर जायते लोकांनी उलयल्ले आसा. आय ओनली वॉन्ट टू से वन थिंग इज टू श्री विजय सरदेसाय, श्री दिगंबर कामत and others who have mentioned, Shri Daji Sarkar also mentioned, is that we have put up a proposal about 7 years to the government, but it has gone to the government, it has to go under government scrutiny, that we have already put up the proposal for workers who are working over 7 years. And as far as there are several master plans, 4 master plans we have taken up at the moment. And also it is very important that every municipality has its master plan. Speaker sir, I would like to also mention that certain amendments also we are bringing, we'll bring it into the assembly. One is regarding the other day subject which you mentioned, regarding the transfer of that lease and renewal of the shops. The procedure of transfer and renewal of municipal shops is proposed so as to regularize all such transfers, renewals with renewable transfer and regional. And these are सगळे basic जे गरजेचे गोष्टी आशिल्ल्यो ते आमी already घेतल्या. Speaker sir, as far as the municipality is concerned, it's my humble submission in the floor of the House. This is the first time I'm holding. Mr. Kamath is a veteran knows more about municipality than all of us. Vijay is there. All the people representing the municipalities with the concurrence of Honorable Chief Minister, I just want to make a mention, is that all the municipalities now under the 15th Finance Commission, there's a circular that is issued that you have to have audited balance sheets. You have to audit everything. There has to be some sort of an audit carried out even in the municipalities of all the projects that you undertake. You are building projects, but you are not earning revenue out of those projects. You are taking money from the government, but you are not, the municipalities are not doing anything. So the municipalities have to earn revenue out of these projects. Then for what have you taken this money? So somewhere the support of the legislators and controlling legislators, whoever you control these municipalities, that we need to find some sort of solution. So after this session, we can sit down once, have a total listing of an MLA is connected with the municipality, and we can call the bodies also and have a brainstorming so that there's an in-between path. It should not look like as though there's a dictation coming from top.
there is no infringing on the rights of the municipality, but the municipality also has to follow the directions that has been given. As far as Sansodo is concerned, you have mentioned that Shri Babush Mansarat and waste management, whatever you all have decided, we will concur with that, because you all want that it should be done through waste management. We have no issue as far as that is concerned. As far as town planning is concerned, we need to do more of planning. We need to do more of planning rather than doing anything else. Shri Digambar Kamath was the chief minister when the regional plan was formed in the state of Goa. You know the rules and regulations. You actually started that whole thing. I think that paper has gone somewhere. What all points you wanted. So basically, I just want to mention, Bab Yuri Alema also has mentioned whatever points I have noted down, all your points, and I have given it to my people to address them. Whatever issues about the hospital and everything we have taken on board. Be rest assured, any kind of illegal activity in your area we will not allow. But second thing, we also have to be a little bit judicious when we do these things. Somebody mentioned to सांगले ते 16B. 16B and 16B पळोवंक बी ना आतां पर्यंत. वाचूंक बी ना 16B कितें तें बी खबर ना आनी ते 16B कितें जालां तें बी म्हाका खबर ना. हांवें एकूच निर्णय घेतले की 16B अंडर आमी केस घेवचे ना. तुजे जो पर्यंत सबज्युडिस मॅटर आसा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा, आमी एकदांच आमची चर्चा जाल्ली कितें करप काय म्हणून हांवें सांगलें आसूं तें आहा तशें सबज्युडिस केस आपण एक लक्षांत घ्या. म्हाका जे केसीस सगळे म्हणटा 7,500 न्हू 6,200 केसीस टोटली आयिल्ल्यो थंय. ना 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 नंबर दिला ते आतां आयला न्ही एसेंब्लीन आयला म्हणून सांगता. सर एक मिनिट हांव सांगता नाल्यार हांव आनी कन्फ्यूज एक स्टेटमेंट काडिल्लो हय बरोबर नंबर मेळ्ळा आमकां. ना ना 6,200 केसीस जातल्यो. 6,200 केसीस आहा. बेसिकली कितें आहा त्यो केसीस जे कितें आहा आमी आयल्या पळय चेंज ऑफ द एप्लिकेशन 16/2022 is 6,211. Okay, so basically number of applications board has taken under section 12 is 1431. Number of cases virtually 1 minute. The total number of cases for which forwarded to the government under section 13.3 of TCP is around 233. No, te speaker sir, आमी टाउन प्लॅनिंगाचे सेक्शन 40 अंडर. डिफरन्स मातशें सांग रे. 32 आनी 6,200 6,200 खंय आनी 32 खंय. आनी सेकंड आय एम नॉट गोइंग टू डू म्हळ्यार यू कांट डू. युअर हायकोर्ट इज सेट देर दॅट यू कांट गिव फायनल. ना स्पीकर सर, बाब विजय सरदेसाय खबर आहा म्हाजें मत कितें आहा 16B. 16B हांवें सांगलें हांव हात लावचो ना, एक केस घेवपाचो ना जो पर्यंत कोर्ट निर्णय घेना. आनी जो पर्यंत कोर्ट निर्णय घेना तो पर्यंत आमकां विचार करचे पडटले की बाबा आमी कितें आनी खंयच्या दिशेन आमी वयतले. पयलींचे स्पीकर सर झोनींग प्लॅन आशिल्ल्यो. CMाक खबर आहा, आय डोंट नो इफ CM इज अवेर, बट झोनींग प्लॅन आमी एक झोनींग प्लॅन्स आशिल्ल्यो गांवांत झोनींग प्लॅन जातल्यो. आनी ह्यो झोनींग प्लॅन्स परत एकदा एक्टिवेट करपाची गरज आसा. सॅटेलायट टाउनशीप तुका स्पीकर सर आतां आमी वॉट एवर वी डू वील हॅव टू डू इट अंडर द एक्ट. अंडर द एक्ट regional plan is the all encompassing act, the plan. Regional plan आता 2021 आहा. मुख्यमंत्र्याच्यान 2031 करूं येता. प्रोविजन ताका आसा. पूण तें कितें आहा ती चड सगळें हें तें वचून कन्सल्टेटीव प्रोसेस म्हणटा तो तकली दुखपाचो. तें रानान वचपाक बी मेळचें ना मागीर. रानान गेल्यार ते विचार बरे येता तकलीन, म्हणजे व्यवस्थीत येता, म्हणजे ग्रीनरी भरपूर दिसता. ते म्हणून म्हणटा हांव. ना हे आमकां वऱ्या सगळ्यांक. पूण मेन म्हणजे स्पीकर सर की हे जे सबज्युडिस मॅटर 27-28 सारखे कोर्ट केस आहा. हांव एसेंब्लीन हांगा स्टेटमेंट करून फाल्यां हेडलायन आयल्यार आनी भलते जातले. आमकां व्यवस्थीत सगळ्या स्टेक होल्डराक व्यवस्थीत बरोबर घेवन आमकां योग्य तरेचे विचार करचे पडटले. बेश्टे हांवें कितेंय स्टेटमेंट म्हणून इरिस्पॉन्सिबली हांव दिवंक शकना. तुजे सेंटिमेंट्स कितें आहा ते समजून घेतले हांवें. पूण त्याच बरोबर एवरी मेंबर वील अग्री दॅट इट इज ऑलरेडी देर. ऑल ऑफ अस नो वॉट इज द थिंग. एंड सेम टायम आमचे सगळे तिनी PDAचे चेअरमन्स जे आहात तांकां बरोबर घेवन आमी जें कितें केल्या जें कितें करपाक जाय. स्पीकर सर RP21चो आर्किटेक्ट बाब दिगंबर कामत. RP21 ताका विशय विचारल्यार ही वील आन्सर यू स्ट्रेट अवे
that you cannot make any changes as far as RP21 is concerned into any other zone. You agree with me? So basically, no, I'm not asking about the definition act. No, Mr. Kamath, I am just saying that I just said Any changes. The development, each and every development shall be in conformity with the regional plan 21. So regional plan 21 चे conformity सगळे Speaker, गोष्टी sir. नाव जाय. The Honorable Minister is talking of regional plan. What do you have to say about these ODPs being open every time there's a new chairman appointed? Welcome. Speaker, sir, today we have to understand one thing, is that we have to work in a very judicious fashion. Whatever, there is no particular any single individual or double individual or triple individual. Here we have to see that illegalities are looked at seriously. As a result of which, our chairmans are there, Madam Jennifer Monsarat is there, Bab Daji Sarkar is there, there's a young chairman from Marmogana, Joshua. They will sit down independently and with full authority, they will decide what, along with the consultants and other things, and whatever had to be corrected has been corrected within the section 40 and within section 132. ते कितें धाडूंक जाय ते जबाबदारी त्यांची असतली. कन्सल्टंट तुम्ही सांगला सजेशन जे दिल्या त्यो सजेशन एंड कन्सल्टंट they are there. I will take them into, तुम्ही जे सांगता ते बरोबर आहे. But also we must remember, आम्ही सदा म्हणता फक्त किर्लोस्कर consultant आम्ही म्हणता. Kirloskar consultant is not the only consultant that is there, but there are different, you'll be shocked. There are some people came to give a presentation, Speaker, sir. Young people who are there, who are on board, who are actually out of Columbia University and all who are here, they have to do, and Forest Department is there only. We have to work in tandem. You just mentioned that these open spaces which are there to be handed over to these local bodies as per this. So I will sit with the CTP and I will find out and give them strict instructions that wherever the local, whether it is the panchayat, whether it is the municipality, they have to work in independence, they have to work with full authority. All the chairmen will be responsible for whatever the ODPs and corrections and all have to be done. I will take them on board. We will work together. And I can assure you, Speaker, sir. Speaker, sir, my demand is not there. My demand is that once you finalize your ODP, freeze it for a particular period of time. I have not Don't finished. change it every day. I have not forgotten your question. So what Alex Sirkar म्हणता ती सारखी गोष्ट. म्हणजे तो म्हणता कितें की नवो चेअरमन आयलो की ताबडतोब नवी ODP जाता ते बरें आहा. पण तुमकां एक गायडलायन तुम्ही जे सांगला ते सारखी गोष्ट की एक टेन्युअर आसूंक जाय की ODP एकदा केली की त्या टेन्युअरान मागीर ते फ्रीज जावंक जाय for that particular period. So give us whether it is for 2 years or whether it is for 3 years. ना राव एक मिनिट हांव उलयतां. मंत्र्याचे म्हजे लक्षांत हाडूंक सोदता की ODP म्हणटा ते ATM जाल्लें आहा. इलेक्शनाचे पयलीं ODP ओपन जाता. आतां नवो टेन्युअर जावन परते दुकान उगडें करता. पूण सदांच जर पळयलें जाल्यार थंय ताका एक हॉरायझन पिरियड आहा. हॉरायझन पिरियड 10 वर्सांचो आहा. सो ODP ओपन कित्याक जाता आतां मदीं आनी केल्ल्यो ODP 10 वर्सां खातीर केल्या न्ही. स्पीकर सर, त्यो खंय गेल्यो? स्पीकर सर, हांव आयज बाब विजय सरदेसायाक सांगूंक सोदतां, हांव हांगा एसेंब्लीन कोणाशें ताशे मारपाक काय उबो रावूंक ना. हांव आतां एज इट इज 8:30 जाली मी वचपाचो टायम जालो आतां. पण एक खंय तरी जाय ते मनीस उलोवंक शकता, जाय ते करूं शकता. काम करून दाखयल्यार बरें. गोंयचे जनतेक खबर आहा कितें जालां, गोंयचे जनतेक खबर आहा की कितें करूंक जाय, गोंयचे जनतेक खबर आहा की खंय कितें करेक्शन आनी इलिगॅलिटीज केल्यो ते आमकां इको सेन्सिटीव झोन आसूं काय तुमचे नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप आसूं काय सॉल्ट पॅन आसूं, आमी ते काय कन्वर्ट करूं शकना. ह्यो गोश्टी इको सेन्सिटीव एरियाच्यो ज्यो गोश्टी आहा, जेन्ना म्हाजे नजरेक येता आनी हांव मंत्री आहा, म्हाजे कडेन कायद्या प्रमाणे एक क्लॉज आहा, त्या क्लॉजा प्रमाणे हांव काम करतलो. म्हाका मुख्यमंत्री जो पर्यंत म्हाजेर विश्वास दवरता की बाबा हो कितें पिशेपणां करचो ना, योग्य तरेचे गोश्टी करतलो, त्याच तरेचे गोश्टी आमकां करून फुडें वचूंक जाय. तोंड हा आमकां सगळ्यांक, आमी कितेंय उलोवंक शकता. पूण हांव उलोवपाक हांगा विधानसभेंत एक जबाबदारीची कामां आमकां दिल्ली आसा. जबाबदारीन आमकां काम करूंक जाय. जबाबदारीन आमकां कितें आमी उल्लेख केला आनी जे जनतेक आमी आश्वासनां दिल्या की इल्लिगॅलिटीज म्हणटा ते सॉल्ट पॅन, नॉन डेव्हलपमेंट झोन, इको सेन्सिटीव झोन. आतांच बाब दिगंबर कामत जे गोंयचे तांकां अनुभव खूब आहा, तेणी सांगलेलें आसा की RP21च्या गोश्टी तुमी चेंज करूं शकना. दॅट इज द बॉटम लायन ऑफ द होल थिंग.
सो बेसिकली ह्यो सगळ्यो गोष्टी ज्यो जाल्या ते आमी करेक्शन केल्ले आसा. ते करेक्शन केल्ले गोष्टी तुमकां हावजान सांगता, परत आनी ते करेक्ट जावचें ना. जे जावंक जाय करेक्ट ते आमचे चेअरमॅन मॅडम जेनिफर मॉन्सोरात ती आसतली, तिका जाय तो कन्सल्टंट ती घेवं शकता. तिचे बरोबर काम करून आमी हे हावजाक आश्वासन दिता की ट्रान्सपरंटली आमी काम करतले. त्या सायडीक दाजी साळकर आहा, ह्या सायडीक जॉशुआ आहा, आमी करतले. पूण जर कोणाक दिसता की हांगा कोण तरी येतलो आनी कोण तरी गडबड करतलो, कोण तरी बदलो, म्हाका कोणाचेच कांय पर्सनल ना हांगा. हांव एक सांगूंक सोदतां की जे सॉल्ट पॅन्स आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो जाल्ल्यो, दोंगराचे दोंगर जे जाल्ल्यो, ही म्हाजी जबाबदारी आशिल्ली आनी हांवें ठरयल्लें हांव जाय जाल्यार पयलीं जाय जाल्यार वेगळे तरेन वागूंक शकता आसलो. पूण कितें आहा की म्हाका बी कांय गोश्टी, म्हाका बी कांय जबाबदारी आसा आनी जबाबदारीच्या आदाराचेर म्हाका गोंयचे जनतेक लेट डावन करपाची गरज ना. आनी म्हणूनच स्पिकर सर, आतां हे एकूच सांगपाचो मुद्दो इतलोच की आमचे चेअरमन्स जे आहा हे चेअरमनाक पूर्णपणे ऑथॉरिटी दिवन आनी तांकां तेंची मिटींग फाल्यां नाल्यार परवा घेतलो. म्हाजे जे कितें तांकां सहकार्य लागता ते सहकार्य तांकां दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. पण ते पूर्णपणे आपली ऑथॉरिटी चलयतले, पूर्णपणे तांकां कितें करेक्शन करूंक जाय करेक्शन आमी जें केलां ताका समजूत आमी घालतले. आमचे ऑफिसर बरें काम करता. ऑफिसराक बी केन्ना केन्ना मान दिवपाची गरज आहा. आमच्या डॉक्टराक कशें आमी मान दिता तशेंच टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर बी बरे ऑफिसर आहा. तांकां आपलें काम करून दी. तांकां कितें करूंक जाय ते योग्य तरेन रिस्पेक्टफुली. ऑफिसर आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आहा. हांव केन्नाय खंयच्या ऑफिसराक हे वयर सकयल केन्ना एक रिस्पेक्टफुली आमी वागल्यार पयर हांव एक सांगूंक सोदता हावजान आमी दोगूय आशिल्ले, मुख्यमंत्री हांव आशिल्लो. प्रधानमंत्रीन सांगलें की आपल्याक बी खूब गोश्टी आयकूंक येता, आपल्याक बी खूब गोश्टी आयकूंक येता की बाबा 4 जाण एडवायस करता पूण आपूण राज्य चलयता आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाता. आनी प्रधानमंत्रीन सांगलें काल, आमी आशिल्ले, आमी आयकताले कि बाबा ये देश जो चलता है ये ब्यूरोक्रेसी के साथ चलता है, ऑफिसरों के साथ चलता है. आप लोग उनके साथ काम करना सीखो, नहीं तो कुछ कर नहीं पाओगे. आमी बी तेच धोरण घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. आमी जे प्रधानमंत्री सांगता आमी थंय वचून बेश्टे टायमपास करपाक वचूंक ना. आमचे लिडर जे सांगतात ते करपाक पूण आमी बसले. हे ऑफिसरांक मान दिल्यार ते ऑफिसर काम करतले. आनी म्हणूनच हांव आनी फुडें वचना. जे इलिगॅलिटी जाल्या हावजान एक आंकडो दवरता, एक 16 लाख पर्यंत स्क्वेअर मिटर जमीन जे आमी रिवर्स केल्या, त्याच बरोबर जे खंय इलिगॅलिटी करूंक जाय ते इलिगॅलिटी जे केले गेले ते इलिगॅलिटीज म्हणटा स्पिकर सर. हावजान आनी चुकीचो शब्द रेकॉर्ड जावन उपयोग ना. इलिगॅलिटी जे केले, जे कोणी केले, कितें केलें तें म्हाका सांगपाचें ना हांगा. कोणाचेच पर्सनल म्हाजें कांय ना. पूण एक शब्द मात तुमकां आयज दिता हांव ह्या हावजान की जे कितें रिवर्स जालां तें परत आनी रेकॉर्डार येवचें ना. ते रिवर्स जे जाला ते रिवर्स जाला. गोंयचे हितान रिवर्स आमी केल्या. हे भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आनी हांगा आमकां स्वताक विकपाक आमी येवंक ना. आमी ऑन सेल ना. आनी आमी जे कितें निर्णय घेतला तो निर्णय आमचो कायम उरतलो. आनी मुख्यमंत्री बरोबर काम करून फुडले 5 वर्सां योग्य तरेन आमकां जबाबदारीन आमकां पावला फुडें व्हरूंक जाय. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. The raised issue of Shri Alex Sequeira is that I will write to you within the next 3 days. Let me sit with them also, but you have my word. It should be at least for 3 years once they finish the ODP and the whole process. Speaker sir, you can't plan for 3 years. It's a farce. Amendment to the act. Alex, I need to 1 minute. You can't amend the act. आयज हावजान म्हाका जर अमेंडमेंट करूंक जाय तो म्हणटा 10 वर्सां ना आसात ते बरयल्या. You don't have to amend. एक्टान जे कितें आहा एक्टान ऑफ द हे करूं शकना. पूण म्हाका मातसो वेळ जाय. तुमी जे सांगता आय अग्री विथ यू ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. If it is in the act for 10 years, you will stand by it. No, I don't think. In the act. We know the एक मिनिट. And 10 years we know. एक मिनिट विजय, एक मिनिट. स्पीकर सर, 10 वर्सां असले तरी बी 5 वर्सां नंतर ज्या तरेचो प्रेशर येता हांगा, ज्या तरेचो प्रेशर एक 5 वर्सां खातीर म्हाका एक तूच सांग म्हाका. प्रेशर ऑन डेव्हलपमेंट शूड हॅपन ऑर वी शूड ओनली स्टॉप डेव्हलपमेंट. स्पीकर सर, असो आहा आदले प्लॅन जाल्ले आतां रिवायंड करता आमी. आतां फुडलो प्लॅन जाला तो 10 वर्सां खातीर प्लॅनिंग म्हळ्यार कितें विथ फ्युचर इन मायंड न्ही. हाव कॅन यू प्लॅन फॉर प्रेशर? स्पीकर सर,
स्पीकर सर हाजेर प्रेशर घेऊ नका म्हणून सांग चड. आता एक मिनिट स्पीकर हेल्थ मिनिस्टर तो माझे- डोंट माझे- टेक प्रेशर. ना, ना. जुवारीचो बी प्रेशर आहा तुझो. हांवें जुवारीचें नांवच घेवंक ना जुवारीचो बी प्रेशर आहा तुजे. म्हाका कोणूच येना दॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द प्लॅन. आयक स्पीकर सर जुवारीचो जो विजेचो कितें विशय आहा तो वेगळो विशय आहा. अरे विजयचो विषय न्ही तो. ना, ना, तुवें गोंयचे विशय जनते मांडला, म्हाका तूं इंडस्ट्रीज मांडला. मिनिस्टर म्हणून उलयता अरे तुवें. बरोबर TCP मिनिस्टर म्हणूनच उलयता हांव. विजयान जे विशय मांडला तो क्लीन आहा, पूण कितें आहा की तो विशय वेगळो विशय, जो एलेक्स सांगता तो वेगळो विशय. आसगांव विलेजान 5 वर्सां काय 10 वर्सां पयलीं कोणाक जमीन जाय आसली ती? There was nobody. Asagaon, nobody wanted to go there. Nobody wanted to go to Moira. Nobody wanted to go to these places. Today, COVID is... 1 minute. Sir, then you got section 16. No, listen. Who has told you that I am good? I can't even make a statement because the hearing is on 27, 28 and you know it. You're provoking to me to get caught in my own web. So I don't want to get caught in that web. That's why Vijay is there. Vijay knows what my thought process is on 16B. I have already made it clear that 16B, what is 16B? I have already taken a decision that all those cases will be scrutinized. Those 6,000 cases, so don't talk only. They have nothing to do with us. It's only the 1,000 cases. Unnecessarily, we are creating a hype of these 7,000 cases. Those 6,000 cases will not be considered at all. That's my word to you in the House. But same time, zoning plans also are required. When the satellite, when you see satellite, yesterday I was talking to Sudhin Dawdekar. He said, my area in periphery, one minute. I'm not saying don't do a fresh zoning plan. If you feel the need is to do a fresh zoning plan, So as and when do required. it. But my submission to you is My thing that is, once Speaker you do it, freeze it for a particular period of time. This is Because my request. माझे मत असे हा की TCP Act says that at least once in 10, 1 minute, I am reading the line. TCP Act says at least once in 10 years ODCP to pay. It does not say I can't revise it twice. So any, 1 minute. Rao re, Vijay, kide the Speaker sir, TCP Act, I am reading just what is being given to me. TCP Act says at least once in 10 years, ODP should be revised. So any number of times and no restriction. Today in the House I will tell you that once in that 10 years चे सोडून दिया, once in 10 years नो 5 वर्षांनी एकदा ODP केल्यार पुरो. पण ते बी हांवें तांकां सांगलें एक मिनिट हे जे कितें आहा हे अमेंडमेंटाक आमी घालता कित्याक 1 minute, let me just, I can't unilaterally take, I must take my Chief Minister also, I can't just take unilateral stand here. And second thing is that my authority chairman is also there, so I have to ask them. So let me give you assurance that if it requires amendment, we'll put it for amendment. But let me just speak to the Chief Minister once and put it to the cabinet and then take it forward. But we will take whatever I have assured you today, before the next assembly session, we will give clarity on this. It's okay. No, I don't want to say anything, but so basically we will take a call accordingly jointly on what we want to do on this thing, once in 5 years or once in 10 years. या ऍक्ट प्रमाणे 10 वर्षांनी कितले फावट तुम्ही करू शकता असा गरज ना मॉडिफाय. Provision is there, so basically let them also take, see Alex. Minimum once in a 10 year. त्याच्या मध्ये if सरकाराक जाय असत जाल्यार करू शकता. CM sir, the issue is basically ना ते स्पीकर सर 10 वर्सांनी एकदा. स्पीकर सर हांव एक सांगूंक सोदता वर्साक दोनदा जाय तशें करूं येता. Once in 10 years न्ही. Every 6 months you can do it. सर हांव विजयाक सांगूंक सोदता, विजयाक खबर आहा की हांव ATM मशीन तो ATM आसूं येत, पूण हे जर पळयशी जाल्यार हांव ATM न्हू. हे जे पळयशी जाल्यार हांव ATM न्हू आनी हांगा हांव गोंयच्या जनतेच्या नांवार पयशे करपाक येवंक ना आनी ते ATM म्हणून ते जाले काबार. ATM हांगा कोणूच ATM, ती बी ATM ना, हांव बी ATM ना, तो नवो आहा, तो ATMूच न्हू. तो यंग डायनॅमीक आतां जाला. पूण एक लक्षांत घे, ATMचो शब्द हांगा आमचे कडेन ऑपोजिशनान जायते लोक आहा एन्ड यंग अशे डायनॅमीक, वेन्झी आसा, विरेश बोरकर आसा, हे केन्नाय जर दिसता तांकां तूं आसा, केन्नाय दिसता जाल्यार आमी कितें चुकता आमचे नजरेक हाडून दियात. There is no issue. We are going to follow it very transparently.
And whatever we do, we'll do it transparently, Speaker Sir. And with this, I would like to conclude, and I would like to once again, Speaker Sir, mention to the honorable members that please drop a note so that I can address all the issues independently. Thank you. Regarding the Kadamba Plateau, तो एक question is चाललो Kadamba Plateau जो FAR वाढयता तो. Speaker Sir, I'll clarify. FAR वाडोवपाचो विषय येऊ शकता, चर्चेक येऊ शकता. दोन गोष्टी हांव विसरलो सांगपाक. तुजे एक TDRचो विशय आनी तुजो कदंबा प्लॅटोचो. हेजो अर्थ ना की खंयी आमी FAR दिवं शकता. दिवपाचें कांय ना कांय एक चर्चा जाली, आमी सांगलें. There is a body that is being formed that will be under, will take all the authority people together, plus us, we will decide where the rules, regulations have to be formed, Speaker Sir. Only then we will decide. As far as TDR is concerned, you have to find out first the sending areas, then the receiving areas. Teka rule regulation करचे पडटा. त्याच बरोबर स्पीकर सर हांव विसरलो सांगपाक, बिल्डिंग एक आमी थरयला आनी आमकां घेवंक जाय, मुख्यमंत्री ब्रीफ करतलो हांव. त्याच की आयज बिल्डिंग्यो जे आहा ते पार्किंग सगळी कडेन पार्किंग रस्त्यार करता, डबल स्टील पार्किंग केल्यार एम्निटीज ना. आयज लोकांची राहणीमान सुदारल्या, वेगळे तरेचे लायफस्टायल चेंज जाल्ले आसा, बाथरूम्स नासता खंयचे बिल्डिंगेक. ह्यो सगळे रुल्स रेग्युलेशन्स आमी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करतले. तुमकां जर दिसता की 4 FAI म्हटले म्हणून सगळी कडेन 4 घातले, तशें कांय ना. तेजेर कांय फायनलायझेशन जावंक ना. येस. आनी एक लास्ट स्पीकर सर की हांव मातशें सांगूंक सोदता की तुमी जे उलयता, आमी सगळे म्हणटा रिजनल प्लॅन, रिजनल प्लॅन, रिजनल प्लॅन. तो रिजनल प्लॅनाचो भुताचे म्हाका केन्ना केन्ना भंय दिसता की रिजनल प्लॅन म्हणटा ते रिजनल प्लॅन ते. पण मेन म्हणजे स्पीकर सर की आनी एक आहा की फार्म हावस पॉलिसी बी तेजेर खंय तरी चर्चा करपाची गरज आहा. लोक आयज पयलीं सारके उरोंक ना. Farm house policy was initiated by my father earlier on, and then it was changed again. So that's why we are coming out with a farm house policy. It is beneficial to the people of the state of Goa. आणि तुम्ही करा त्याचा फायदो घेतल्यार काय हरकत ना. आणि ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. एंड तुमचे जर मनान जर कितें सजेशन असले फॉर अ मॉडर्न गोवा एंड अ मॉडर्न फॉर डेव्हलपमेंट करपाक एक वेगळे तरेन तुम्ही सजेशन करपाक काय हरकत ना. स्पीकर सर, मिनिस्टराक विचारपाक सोदता हांव ताका क्वेश्चन केलेलें. आमचो मार्केट प्रोजेक्ट जो साड्याचेर आसा 1.5 वर्स जालें सर इनॉग्रेट. तुका असेंब्ली जावपाचे पयलीं आमी मिटींग घेवया हांगाच. कितें जालां कितें आहा तें रिव्यू घेवन CEOक आपोवन सगळें कितें आहा तें करुया आमी. आणि pediatric neuro rehab in South Goa District Hospital, assurance on the floor of the house. Yes. And toilet at AWS Seraulim आणि मोबर GPS. ते म्हणून तुका सांगलें मातशें एक ड्रॉप अ नोट सो आय कॅन. आता तुम्ही सपोर्ट करूंक जाय. Speaker sir, the honorable minister has not told us what is the fate of those 9 people whose services are being terminated. I have taken your view and done what I have to do. So you should be happy with that. Doing a good job. 15 staff आहा. तांकां कन्फर्म करपाचो. I think that assurance if you can give, because you yourself are in concurrent that they are doing a good job, and it is something very unique for Goa. If this house can get this assurance that they will get a permanent stature, I think this is the best time. I didn't understand. Just tell me once more. 15 staff आहा GMC cardiac into. So they are not permanent. ते आमी केलें तेंचे. We are giving them the salary on par, but wherever the relaxation, we are doing our best to see that we observe. We have to give them, they have worked extremely well. Very well. And we are doing that. And आनी एक तुझे ते ODPचे सांगता स्पीकर सर, permanent ODPचे आता उलयले न्ही. आमचे चेअरमन आहा मॅडम थंय बसल्या आनी हांगा तिगय बसल्या. तांकां घेवन आमी पब्लिकाक दिल्या खंय कितें चुकलां बिकलां जाल्यार 60 दिसां भितर आमकां सांगपाक ते थरयतले कित्याक. So you are going to get them permanent stature? Yeah. Okay, permanent stature. Alton सांग. अरे permanent. एक्सक्यूज मी एकूच सांगता होते म्हाकाय विशय खबर आहा म्हणून सांगता. तांकां रेजिडेंटाचो प्रॉब्लेम आसा. फॉर रेजिडेंट ताका एट पार सॅलरी दिवपाक मिनिस्टर एग्री जाला फाटले फावटी. एट पार सॅलरी विथ द आवर नर्सीस तसो हा विशय तो. ताका फक्त रेजिडेंट इश्यू आसा तितकोच. बट एट पार सॅलरी विथ द गव्हर्मेंट स्टाफ. WhatsApp. Not got an answer.
इन गांवकारगडो 5 लाख स्क्वेअर मीटरचे वेर 500 plots have been. पहिले म्हणजे हांवें ऑलरेडी तुजी म्हायती घेतली पयली दे कॅनॉट डू आउट अँड आउट सब डिव्हिजन ऑफ दीस प्लॉट्स सो यू ड्रॉप मी द सर्वे नंबर CTP विल सेंड अ टीम एंड चेक I've already mentioned, but I will give it to ना you. म्हाका एक WhatsApp धाडल्यार पुरो फाल्यां पर्यंत हांव करता बंद Yes, sir. One health center that I had asked in Kunkolim, if Kunkolim requires, because you are sharing between Kepe and Kunkolim. So we will take it up. Lotlim also, Honorable Alex Sequeira had asked that he is a non-bedded actually thing. Speaker sir, आणि एक गोष्ट कितें आहा की आयजची परिस्थितीन सगळी कडेन आमी काय वाडपाक गेल्यार आमचे कडेन सांबाळपाक बी एज इट इज डॉक्टराची कमी आहा आनी म्हणून आयज बाब निलेश काब्राला तेजे उद्घाटनाक तो रावला ते केन्ना आपले जातले म्हणून उद्घाटन तेजे इतलें उरलां काम थंय म्हणजे from staff to everything. But I can assure you, because you need, and as far as Alex is concerned, he is to be refurbished and we will see what we need to do. चर्चा खूप जाल्ली आसा हांगा थांबुया आमी चर्चा खूप जाल्ली आसा I'll give you a new medical officer. Yes. उलय प्रेस बटन बालवाडीच्या बद्दल फक्त आमची जी बालवाडी आसा जी ओल्ड गोवा ते सारके बॅड कंडिशनान आहा तेज्या बद्दल मातशें आमकां जाता तितलें बेगीन हेल्प करचें कारण क्रॅक गेल्ले आसा व्हडले क्रॅक पडल्या ना तुजें पूर्णपणे आयकलां येस तुजे सेंटराचे पासून सांतिस्ते पासून दिवार पासून सगळे कडेन भोंवून आयला तुजे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांगा वर्च्युअल आतां फिजिकली येता तुजे बरोबर डायरेक्टर बसल्या फाटल्यान तिका सांगता तुका फाल्यां कॉन्टॅक्ट कर म्हणून आनी तुजे स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबराचे कितें विशय आहा बरें चर्चा खूप जाल्ली आसा फुडली काम अरे If you can give this assurance, Speaker sir, I already फॉरेस्ट डिपार्टमेंटचे आमचे APCCF कडेन धाडला थोडो टायम म्हाका दी ते विचार ते कशें सॉर्ट आउट करपाक स्पीकर सर म्हाका एक एश्युरन्स जाय सांजे दियार हेल्थ सेंटर थिंगा सर्वीस सामकी पुअर आहा सब हेल्थ सेंटर न्ही सब हेल्थ सेंटर काय कितें प्रायमरी हेल्थ सेंटर कितें जाय थिंगा कित्याक थिंगा सब सेंटर ना थिंगा इम्प्रुवमेंट जाय पळयता मेंबर वांगडा पयलीं सर थिंगा सामकी नेसेसिटी आहा आतां कित्याक सर इंडस्ट्रियल स्टेट आहा क्रॅशर्स आहा सोगटे आमकां कुच्चोरी वचपाक पडटा क्रूज बाब हांव तुज्या वांगडा येवन पळयता लेट्स एसेस एंड देन वील ब्रीफ चीफ मिनिस्टर थँक्यू येस मातशें कंडक्ट करपा आफ्टर हें आतां सद्या मातशें पेशंट चड आहाय मातशें पेशंट देंवले काय ना हें पेशंटाचें चड मातशें आतां येता मातशें चड प्रॉब्लम आहा कॅन्सर चॅकींग कॅम्प्स मातशें कितें जाल्यार ट्राय सम कॅम्प्स स्पीकर सर आमचे ऑलरेडी ब्रेस्ट कॅन्सराचे चालू आहा आनी एक villages constituency wise village wise in the city go down to the people आनी एक आयिल्लें आसा सुरवातीक आमी महिलाच्यान आमी करता सर्वायकल कॅन्सरा खातीर ते पॅप स्मियर आनी सगळें करपाक हांव करून घेता तो सांगता तशें येस सांगलें न्ही आतां वळेरी क्रमांक चारांतल्यो आयिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 वयले कपात सुचोवणे कट मोशन्स सभागृहाच्या मतदानात घालता जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां ना म्हणपाचें आसा ताणें ना म्हणचें ना मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें ना मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां हांव वळेरेक प्रमाणे दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 55, 54, 58 आणि 68 सभागृहाच्या मतदानात घालता जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय मंडळाचें म्हणणें मान जालें हय मंडळाचें म्हणणें मान जालें मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 मंजूर जाल्यो आतां भौशीक बांदकाम खात्याच्या मंत्र्यांनी योग्य गोंय उदका पुरवण तरतूद दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो मंत्री Speaker sir, I request leave to move the motion to introduce bill number 7 of 2022. प्रश्न असो आसा The Goa provision of water supply amendment bill 2022. येस प्रश्न असो आसा गोंय उदका पुरवण तरतूद दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें
जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां तें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मिनिस्टर. Speaker sir, I introduce the bill. गोंय उदका पुरवण तरतूद दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहांत मांडल्या. गोंय वित्तीय लागणूक आनी अदमासपत्र वेवस्थापन दुरुस्ती विधेयक 2022. चीफ मिनिस्टर. पंचांनी विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 6 of the 2022 Goa the Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2022 be taken into consideration. प्रस्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. मुख्यमंत्र्यान लास्ट टायम हे इंट्रोड्यूसच करूंक नासलें. फक्त निलेश काब्राल हाडलो, आमी बोवाळ करतना. ना ना बिल इंट्रोड्यूस केला ताणें केला बिल. ऑफ मी ताणें केला बिल. केला इंट्रोड्यूस केला. फायनान्स मिनिस्टर केलो ताका. ना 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 ताणें इंट्रोड्यूस केला. बीइंग अ लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर ताणें इंट्रोड्यूस केला. येस. हे प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. One second. When you are taking for consideration, you at least tell the House, no, what the purpose of bringing. पासिंगाच्या वेळार उलयात न्ही. ना आमकां उलोवपा नाका. कन्सिडरेशनाकूच उलोवप आसता. ना what we said is you at least tell the House at least what is the purpose of bringing this, so that everybody knows. Yes. सर हे बिल जे आमी घेता आमची लिमीट जी आसा it is from the it is recommended is 4% of the GSTP. पयली 3.5% आशिल्ली 3 to 4%चेर गेला, which is a borrowing limit has increased to the 3,600 crores. आणि आमी जरी इतकी 3,600 crores borrowing limit जरी असली इतकी आमी कन्सिडर करतले तशें ना. फाटले फावटी आमची borrowing limit 3,280 crores आशिल्ली. आमी 2,500 फक्त बोरो केल्ले आसा. दॅट इज देयर. आनी कितें जास प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. करता फक्त आतापर्यंतचे आमी बोरो जे आसा 4 महिने फक्त 100 crores केले. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव त्या विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 6 of the 2022 the Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2022 be passed. बरें. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय वित्तीय लागणूक आनी अदमासपत्र वेवस्थापन दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. सभागृहा मुखार आनी कांयच काम नाशिल्ले कारणान सभागृह मंगळार तारीख 19 जुलय 2022 सकाळीं 11:30 मेरेन स्थगीत करता.